the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan tuka somyan Jesu. Hoglap tuka somyan Jesu. Mahima tuka somyan Jesu. Vanditan tuka somyan Jesu. Harshitan tuka somyan Jesu. Hallelujah. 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 क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जागरणाच्या रातीक तुमकां समेस्तांक स्वागत सुस्वागत म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार एका रितीचें झुजये पळय की न्ही. सगळी रात जागे रावन जेजूची स्तुती करची तितली सुलाभचें काम नाही, पळय की न्ही. नाका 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 म्हळ्यार कालें जाता. पदराबान हांगा कालें सांगल्यार वय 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 म्हणया म्हूण बगता आमकां. जाल्यार देवाच्या कृपेन पवित्रात्म्याच्या ससायेन आमी ही जागरणाची रात बऱ्या रितीन करूंक जाय आसली कृपा पवित्रात्म्याचे विस्नार देणी आमी मागोवन खण घेवया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आमी येदोळस ह्या देव तेंपलाक आयिल्या आनी की सबार जाणां वाटेर आसात, येते आसात. देव तांचे पैण अभिषेक करून दी, आशिर्वादीत करून दी. आनी हे सगळी रात आमी आयकूनशें देवाचें उतार आमकां तुज्या कृपेन बरोवन दी, अभिषेकान बरोवन दी म्हूण मागया. दोनी हात आमी वयर उबारया. आमकां नाबान ह्या पवित्र जाग्याक आपयिल्ल्या सोमयाक अर्गां दिवया, स्तुती करया. तुजें बोळ आमी मागोवन खण घेवया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Ergan tuka somya Jesu, glak tuka somya Jesu, mahima tuka somya Jesu, vanditan tuka somya Jesu, arshitan tuka somya Jesu, hogolshitan tuka somya Jesu, ergan tuka somya Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आमी सक्कडी आबाल जावन आसा. सोमयान आमकां बसयलां की तुमकां अनाथ जावन हांव सोडून वचना. बगार तुमकां धैर्य दिवचें, तुमकां वाट दाखोवचें, तुमकां सक्तेन भरच्या पवित्र आत्म्याक हांव तुमचे मदें धाडटां. तो स्वताचो आत्मो तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार तुमकां सतच्या कुशीन तो वाट दाखयतलो. तुमच्या कुडीक तो बोळ दितलो, गिन्यान दितलो. कितें मागस जाय म्हणलें तुमकां तो समजयतलो. तर त्या पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी स्वागत म्हणया. केदाळ जेजू कुर्सार मेलो, शिस सक्कडी देस वाटले, भियान भरले. पूण मोरये सांगात तांणी केदाळा मागणें सुरू केलें. 9 दिसांनी पवित्रात्म्याच्या विस्नार देण्यांनी जेजून तांकां भरलें. तेत बिवकरे शिस धैर्यवान जाले. त्यातूच देवा मुखार रावून जेजूक साक्ष दिवंक तांकां बळ मेळ्ळें.
तर त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया. ही सगळी रात मागण्यांत आमी करसीत आसतना तो पवित्र आत्मो आमकां बळ दिवं दी, सकत दिवं दी. सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या सक्तेन सरस्पराची स्तुती करूंक आमकां कृपेन तो भरून दी म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक आमचे मोदें स्वागत म्हणया. हे पवित्र आत्म्या तुका आमी स्वागत म्हणटा. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें, तुजे सक्तेन आमकां राव तूं आमची सवे. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें, तुजे सक्तेन आमकां राव तूं आमची सवे. तुजी वेदूचे ससनाक वाची बुजवंदार आनी बुदेणा सगळेच तूं सल. तुजी वेदूचे ससनाक वाची बुजवंदार आनी बुदेणा सगळेच तूं सल. स्वागत पवित्र आत्म्या, स्वागत तुका पवित्र आत्म्या तुका आमची मोदें, आमचे मोदें तुका स्वागत म्हणटा. तुजी सक्तेन आमकां तुज्या सक्तेन आमकां भर पवित्र आत्म्या. आमची तूं राव आमचे सवे. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें, तुजे सक्तेन आमकां राव तूं आमची सवे. तुजी वेदूचे वय पवित्र आत्म्या ससनाक वाची तुझी जर आमचे थंय वाळय पवित्र आत्म्या. बुजवंदार आनी बुदेणा सगळेच तूं सल. तुजी वेदूचे ससनाक वाची बुजवंदार आनी बुदेणा सगळेच तूं सल. हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या. हालेलुया हालेलुया तुझ्या सक्तेन आमकां भर पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah. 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 मोरयेची ससाई आम्ही मागया आणि तेरसा सवे ही जागरणेची रात आता आम्ही आरंभ करूया. सतमंतां देवाक सर्पद्वेदार बापा सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या स्वामिया जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी संभावलो आमकां मरेतां जल्मालो पौंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सात जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतून जिवंत जालो सर्गात सोडलो सर्पद्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांनी मेल्यांची मनशिबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ गुस्सेन जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ गुस्सेन जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ गुस्सेन जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशींच सता आनी सदांच सर्वदा. आमेन. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 क्रिस्तई म्हज्या मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो कोण तूं सगळ्यांकडे आसा न्ही हां सो हें कोण तूं कोणें केल्लें केल्ल्या मनशांनी जावयेत दिल्लें कोणें मोरये मायेन. सो संवसारी तेंचे सवा आमी संवसार तेंचे सवा वयर जैत वरीचे जाल्यार Praise the Lord. सो मोरयेन आमकां दिल्लें एक हातेर जावन आसा हें कोंत. तर सैतानाच्या सक्तीचेर आमी जैत वरीचे जाल्यार हें कोंत आमच्या सांगाता आसूंक जाय. हाका एक विशेष सकत आसा. आज सबार रितीचें फॅशनां आमचे गडे आयल्यान जावंक पुरो कोंत आमच्या गळ्यांत नापयस जालां. आज कोंत घालचें गळ्यांत कोंत आसचें अप्रूप अप्रूपांत अप्रूप दिसता. दुसरें पूर आसता आमच्या गळ्यांनी पूण मोगाचें न्हू एक बलिश्ट हातेर मोरये मायेन आमकां दिल्लें सोर अनवरां तावन आमकां राखून व्हरूंक. ह्या कोंताची सकत कितेंगी म्हणून क्रिस्टिना मोनिका म्हणलें फिल्म एक्टर आमकां सांगता. क्रिस्टिना मोनिका आतां कॅथोलीक जालां तें सबार फिल्मांनी एक्ट केलां. मलयाळमांत कन्नडांत तेलुगू तामीळ
ते एक दीस एका चेडवाचेर सैतान आयिल्लो. ते म्हणटा 7 सैतान ताचेर आसले खंय, 7 जेवूंसार. पण कातोलीक पाद्राबू तिका मेळोंक नासले देखून ती कालें करता, त्या चेडवाच्या गळ्यांत कोंत घालता. सबार रितीचे मागणें तिणें केलें, पण कोंत त्या चेडवाच्या गळ्यांत आसले. अकरेक एका पास्टरा सरशीन ती येता. कित्याक म्हळ्यार कातोलीक पाद्राब तिका मेळोंक नासलो खंय. आतां तो पास्टर मागणें करूंक सुरू करतनाच म्हणटा, हिच्या गळ्यांत ती कोंत आसा, त्या चेडवाच्या गळ्यांत ती कोंत आसा. तो म्हणटा, हांवें मागणें करी जाय जाल्यार तें कोंत तें काण सोडा. ताका क्रिस्टिना मोनिका म्हणटा, तें कोंत तुमकां कितें अडकळ आसता, तें कोंत चेडवाच्या गळ्यांत आसूं दी, म्हज्या गळ्याचें कोंत हांव काडना. मागणें सुरू जालें. तुमकां गोत्त आसा, सैतान भायर येताना किक्राटी मारून भायर येता, उलयता. ह्या चेडवाक हांव जिशी मारीचें म्हूण आसलें, पूण एक एकत वचोंक सुरू जालें. लास्टाक एकलो उरलो, बलिश्ट सैतान. आतां हो पास्टर त्या चेडवाच्या भितर आसलेल्या सैतानाक सारता, व्हडोल तांदून सांगताय, आका जुशी मारीजे, जुशी मारीजे, जुशी मारीजे, जाल्यारी म्हणून तुजें उलोवणें तूं बंद करते आसाय, कारण कितें गी म्हणी सार. वय आमी आयिल्ल्याहून तूं ह्या चेडवाक जीवशी मारूंक, पूण त्यो कोंताच्यो मोणयो आत पळय, आमकां अडकळ जाल्यात. त्या चेडवाच्या गळ्यांत तें कोंत आसा न्ही, तें आमांक ताचे जीव काडूंक अडकळ हाडटात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या हातांत आसचें हें कोंत. त्या देखून हांवें सडावत सांगचें, हर एकी तुमची म्हणली वस्तू आसा न्ही गी तुमचे कडेन, वय गी न्ही. फस्ट तुमचें पर्स आसता, वॅनिटी बॅग. खंय बाई सरतानाय तें बॅग नासतना बाई सरना. तातूंत कालें पुरो आसता भितर, सुमार कंपार्टमेंट आसतात, वय गी न्ही. वय गरजेच्यो वस्तू तातूंत घालता हांव. आतां हर एक मोबायलय तुमचे कडेन आसा, वय गी न्ही. आतां मोबायल, मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी काण गेल्ले मोबायल तें सकला पडटा म्हणून ताका एक कालेंगी घाला न्ही. स्क्रीन गार्ड, स्क्रीन गार्ड. कित्याक म्हळ्यार स्क्रीन खंय म्हणी फुटलें जाल्यार कसली मोबायल न्ही आतांची 2000-3000 मोबायलां आमकां रुसानांत, आमकां 20-25-30 वयलींत जायचे. म्हळ्यार खंय म्हणी हात सुकोवन पडल्यार ताचें स्क्रीन बेतल्यार गेल्लेल्या काक मागीर कांय दिसना. ताका स्क्रीन गार्ड. स्कुटरार येताना तुमचो मांडो राखोवंक आनी एक गार्ड घालता. कालें हेल्मेट. थोडीं आंगा शिरकावन येतात, मांड्या घालचे न्ही, हात राखोवंक आसचे म्हूण चिंतात थोडीं. हय, आंगा शिरकावन. आनी थोड्यांनी खंय शिरकायतात गोत्तना, थोड्यांनी हेल्मेट वयर आसता आनी तो मांडो भायर आसता. ओके, स्टायल आसता. ते मागीर मात्र न्ही, एक्सिडेंट जाल्या उपरांत मात्र न्ही हेल्मेट घालूं ना म्हणचे, ते दोळसर कोणी सारनात. हय, केसो मेलो, हेल्मेट घालनासतना मेलो. हेल्मेट हातांत हाडलें काय हात निट्टा, मांडो मात्र फुटला म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर मांडो राखोवंक आमकां एक हेल्मेट गार्ड दिता.
मोबाईल राखोंक स्क्रीन गार्ड आसा, आमची आध्यात्मिक जिणी राखोंक आसचें गार्ड खंयचे कोंत. हें तुमच्या सांगाता आसूंक जाय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. तर हे शक्तिवंत हातेर देवान आमकां आमच्या हाताक आज दिलां जाल्यार ते आमी आमच्या हातांत काण घेवया आनी मोरयेची ससाई आमी मागून काण घेवया. संतोसाचो मेस्तेर, पयलो मेस्तेर मोरयेक बडवो खबर दिता. हे आमी लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचतां. तर हें देवाचें उतर आतां भक्तीपणान आमी आयकोवया. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नाजरेत नांवाच्या एका शारांतले एका अंकरीसरसी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याचे जुजे नांवाच्या एका दादल्या संगी करार जाल्लें. त्या अंकरीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सर तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्वर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली. वो नामान कसलो जावयेत म्हणून आपल्या इतलाक चिंतून पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रस्तुत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताचे पुर्वज बापा दाविदाचे राजासन सर्वेस्वर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाल तो राजवटके चलयतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी अंकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भगेवन देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंधिनी एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायेर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वाजनी म्हणून लेखले तिका वो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आदावन आनी येवेन पातक केल्ले वरवीं सर्गराज मनशाक दांपून गेल्लें. आतां मोरी देवदूताच्या उतराक कल्ती मान घालता आनी म्हणटा, हांव देवाची साकर्ण, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. जेन्ना ही उतरां मोरयेन मुळिंगी तेन्ना सर्ग मनशाक उक्तो जालो आनी देवान मनशाची सडवण करच्याक आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. हो जावन आसा संतोसाचो पयलो मेस्तेर. तर मोरी माय आमची सडवण करूंक तिकाच तिणें जे देवाक समर्पिल्लें आसता. आमची सगळी जिणी मोरयेच्या हाती आमी समर्पण करन. मोरये माये, आमी पसोत तुज्या पुता लागीं माग म्हूण विनंती करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां. तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका, पूण मायच्यातलीं आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले, समी तुजे संगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्सेन जेजो. भगवंती मुरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. नमान मरिये कृपेन भरले, समी तुजे संगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्सेन जेजो. भगवंती मुरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही तून सदैव आणि सदैव फळ जग सेंजेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. मायमा बापा आणि पोता आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोडाच्या उजांतले आमकां निवार. समीस आत्म्यांक चड कर तुज्या काकुळतीची अती गरज असल्यांक सरकार व्हरून पाय. हालेलुया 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 मोरये मायेक एका गिता सवे आमी नमान पाठोवया. नित्य सहाय माते प्रभु क्रिस्तर नल्ಮೆಯ ದಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. ಕಾನಾ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು ಮಾತೇರಿನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ಮಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು. दुसरा मिस्तेर मोरी एलिझाबेथची भेट करता. चालू खलसोबांचेल अध्याय 1 वळ 39. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशाच्या एका शहराक दावादावी गेली. थंय जकार्याच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिच्या कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडा तळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग कैतावन म्हाका फावो जालें.
तुझ्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतस म्हज्या कुशींत असल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सर्वेस्परान आपणा कलीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमंतलेली तूं कितली बाकी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. क्रिस्तई म्हज्या मगाच्या भावान आनी भयणीनो, मोरयेक देवाची आवय जावचें भाग मेळिल्ल्या तक्षण तिणें केल्लें पयलें काम जावन आसा सेवा. आपणाकच हेरांक खाली करूंक ती मुखार सरली. उतार प्रायेर गर्भेस्त जाल्ल्या एलिझाबेथेक कुमोग करूंक ती दबादबी गेली. देवाचें उतर सांगता तुमचो उजवाड हेरा मुखार परजळोवन दी. म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचो उजवाड हेरा मुखार परजळचो कसो? कित्याक म्हाका आनी तुका ह्या संवसाराक देवान धाडला. सदांय पेज, चटणी, मसली, दुकरा मास अन्न, बरें रांदून जेवून स्वस्त न्हीद म्हणगी ना. देवान म्हाका आनी तुका ह्या संवसाराक धाडला क्रिस्ताक आमी हर एकल्यांनी साक्ष जावंक. आमचे थंय जियेवच्या क्रिस्ताक हेरांक दाखोवन दिवंक. जेन्ना मोरयेक देवाची आवय जावचें भाग मेळ्ळें, जेजू क्रिस्त तिच्या गर्भांत देवून आयलो, मोरयेन केल्लें काम त्या क्रिस्ताक हेरांक दाखोवंक दिवंक ती एलिझाबेथीच्या घरा गेली. आनी मोरयेचें दर्शन मेळिल्लें ते एलिझाबेथ म्हणाली, म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें भाग केदें व्हरतें. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवान आमकां आज क्रिस्ताक हेरांक दाखोवन दिवंक आपयलां जाल्यार आमचे जिणये मुखांत्र आमी करच्या ल्हान ल्हान कामां मुखांत्र क्रिस्ताक मोरये बरी हेरांक दाखोवंक दिवंक जाय असली कृपा ह्या मिस्तेरांत आमी मागता आसतना मागया सक्कड भुरग्यां पासत. परिक्षेचे दीस पिवशेची भुरगीं परिक्षा बरयते आसात, तांच्या परिक्षेन तांकां जैत मेळाशें ह्या एका मिस्तेरांत तांचे पासत सक्कड परिक्षा बरोवच्या आमच्या भुरग्यां पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां जशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगेवंती मरिये देवाचे मायेमा पुस्त्यां खातीर विणती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगेवंती मरिये देवाचे मायेमा पुस्तोत विणती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगेवंती मरिये देवाचे मायेमा पुस्तोत विणती कर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसू. मरिये देवाचे मायेमा पियां खातीर विणती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसू. मरिये देवाचे मायेमा पियां खातीर विणती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं
सदैम आणि सदैम फळ तुझ्या कुशीचे जेजू Poggiunti Maria, Davashimaya, Mapianka, Dirvinitikara, Taniam, Chamarnat, Shabalar, Amen. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैम आणि सदैम फळ तुझ्या कुशीचे जेजू Damre, Davashimaya, Mapianka, Dirvinitikara, Taniam, Chamarnat, Shabalar, Amen. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैम आणि सदैम फळ तुझ्या कुशीचे जेजू Poggiunti Maria, Davashimaya, Mapianka, Dirvinitikara, Taniam, Chamarnat, Shabalar, Amen. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैम आणि सदैम फळ तुझ्या कुशीचे जेजू Poggiunti Maria, Davashimaya, Mapianka, Dirvinitikara, Taniam, Chamarnat, Shabalar, Amen. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैम आणि सदैम फळ तुझ्या कुशीचे जेजू Poggiunti Maria, Davashimaya, Mapianka, Dirvinitikara, Taniam, Chamarnat, Shabalar, Amen. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या Sodid Satan Sadan Sarvata. Amen. Mochachesu, आमची पातका आमकां भोगशी येम कोंडाच्या उचांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सटकन तुझी काकुळतीची अधिकस असल्या सरकार गोन पाय ಇದು ನಿಮಗೆ ತಾಯಿ ಎಂದು ಕೊನೆಗಳಿಗೆ ನುಡಿದರು ಯೇಸು ಆ ಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು ನೊಂದಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನೊಂದಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆಯೇ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯಿ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्माता. त्या दिसांनी अगस्त चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी शाराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून परमाण धाडलें. हें पयलें जनगणन क्वेरियन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडल्लें. देखून समेस्त आपलें नांव दाखल करच्या सोत आपल्या आपल्या स्वंत गांवाक गेली. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलेयाच्या नजरेत शारांतावन जुदेयांत आसल्या दाविदाच्या शाराक बेतलेहमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो. ताच्या लागीं करार जाल्ली ताची पातीण मोरी ताच्या संगाता गेली. तवळ ती भरलेली गर्भीण. ती थंय आसतना तिचे प्रस्तुतपणाचे दीस भरती जाले आनी आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रस्तुत जाली. ताका तिणें पळयांनी गुट लावन खवणेंत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 गर्दनाच्या गोठ्यांत सर्गांनी संसार लसलोलो देव जल्माता. कित्याक रावल्यार ताका नातल्लेंगी. छत्रांत जागो मेळोंक ना म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार पयशिल्ल्या गांवांत आपापलें नांव दाखल करूंक सगळ जाणां जेरुसलेमाक आयिल्लीं.
आनी तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे जुदेव शुद्धाचाराक ना वाडलेले. आजून आमचे मदीं थोड्यो रिती रिवाज्यो पोट्टू रिती रिवाज्यो आमी करता. खंयच्यो पुरा? गोव मेल्यार बायलेन 1 म्हयनो भायर वचोंक ना. गोवान वचयत बायल मेल्यार. पुरा रिती रिवाज्यो बायल मनशांक मात्र. आवय मेल्यार दुवांनी भायर वचोंक ना. पुतांनी वचयत. ह्या रिवाजी मदें तिसऱ्या दिसा मिसाक ना, कित्याक भायर वचोंक ना न्ही. 7व्या दिसा मिसाकी ना, भायर वचोंक ना न्ही. आयतारा मिसाकी ना, भायर वचोंक ना न्ही. 1 म्हयनो म्हणटा आसतना 4 मिसांक डमार. व्हडलो पातकाचो बरो इसल्यान गोवी गेला, इसल्यान पातकाचो बरो वयर. कोणे केल्ल्यो गोत्त ना. चिमटी धरून फाटल्यान येता हांव. आतां जुदेवी आमचे मदें आसा. मरणाच्या घरा गेल्या उपरांत नाही नासतना भितर येनात. रिवाज गेटी करता तूं बोंब मारून सुरू करतात. येना कात्रे मुखार नल्ले क्षण पुरा गेले. दाव्या हातांत तूं दिजे, उजव्या हातांत कांय दिवं नजो. पयशे दिताना दाव्या हातान दिवं नजो. 100 रुपयाचें मोल उणें जाता दाव्या हातान दिल्ले क्षण. अशें सबार रिती रिवाज आमी पाळटा मागीर तशें सुदेवी पाळटाले. भरलेली गर्भेस्त मोरी तिका घरा भितर दवरलें जाल्यार 40 दीस बश्ट जालें. वसो कोणें येचें ना, करूंक ना, कांय ना, आपडोंक ना. काल्याक ग्राचार आमगेर जागो ना म्हळ्यार जालें न्ही. खंय जाल्यार वचोन दी. आखरेक हांव चिंतां तो गोट्याचो येजमान व्हड मनीस जालो संवसारांत. ताचें नांव ना, नांवां सजाल्लें वांजेलांत. तो गोठो कोणाचो म्हणलें नांवां सजाल्लें. पूण एटलिस्ट ताणें म्हणी आपणाचो गोठो सर्वेस्पराक दिलो. पळया मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, तुमी हात उखलून एक ल्हान वस्त सर्वेस्पराच्या नांवान तुमी कोणाक दितात जाल्यार तें ल्हान कार्यांत व्हडलें जाता. म्हणल्याक गर्दनाचो गोठो तो साक्ष जालो. कित्याक त्या येजमानाचें नांव ना. कित्याक म्हळ्यार गोठो म्हळ्यार उपरांत ताका एक येजमान आसचें न्हय गी. पूण येजमानाचें नांव ना. पूण ताणें सोडून दिल्लें तें एक ल्हान कार्य आमच्या चरित्रेंत, आध्यात्मीक चरित्रेंत व्हडलें जालें. संवसार सरा पर्यंत तो गर्दनाचो गोठो आमचे मुखार उरता. त्या गर्दनाच्या गोट्यांत जेजू जल्मलो. हें पयलें. दुसरें, कित्याक तो गर्दनाच्या गोट्यान जल्मलो? रावळेरांत कित्याक जल्मोवं ना म्हळ्यार रावळेरांत जल्मलो जाल्यार म्हाका आनी तुका तो मेळटो नासलो. कित्याक रावळेरा भितर म्हाका आनी तुका वचोंक जाता गी? मोदीच्या घरा म्हाका आनी तुका वशी येता गी? ना. बारीकस्ट सुमार परमिशन तें हें पुरो जाय. तुमी तुमच्या घरा रिगिल्ले बरी, मोदीच्या घरा रिगोंक गेल्यार डम्म करतात. वय कोणाच्या गोट्याक रिगोवंक परमिशन जाय? कोणेय वशयत गोट्याक, वय की न्ही? घरा भितर सोडनात. घरा भितर येवंक सोडनात. गोट्या भितर या थंय काल्या शेण गाण. त्या देखून सगळ्यांक जेजू मेळोंक जाय म्हणून गर्दनाच्या गोट्यान जेजू जल्मलो. हें दुसरें. तिसरें, गर्दनाच्या गोट्यान कालें आसा? भांगार आगी, साडो आगी, फुलां आतगी ना. शेण. नेक्स्ट, शेणाची गाण. पळय की न्ही?
कोयर सारें हां हां काल्यां आसा पुरो सांग कांय बऱ्यो वस्तू आसात ह्यो थंय ना म्हळ्यार जेजू गर्दनाच्या गोट्यान जल्मलो म्हळ्यार ह्या पातकी संवसारांत पातकाच्या गणींत तो जल्मलो म्हणलें अर्थ आमकां दिता तर आमकां सोडवण दिवच्याक पातक्या मोदें जेजू मनीस जालो आसतना आमी ताका मान करया आनी हो मिस्तेर सक्कड पिडेस्तां पासत आतां आमी समर्पीत करया आमच्या आमच्या घरांनी पिडेंत आसच्या आमच्या मालगाड्यां पासत कोणें सक्कड पिडेस्तांनी आमच्या कडेन मागोवंक सांगलांगी तांच्या पासत हो मिस्तेर आमी आतां भेटोवन मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार मोरये माये ह्या तेर्साच्या देवस्पणांत भाग घेतले आनी हे तेर्साचें देवस्पण टीव्हीर पळयतल्या सर पिडेस्तां पासो तुज्या पुता लागीं माग माये नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन मायमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीं सता आनी सदां सर्वदा आमेन ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां भोगशी ये कोंडाच्या उज्याले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सरकन तुची काकुळतीची अधिकस असल्यान सरकार वोन पाय ನಮಗಾಗಿ ದೇವರತಾಯ್ ಎಂದೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವರತಾಯ್ ಎಂದೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ ನಮಗಾಗಿ ದೇವರತಾಯ್ ಎಂದೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ
ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವರತಾಯ್ ಎಂದೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. सौथमेस्ते मोरी बाळोक जेजू तेंपलांत भेटयतात. मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ जावनचे दीस आयले. देखून तांणी बाळशाक जेरुसलेमा काडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चेरको सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसल्या कायद्या प्रकार त्या बाळशाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायल्ल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे ना जाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलें. त्या वेळार शिमाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतालो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उदरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयलो. नियमशास्त्राचे रीत पाळूंक जेजू बाळकाक माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार शिमावन त्या बाळशाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानेन वचोंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी म्हजी सोडवण हांवें देखली. चोर पर्जा मुखार तुवें तयार केल्लो दिवो अनुभवत्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची. शिमाव बाळका विशयेन सांगल्यो संगती आयकून तेची आवय बापाय विस्मीत जाली. Praise the Lord. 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 मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक तेंपलांत भेटयतात. धर्मशास्त्राचे नियमा ती पाळतात. देवाचो पूत तो जाल्यार नियमा पाळूंक ती इन्कार करिनात. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत ह्या आध्यात्मीक जिवीत आमी सारक्या रितीन सांबाळूंक आमकां पवित्र सभा थोडी नियमां दिता. ती नियमां जावन आसात मोगाचेनो. आमकां सबारांक आज ती नियमां आमी पाळ्ळी जय म्हणली आमकां कळीत ना. वर्साक एक पटी म्हणी दिसाक 3 पटी म्हणी न्हांवचें, वर्साक 1 पटी कुमसार जावचें. पयले नियम ना तें आमचें. हें पवित्र सभेन दिल्लें वर्साक 1 पटी म्हणी कुमसार जावचें, पूण दिसाक 3 पटी खावचें आनी न्हांवचें तें विसरना आमी. पूण वर्साक 1 पटी कुमसार जावंक मात्र जायना. दुसरें, महापातक आसतना कुमगार सेवचो न्हय. कोणी दिता जाल्यार लायनीक रावन काण घेवचें. त्या दाळा नियम येना. सगळ्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन कुमगार सेवचो नियम. 2 उपास पळय न्ही तेय देवा म्हज्या यमकोंड पुलगोत्र पुरा एक जाता. सिंधीचो बुधवार आयलो म्हणटा आतांत काम सोडल्या थोड्यांक. सिंधीचो बुधवार गो आयलो गो खरेंच एक दीस आसचो आनी निमाण्या शुक्रार. आमी कितलें ट्राय केल्यार त्यात दीस आमच्या पेराच्या रोकांत पेर पिकल्लें मेळटा आमकां. बुधवारा दीस मेळनाटली काजूची बी डब्यांत आमकां मेळटा. पट्ट कर एकच आसता डब्यांत. ती येदोळसोर दिसोना आमकां. बुधवारा दिसत दिसता पळय इलेक्शन एक न्हय काल्याक दवरची म्हण. रोस फुल्ल गिळ्ळ्या उपरांत कोज्यांटी मात्र तोंडांत उरल्या उपरांत सिंधीचो बुधवार म्हणून उडास घेता. मागीर प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.
जिणियंत नियामा आमच्या आध्यात्मिक जिणयेक गरजेची मोरयेन झुजेन जेजूनच नियमा ती पाळलीं जाल्यार आमकांय नियमा पाळूंक देव उलो दिता आसतना आमच्या जिवितांत आमच्या आध्यात्मिक जिणयेंत पवित्र सभेन दिल्ल्या नियमा ती जोगासणेन पाळूंक जाय असली कृपा मिस्त्र्यांत आमी मागता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो परगांवांत वावर करनासचे आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यान बसत दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांनी वावर करचे आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या भलायके पसत ह्या मिस्त्रांत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां जशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. तांबरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. तांबरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सादीद सदां सदां सर्वथा आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार. सोमेस्तत्म्या सरकन तुझी काकुळतीची अधिकच असल्या सरकार मोड पाय. पांचवो मिस्तेर. Muriye Krista mai Tu amchi mai sargi Ulo mata mai Ami tuji buri Tu amchi mai Tu amka zai तुझे सोशियेता विघ्नांवारां सुखा दुःखा माय तुझो आधार मागता. विघ्नांवारां सुखा दुःखा
माय तुजो आदार मागता. पांचवो मिस सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काच्या परबेक जेरुसलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता अर्शेचे पर्यंत ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत रावलो. हें ताच्या माय बापाक नेणान जाली. तो पैणाराच्या पंगडांत आसतलो म्हूण देखून एका दिसाची वाट समकोन फाटीं आयली. उपरांत ताणें आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळोवंक ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारां मदें बसोवन तांचें आयकोन तांकां तो सवालांक घालनासलो आनी ताची सवालाक जापी आयकल्ले सोमेस्त ताचे जाणटेकायेक विजमीत जालें. ताका थंय पळोवन ताची मायबाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हडा कंदी दुकान तुका सोदून आसतल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणांत गी. ताणें उलयल्ल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 हर एका आवय बापायक भुरग्यांची जबाबदारी आसा, होय की न्ही? हां, मोरी माय आनी जुजे तो देवाचो पूत जाल्यार सुकोन गेल्ल्या आपल्या भुरग्याक ती सोदतात आनी जेजून केल्ल्या सुखीक जेजूक ती सवाल करतात, अशें तुवें कित्याक केलें? सुकोन गेल्ल्या आपल्या भुरग्याक तांणी सोदलें. मोगाच्या आवय बापायनो, आज तुमची भुरगीं खंय आसात? तुमची पैकी 6 जाणां जाप दिवंक पुरो म्हजी भुरगीं म्हज्या घरांत आसात. पूण घरांत आसतलीं भुरगीं खंय सुकोन गेल्यात म्हणलें तुमकां कळीत आसा गी. थोडीं भुरगीं मोबायलांत सुकोन गेल्यांत, थोडीं भुरगीं अन्य जातीच्या भुरग्यांच्या मोगार पडोन बोवाडतांत सुकोन गेल्यांत, सबार रितीच्या वायट सवयेक बली जावन थोडीं भुरगीं आमच्या कुटुंबांत सुकोन गेल्यांत. आवय बापाय जावन त्या भुरग्याक वोल दिता आसतना तुमी दिल्ली ती जाप ह्या भुरग्याक बोवाडतांत आमी वागयता म्हणली ती जाप तुमी पाळल्या गी. सुकोन गेल्ल्या त्या भुरग्यांक तुमी सोदलां गी. ना जाल्लें जावंक दी, कशेंय गेला न्ही, वचोन तेशीन म्हूण सोड सोडलां गी. देवान तुमकां तुमच्या काजरी जिविताचे काणीक जावन तुमच्या भुरग्याक तुमकां काणीक जावन दिलां. आतां परत्यान तोच देव त्या भुरग्याक काणीक जावन तुमचे तावन विसारता. तर तुमची भुरगीं देवाक भेटोवची काणीक जाल्यांत की तांकां बोवाडतान तुमी वागयलां गी. ती सुकता आसतना तांकां तुमी सोदलां गी म्हणून तुमकांच तुमी सवाल करा. भुमिस्तेर आज आमी नियाळटा आसतना मागया सबार रितीच्या तेंते सवाक बली जावन बोवाडता तावन पयस गेल्ल्या आमच्या युवक युवती पसत विशेष रितीन आतां आमी ह्या मिस्तेरांत मागया. आनी मोरी माय त्या भुरग्यां पसत विशेष रितीन मागोवन दी, तांकां बोवाडतान फाटीं हाडून दी म्हणून ह्या मिस्तेरांत आमी मागया. सक्कड आमी देबे घालया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार वायट सवयेक बली जावन बवडता तावन पयस गेल्ल्या भुरग्यां पासत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. वायट सवयेक बली जाल्ल्या सोर भुरग्यां पासत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. मोबायलाच्या पिसायेक बली जाल्ल्या सुमेस भुरग्यां पासत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. मोबायलान देवच्या नाना रितीच्या गेमाक एडिक्ट जाल्ल्या भुरग्यां पासत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. जीवघाताच्या वडणेक बली जाल्ल्या सोर युवक युवती पासत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी अन्य आमेन. जातीच्या मोगार पडल्या मोगाच्या पासांत पडल्या सुमेस भुरग्यां बसत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. सक्रामेंतांत तावन पयस आसच्या सोर भुरग्यां बसत आमच्या नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. क्रिस्तांव शिक्षणांतावन पयस आसल्या पडतांवन पयस सरल्या सोर भुरग्यां बसत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अन्य देवाच्या आराधनांत सिरकल्ल्या भुरग्यां बसत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. ऐतराच्या मिसातान पयसरल्या सोर भुरग्यां बसत नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे गुस्तेन जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. मायमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीं सता आनी सदांच सर्वदा आमेन. ये मोजाचे येसू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमेस्तज्ञा सडकन तुची काकुळतीची अधिकस असल्या सरकार नमान रणिये काकुळतीचे माये नमानशा जिवा अमृतने बरबशा तुका आमी उलो मारता आमी परदेशा येवची बाळकां याद कचा कोणाक आसां अस्कास सोडून आमी तुका रुदान करताव तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळचे दोळे आमचेर परती आनी या परदेशा उपरांत तुझ्या खुशीचे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय ये दाळे ए मगळे ए दुलबी आमकारी मरिये भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पोसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो आमच्या खातीर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया Praise the Lord. Argan tuka samay Jisu. Hoglap tuka samay Jisu. Aradan tuka samay Jisu. Man tuka samay Jisu. Wakani tuka samay Jisu. Jai Jai tuka samay Jisu. Praise the Lord. Praise the Lord. एक गीत गाऊन आम्ही देवाक आमी अर्घां दिवया. गीत जावन आसा तुमकां कळीत आसूंक पुरो हें गीत हरसून गावया सम्याक आमच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजूक आमच्या उल्हास येता की तुमकां सिया आमच्या देवाक ताणें केल्ल्या सर बरेपणाक उपकाराक देवाक आमी अर्घां दिवन गावया. हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया सांगाता हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया सांगाता हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया अर्घां तुका देवा बापा अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता अर्घां तुका पवित्रत्म्या अर्घां तुका त्रिएक देवा सांगाता अर्घां तुका देवा बापा अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता अर्घां तुका पवित्रत्म्या अर्घां तुका त्रिएक देवा अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता अर्घां तुका पवित्रत्म्या अर्घां तुका त्रिएक देवा अर्घां तुका देवा बापा अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता अर्घां तुका पवित्रत्म्या अर्घां तुका त्रिएक देवा हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया हरसून गावया सोम्या कामच्या हरसून गावया ताळयो पेटया जेजू कामच्या उल्हासूया अर्घां तुका देवा बापा अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता अर्घां तुका पवित्रत्म्या
ज्ञान अर्गा तुका त्रिएक देवा अर्गा तुका देवा बापा अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्गा तुका पवित्र ज्ञान अर्गा तुका त्रिएक देवा साकून पळय सोम्याची गोडसाण साकून पळय चिंतून पळय सोम्याची खाकुळक चिंतून पळय साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकुळ चिंतून पळे साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकुळ चिंतून पळे साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकुळ चिंतून पळे साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकुळ चिंतून पळे साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकुळ चिंतून पळे अर्गा तुका देवा बापा अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्गा तुका पवित्र ज्ञान अर्गा तुका त्रिएक देवा अर्गा तुका देवा बापा अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्गा तुका पवित्र ज्ञान अर्गा तुका त्रिएक देवा अर्गा तुका देवा बापा अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्गा तुका पवित्र ज्ञान अर्गा तुका त्रिएक देवा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आता आमी सिंग केल्लें कोणाक म्हळ्यार 80 एंड एबाव आसलें म्हळ्यार 80 प्रायाच्या वयर आसलें हांगा कोणी मस्त सोदलें हांवें कोणी मेळना तर इल्लें टेम्पो चड करी हांगे ब्रदर हां इल्लें टेम्पो चड कर आतां बिलो 80 कोण पर आसा बरें तांकां या जायत गे बिलो 80 ओके गव्या हांगे येता न्ही हर्सन गव्या मुखार हर्सून गावया मुखार सोम्याक आमच्या हर्सून गावया मुखार ताळयो पेटया सोम्याक आमच्या उल्हासूया उल्हासूया आज सगळी रात कांताराचो बूक उपयोग करूंक ना हांवें मात्र पळोवंक तुमी पळोवंक ना की हर एक कांतार आमी शिकोवन ताळयो पेटोवन आमी सांगाता गांवचे मागून पळय मागणे सोमी आयकतालो सांगे गे मागून पळय मागणे सोमी आयकतालो बोगसून पळय सोमी तुका बोगशितलो बोगसून पळय सोमी तुका बोगशितलो इपडे प्रॅक्टीस करूया आमी ओके मागून पळय मागणे सोमी आयकतालो बोगसून पळय सोमी तुका बोगशितलो मागून पळय मागणे सोमी आयकतालो बोगसून पळय
सोमी तुका बक्षितलो. ओके, मागून पळय मागणी जेजू आयकतलो. बक्षून पळय सोमी तुमकां सोमी बक्षितलो. तुकाय बक्षितलो. बक्षिया आनी तुमची पातकाय बक्षातली. बक्षिया आनी तुमची पातकाय बक्षिता. देखून आमी हर एका बक्षिजे हे संदेश घेवन सांगाता मेळ्ळा. आमी गावया, हरसून गावया. सोम्याक आमच्या हरसून गावया. हरसून गावया. सोम्या कामच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया. जेजू कामच्या उल्हासूया. हरसून गावया. सांगाता हरसून गावया. सोम्या कामच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया. जेजू कामच्या उल्हासूया. हरसून गावया. सोम्या कामच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया. जेजू कामच्या उल्हासूया. हरसून गावया. सोम्या कामच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया. जेजू कामच्या उल्हासूया. अर्गा तुका देवा बापा. अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता. अर्गा तुका पवित्रत्या. अर्गा तुका त्रिएक देवा. अर्गा तुका देवा बापा. अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता. अर्गा तुका पवित्रत्या. अर्गा तुका त्रिएक देवा. अर्गा तुका देवा बापा. अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता. अर्गा तुका पवित्रत्या. अर्गा तुका त्रिएक देवा. मागून पळे मागणे जेजू ऐकतलो. बक्षून पळे जेजू तुका बक्षितलो. मागून पळे मागणे जेजू ऐकतलो. बक्षून पळे जेजू तुका बक्षितलो. अर्गा तुका देवा बापा. अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता. अर्गा तुका पवित्रत्या. अर्गा तुका त्रिएक देवा. अर्गा तुका देवा बापा. अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता. अर्गा तुका पवित्रत्या. अर्गा तुका त्रिएक देवा. हरसून गावया. सोम्या कामच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया. जेजू कामच्या उल्हासूया. हरसून गावया. सोम्या कामच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया. जेजू कामच्या उल्हासूया. हरसून गावया. सोम्या कामच्या
आमच्या हसून गाऊया ताळयो ताळयो पेटया ताळयो पेटया जेजूक आमच्या उल्हासूया हसून गाऊया सौम्याक आमच्या हसून गाऊया ताळयो पेटया ताळयो पेटया जेजूक आमच्या उल्हासूया बसून गाऊया सौम्याक आमच्या बसून गाऊया रॉंग आमच्या शिवमोगान कशें गे म्हळ्यार बसून गावया म्हणटाना सगळें बसतात हांगा उबेच रावला सगळें हांगा कशें बसून गावया म्हणटाना बसचें गे ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳೋದು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಏನು ನಿಂತುಕೊಳ್ಳೋದ ಇಲ್ಲಿ ಉಡುಪಿಯಲ್ಲಿ ಕಲ್ಮಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಬಸ್ಚೆಂಗೆ ಹಾಂ ಆತ ಬಸನ್ ಗಾವ್ಯ ಎದ್ಗೆ बसून गावया तुम्ही बसताना सकाळी 5 वरां जातात गे म्हणून ओके बसून गावया सौम्याक आमच्या बसून गावया ताळयो पेटया जेजूक आमच्या उल्हासूया उबी रावया जेजूक आमच्या वाकणुया उबे रावया जेजूक आमच्या वाकणुया सोलून गावया जेजूक आमच्या सोलून गावया जेजूक आमच्या वाकणुया अर्गा तुका देवा बापा अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्गा तुका पवित्रात्म्या अर्गा तुका त्रिएक देवा अर्गा तुका देवा बापा अर्गा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्गा तुका पवित्रात्म्या अर्गा तुका त्रिएक देवा हातू बार्या सौम्याची स्तुती आम्ही करूया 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 जाऊन गावया सौम्याची स्तुती आम्ही गावया जाऊन गावया सौम्याची स्तुती आम्ही गावया धावून गावया सौम्याची स्तुती आम्ही करूया धावून गावया सौम्याची स्तुती आम्ही करूया हातू बार्या सौम्याची स्तुती आम्ही गावया हातू बार्या सौम्याची स्तुती आम्ही गावया बसून गावया सौम्याची स्तुती आम्ही गावया बसून गावया सौम्याची स्तुती आम्ही गावया उबे रावया सोलून गावया ताळयो पेटया सौम्याची स्तुती आम्ही गावया बसून गावया उबे रावया सोलून गावया धावून गावया सौम्याची स्तुती आम्ही गावया हल्लेलुया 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 दोन्ही हात आमचे वयर उबारया दोळे आमच्या दांकिया मगच्यान आज आमी उबे रावया म्हणटाना उबे रावलो बसा म्हणटाना बसला आमी
दोनी हात वयर उबारो म्हणटाना दोनी हात तुमकां वयर उबारूंक जाले. चला म्हणटाना चलूंक जालें, धवा म्हणटाना धवूंक जालें. देवाक अर्गां दिचे. कितलेगी जाणांक हात वयर उबारूंक हातच नात. कितलेगी जाणांक आमी हात उबार मागणें करीचें म्हणशें बगता, तांकां हात उबारूंक हाताक सकत ना. कितलेगी जाणांक उठून चला म्हणटाना उठूंक चलूंक आशा आसा, तांकां उठूंक चलूंक सकतच ना. कितलेगी म्हयनेतून वर्सांतून बेड्डार पडली कितलेगी लोक आमचे मदें आसात, आमच्या कुटुंबांत आसात. देवाक आमी अर्गां दिवया. थँक्यू जिजस. सो आज म्हाका दोनी हात वयर उबारूंक कुरपा दिलाय. थँक्यू जिजस. सो आज म्हाका उबें राव म्हणटाना उबें रावूंक सकत दिलाय सोमिया. थँक्यू जिजस. थोडोसो वेळ म्हणून उबें रावूंक कुरपा दिलाय सोमिया. थँक्यू जिजस. खळजतोन ताका अर्गां दिया. जें कितें ना आमचे लागीं त्या विशयान चिंतून खंत करनाकात. जें कितें आसा तें देवान दिल्लें वर्तें देणें ताका पयिल्लें देवाक अर्गां दिया. होगडून काडूचे पयलें त्या देण्यांक देवाक अर्गां दिया. थँक गॉड फॉर वॉट यू हॅव. देवाक अर्गां दिवया. खळजतोन अर्गां दिवया. थँक्यू जिजस. तूं म्हज्या सांगाता हर एक दीस म्हणलें बरी चलतय, म्हाका कुरपा दिताय. तुका अर्गां सोम्या. म्हाका चेनो ह्या प्रेज इन वर्शिपा वेळार कोणा मदें बसचें म्हणशें बगल्यार बसा. उबें रावचें म्हणशें बगल्यार उबें रावा. दिंबी घालीचें म्हणशें बगल्यार दिंबी घाला. मागणें करीचें म्हणशें बगल्यार मागणें करा. गीत गायता आसतना तुमकां समर्पण दिया. देवाक आमी समर्पण दिवन हें वर्शीप आराधन स्तुती आराधन आमी करता आसतना पौलुस सिलासान मागणें करता आसतना सगळी बुंत कांपली. आज आमी हांगासर कलमाडी वेळांगणी मायेच्या पूण शेतांत ह्या पूण थळार आमी सगळें सांगता मेळ 7 वरांतून सकाळीं 7 वरां पर्यंत ह्या नायट विजिलान जागरणाच्या राती आमी मागणें करता आसा. सगळ्यांचे गरजां बसून आज आमी मागणें करता. भियेनाकात. तुमकां आपयलो जेजू निराशी जावन तुमकां फाटी धाडचो ना. भियेनाकात. तुमकां आपयलो जेजू तुमकां खाली हातांत रिते हातांत फाटी धाडचो ना. भियेनाकात. धैर्य घेया. तो आमकां राखता. ಭಕ್ತರನ್ನು ಕಾಪಾಡುವ ನಮ್ಮ ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. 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 ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, जगत्तू काणुವುದು ಬೆಳಕು. गीता मारिफात देवाक आमी अर्गां दिवया. आनी आमची हर एक तेसावां सगळे राती सकाळी म्हणसर आमी कितें परं मागणें करीचें म्हूण चिंतलां, हर एक समर्पण दिवन आमी मागणें करया. आनी ताच्या उपरांत सोमेचें उतरत आयकें. खंयचे मदें मागणें करचें नाका. मागीर सकाळी मदनारायक जेरिको मागणें आसतलें त्या वेळार आमची सर एक तेसावां उडास काडची मागणें करचें. आतां सर एक समर्पण दिवया.
आनी आमी हें गीत सांगता मेळ्ळें ताळयो पेटोवन गव्या भक्त पालका लोकरक्षका जीवदायका येसू. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. सांगाता ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ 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 ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಆಕಾಶದ ಕೆಳಗೆ ಭೂಮಿಯ ಮೇಲೆ ದೇವರು ಕೊಟ್ಟಿರುವಂಥ ಒಂದೇ ಒಂದು ನಾಮ. ಆ ನಾಮ ಯಾವುದು? ಯೇಸುವಿನ नाम. जेजूचे नाव आमकां हर एकल्यांकी सुटका आनी सडवण दिवचें नाव. तें नांव उलो मारले वेळार देवसारान सुटका, पिडा शेडान सुटका, आमचे हर एक मागणें आयकता म्हण जाल्यार त्या नांवाद्वारी काळोखान बुडिल्ल्या व्यक्तीक, अंधकार नासलेल्या व्यक्तीक, म्हळ्यार दोळ्याक दिसनासलेल्या व्यक्तीक उजवाड फंकयल्लो नांव जावन आसा जेजूचें नांव. देखून म्हाका आज तेंच नांव आमी उलो मारता आसतना, तेंच नांव आमी व्हडान थळ्यान आमी स्तुती करता आसतना तो उजवाड आमकांय फांकून दी. आमच्या कुटुंबांत काळोख भरलो जाल्यार थंयसर उजवाड फांकून दी म्हूण आज आमी सांगता मेळ्ळें मागया. निन्न नामव ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು जग काणुವುದು ಬೆಳಕು. सगळी रात मोगाच्यानो सकाळी म्हणसर एकच नांव आमी उलो मारीचें, तें जावन आसा जेजूचें नांव. त्या देखून तुमी हांगासर ब्रदर आनी ते कॉयराचेर डिपेंड जायनाकात, तीं गायतात म्हणून आमचें काम कोणें करीचें? आमीच करीचें. तांचो ताळो बरो आसा म्हूण तुमी वगेत रावनाकात. 3 कॅटेगरीचे सिंगर आसात खंय, 3 कॅटेगरीज, 3 कॅटेगरीज. फर्स्ट कॅटेगरी कोण? मेन सिंगर्स. ताणें आयकता गायता आसतना आमकां एकलें की
ऐकय मनशां बघता बारीक खुशी मनशां बघता ती मेन सिंगर्स. सेकंड वन बॅकग्राऊंड सिंगर्स. ताणी साबेर आनी परत येवन गावंक जायना. खंय म्हणी झाडांक उदक घालतना गी नाजाल्यार मास्टर हुडी करतना गी रांदतना गी थंयसर आयदन धुता आसतना थंयसर बॅकग्राऊंड सिंगर्स जालें गी. थर्ड कॅटेगरी ऑफ सिंगर्स कोण ಅನುಭವದ ಮಾತು ಬಾತ್ರೂಮ್ ಸಿಂಗರ್ಸ್ जाल्यार हे ಕೂಡ आसदवरा तेगाई कोण गावपीत सिंगर्स ಅದಕ್ಕೆ आमी मेन सिंगर्स जायना जावंक पुरो आमी बॅकग्राऊंड सिंगर नाही जावंक पुरो बाथरूम सिंगर जाल्यार वण्णा हर एकलेंकी गावंक देवान एक ताळो म्हणलो दिला. थोड्यांक आयकूंक तो बरो म्हणसो जाता थोड्यांक आयकूंक बरें मनशें बोगाना जावंक पुरो. जाल्यार रसल्या देवाक कळीत आसा तुका खंयचो ताळो दिला गे कसो सिंग करून ताळो दिला गे म्हणून रसल्या देवाक कळीत आसा. देखून आमी आमचें कंतरां गायनां वा स्तुती हर एक कोणाक पळयचे आमी आमच्या देवाक पळोवन आमी स्तुती करिये आतां एक पटी ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಅವರ ನಾಮವನ್ನು ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು हर एकल्यांकी उजवाड मेळटा. हर एकल्यांकी उजवाड म्हळ्यार कितें धैर्य उजवाड म्हळ्यार कितें बरवसो मगाचें न्हू उजवाड सांगता आमचेर. देखून न्हू खंयसर आमकां उजवाड बरवसो खंयसर मेळटा. निन्न नामव ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ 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 ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. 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 Praise the Lord. सगळी रात आम्ही मागणे करता असताना देवान आमचे मागणे ऐकचे जाल्यार कशें मागणे करीचे.
कशें मागणें करीचें आमी? हात उबार मागणें करचें. मागीर कशें दिमी घाल की आसून आसून मागणें करीचें. आसून आसून मागणें दोळे दाखोवन मागणें करूंक ना. मागीर हांवें उठयचें पडटा मदें. दोळे दाखोवन मागणें करूंक ना. आज दोळे उक्ते दवरून तूं मागणें करूंक जायत की. ओके. मागीर आनी कशें मागणें करीचें? कशें कशें कांतारांनी मागणें काल्याक म्हळ्यार कांतार सुरू जावन सुमार अर्दें वर जालें. कांतारांनीत मागणें करीचें. मागीर कशें बावडतान मागणें करीचें. बावडतांत मागणें करीचें. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ हांगा बावडता आसाचे. हांगा बावडता जाल्यार कांयच करूंक जायना. बावडतान आमी मागणें करचें. पयलें कितें आसचें? बावडतान. विश्वास ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ. ओके ब्रदर गावया गे. विश्वास सिंग करा. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಎಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಸಿಗುತ್ತೆ ನಮಗೆ? ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ. ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಏನಿರಬೇಕು? ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಏನಿರಬೇಕು? ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ. ಎರಡನೇದು ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಛಲದಿಂದ. ಒಂದೇ ಛಲ ಇರಬೇಕು, ಬೇರೆ ಛಲ ಇರಬಾರ್ದು. जेजूक पळयत म्हणले आशा आसा, दुसरी खंयची आशा आसा? जेजूक पळयतलेंच. बायबलांत आमी सुवार्थेन खंयगे वाचता, कोणाक एकलेक जेजूक पळयचें म्हणली आशा आसली गे. कोणाक ती? कोणाक? जक्केवाक आशा आसली. आनी ताणें कशें म्हणीकर जेजूक पळयत म्हण चिंतलें. ಯೇಸುವನ್ನು ನೋಡಬೇಕೆನ್ನುವಂಥ ಒಂದೇ ಒಂದು ಛಲ ಇರಬೇಕು. ಯೇಸುವನ್ನು ನೋಡಬೇಕಂತ ಒಂದೇ ಛಲ. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ನೋಡುವ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಒಂದು ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಓಕೆ ಹರಣ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು.
ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು तसे आमची दोळे धंक्या सगळें दोळे धंक्या दोनी हात तुमच्या काळजाचेर दवरा सुम्या आमचो भावार्थ सडय ही रात आमी मागण्यांत करसूंक हांगासर आयल्या आमी आमकां अंधकाराच्या शक्तींतल्यान राख सुम्या आमच्या कुटुंबांत येवच्या हर एका समस्ये उणेपणांतून आमकां सुटका दिवंक तूं ये आमच्या संगता राव आमी भावार्थान मागणें करूंक शिकय सुम्या आमकां आमी संवसाराची जावन जियेनासतना तुजी जावन जियोंक आमकां कृपा दी सुम्या तुजें नांव उलो मारता आसतना आमचें मागणें आयक आमचें भावार्थाचें दार आमी उक्तें करूंक त्या दारा वरवीं आमी तुजें दर्शन आमी घेवंक आमकां कृपा दी भावार्थान मागूंक शिकय भावार्थान मागूंक शिकय हें गीत आमी गायता आसतना सोम्या आमचो भावार्थ सडय सोम्या आमचो भावार्थ सडय सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय सोम्या आमकां तुजें उतरां नियाळूंक शिकय ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಯೇಸುವೆ ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು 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 ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು जग काणुವುದು ಬೆಳಕು पहिले आम्ही कितें करीचे बवडतान मागणें करचे आमी मागणें केलें सोमी आमचो बवडत सडय सोमी आमचो बवडत सडय दुसरें जेजू म्हणटा तुमी मागणें करूंक येता आसतना कितें करीचे
मग नाही करू म्हणून सांगे ना जेजू ते खाणीक भेटून घेता असताना कितें करीचे कितें करीचे कितें करीचे तुज्या भावाक तुजेर कितें म्हणे राग आसा म्हण जाला तुका न्ही तुज्या भावाक तुजेर कितें म्हणे राग आसा म्हण जाला कितें करीचे तुजी काणीक थंयच सोड पयले वचून राजी जायचे खंयचे एका पिडे वळवळटाल्या पिडेस्ताक जेजून गूण केल्ल्या वेळार गूण करतना सांगलें पयलें तुजी पातकां बोक्सालात कोण तो पिडेस्त आरे गारेसो पिडे न्ही ताका पयलें सांगलें कितें तुजी पातकां बोक्सलात पातकां बोक्सल्ले शिवाय भलायकी ना पयलें भलायकी आमकां खंय मेळटा आमची पातकां वळखून घेतल्या वेळार आमकां भलायकी मेळटा ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು आणि मुखार पाता करना म्हण सांगिल्ल्या वेळार पापियू मनದಲ್ಲಿ तानೊಂದು हांवें चूक केला हांव पातकी आनी मुखार हांव पाता करना म्हणल्या वेळार बापा हांव घरा येता फाटीं म्हूण सांगिल्ल्या वेळार फाटीं परतूचें एक चिंताप केल्ल्या वेळार घरा येता आयकलां की तुमी कंतार तें घरा येता म्हूण निर्धार केल्ल्या वेळार निर्धार करून थंयच रावचें न्ही उठून येवंक आराम केल्ल्या वेळार आमचो बापाय आमकां राखून रावता तो जावन आसा सर्गीचो बाप तादुकून पापियू मनದಲ್ಲಿ तानೊಂದು बेश्टें कुमसा जावचें न्ही दूख पावचें आमच्या पातकांक आनी आमी कितें करया आनी मुखार त्या पातकांत पडनासतना आमी जेजूच्या वाट्यान चलूंक प्रयत्न करया पापियू मनದಲ್ಲಿ तानೊಂದು ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು आणि मुखार पाताकत करना म्हूण चिंतून ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು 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 ನಿನ್ನ ನಾಮವ
ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು सकाळ समजे दोळ्या आम्ही दांकिया आम्ही उडासा काडया खंय म्हणी आम्ही कोणा म्हणी दुखे लागी कोणाचे म्हणी नांव आमी पाडके लागी कोणाचे बऱ्या नांवाक आमी कितें म्हणी वायट जावचे बरी आमी उतरां उलयला गी खबरे केलात गी तांच्या विशयी नाका जाल्यार आमी उलयला गी आमकां कळीत ना मस्तू समत्यो मुखार दिसचें परस सत न्ही आयकल्लें हर एकी सत न्ही पळयल्लें हर एकी सत न्ही मागीर सुचच्या पयलें वगेत रावचें बरें खंय कोणें म्हणे तुका दुखय लागी तुका कोणाचें म्हणे नांव काण ह्या वेळार बक्षाणें दिजें म्हणशें बगता गी आमी बक्षाणें दिवन आमी मागणें केल्ल्या वेळार जेजू आमचें मागणें आयकता आमी हेरांक बक्षिचे जेजून आमकां बक्षिल्लें बरी आमी हेरांक बक्षिचे थेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3रो अध्याय 12-13 वळींत सांत पावल आमकां सांगता बक्षिया सोम्या जेजू क्रिस्तान तुमकां बक्षिल्लें बरी तुमी एकामेका बक्षिया राग दवरनाकात राग हागे द्वेश आमकां क्रिस्तांवांक न्हय मोगाचें आमकां न्हय आमचो देव बक्षिता आमचो देव खाकुळदार आमचो देव आमचो मोग करता आमचो देव आमच्या संगाता रावता केदार रावता आमी ताचे बरी जायचे लुकाच्या सुवार्तेंत 16 अध्याय 36 जाया तुमी बापा बरी दयाळ जाया तुमी बापा बरी तुमी बरी जाया तुमी सगळ्यांचें नांव मती काडा आ सगळी रात आमी मागणें करता सगळ्यांकी बक्षिया काळजातोन बक्षिया आमच्या जिवितांत मगोचें ना आयची ही रात नायट विजील आनी मुखार केदाळे आमकां मेळटा की ना हांगे कळीत ना दीस मे बी अवर लास्ट नायट विजील आनी खंय आमकां वचूंक अवकाश मेळचें ना कुतना आमकां वी डू नॉट नो अबाउट टुमॉरो ही रात बरें खरें करचें समेच्या हजरपणांत बसल्यार वडना उबे रावल्यार वडना दिंबी गेल्यार वडना जाल्यार मागणें करचें मात रावें ना जो मगोचें ना मागणें करीचें स्टार्ट प्रेईंग एंड स्टॉप वरींग दोळे दांकिया कोणाक पुरो बक्षाणें दिवंक आसा सगळ्यांकी बक्षिया तांचें नांव उलोव मान सांगा तुका हांव बक्षितां काळजातोन हांव बक्षितां तुका दुखयल्ले व्यक्ती तुजें नांव पाड केल्ले व्यक्ती तुज्या विशयान नाका जाल्यार खबरे केल्ले व्यक्ती हांव बक्षितां आय फॉरगिव यू इन द नेम ऑफ जीसस ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ದ್ವೇಷರೋಷವ ತೊರೆದು आमी आमची पातकां हर एकल्यांकी समर्पण दिवं हर एकल्यांकी कोणा परत दुखयला हर एकल्यांकी समर्पण दिवया कोणे पर आमचें मन दुखयलां आमी कोणाक परत दुखयलां हर एकल्यांकी समर्पण दिवन आतां सांगाता मेळ्ळा आमी गावया 1 2 3 स्टार्ट ದ್ವೇಷ ರೋಷವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಸ್ವಾಮಿ ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು
ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ಮರೆತು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿನ್ನ ನಾಮ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ರೋಷವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಮುಂದೆ ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನ್ನು ನೆನೆದ್ರೆ ಮೊದಲನೇದು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಬವಡ್ತಾನಮಿ ಮಗ್ನೆ ಕರಿ. ದೂಸರೆ राग द्वेष ಇದೆ ಯಾವುದು? ಪಾಪ. ಅದು ಈಗ, ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ರೋಷ ದೋಷವ ದ್ವೇಷವ ತೊರೆದು ಅದು ಈಗ. ಮುಂಚೆ ಪಾಪವನ್ನು ಒಪ್ಕೊಳ್ಬೇಕು. ನಿಂಗೆ ಉಡಲ್ಲ ಮಿಸಿಂಕಿಲ್ಲೆ, ನಿಂಗೆ ಪಾಪವನ್ನು ಒಪ್ಪಿಕೊಳ್ಬೇಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು आमची पत्कामी ओळखून घे. देवान आमची मागणी ऐकायची जाल्यार कितें करीचे आमी? पयलें कितें करीचे? बावडतान मागणी करीचे. दुसरें आमची पत्कां आमी ओळखून घेवचे. ओके. दुसरें तिसरें कितें आमचें? कोणें पुरा आमकां दुखयला, कोणाक पुरा आमी दुखयला तांकां हर एकल्यांक आमी बक्षिचे, बक्षण दिचे. त्या देखून आज आमचे देव आमचे मागणी आयकता, स्वामी आमचे मागणी आयकता. ह्या वेळांगणी मायेच्या पूर्ण तळार आमी मागणें करता आसतना आज आमकां हर एकल्यांक बरवसो लपसो दीस. आमी बरवसो सांडला जाल्यार आज आमचो बरवसो परत्यान आमकां मेळचो दीस. आमी तें इम्पॉसिबल म्हूण सांगिल्ल्या वेळार आमचो देव म्हणटा हांव हर एक पॉसिबल करता, भिये नाका तूं, फियर नॉट, हांव आसा. बरवसो आमकां हर एकल्यांक लाभता. ताका मगाच्यान भावानी आनी भयणीनो आमी कितें करीचे? द्वेष ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲರೂ ಸೋದರರೆಂದು बगेदो म्हळ्यार आमी चिंचे आमचो सगळे आमची भाऊ भयणी सगळ्या एक फुडें उबे रावा. पळय सगळ्या उबे रावा. सकास उबे रावलात गे? ओके. सगळ्यांक हांव दिसता गे? दिसता गे? हॅलो. हां दिसता. थोड्यांक परत थोड्यांक दिसना. रात जावन येताना थोड्यांक दिसना. त्या देखून अशें हात व्हरप उबे राव. पळय एक पाटी. हां ओके. व्हेरी गुड. थँक्यू थँक्यू. ओके. आतां कितें करीचें म्हळ्यार ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಮುಂದೆ ಎಲ್ಲರೂ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು. ಕಶೆ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆಯುವುದು ಹೇಗೆ? ಇಲ್ಲಿ ನಾವು ಹಾಡ್ತೀವಿ. ನೀವೇನು ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ಹೋಗಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದು ಶೇಕ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಕೊಡಬೇಕು, ಹೇಳಬೇಕು ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ म्हणून सांगून परत्यान पाटी रेदगी करियांगी. हां तशें इल्लेशें निजनी पयले सुटता मागीर परत्यान सेकंड सेशनाक रेडी जावेत. रेडीगी? ओके. ಹೋಗೋಣ ಈಗ. 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ಈಗ ಹೋಗ್ಬೋದು ಹೀಗೆ ಮಧ್ಯೆ ಮಧ್ಯೆ. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್, ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. ಹಾಂ ವೆರಿ ಗುಡ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಲಗಿ ಲಗಿ. ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವ
ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. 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 ದ್ವೇಷ ರೋಷವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಶಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಮೂರು ಅಂಶಗಳು. ಮೊದಲನೇದು बावरताना मागणे करीचे. दुसरे पाता कामचे वळखून घेवचे. तिसरें जावन आसा बक्षूंचे. चवथें जावन आसा आमी सगळे आमी भाव भयणी भाव बांधवपणान आमी जियोवचे. पळय एकामेका ते मेळून गेल्ल्या वेळार सगळे केदाळे शनिवाराचे सकाळी हांगासर येवन 9 to 12:30 वरां म्हूण सांगा बसून मागणे आनी रितीन आयकून वयता. अशें कोणाक म्हणे मेळून प्रेज द लॉर्ड म्हणून हात मेळूंक अवकाश मेळ्ळो गे ना न्ही गे. तातूंत पळय एकामेका मेळिल्ल्या वेळार कोणें म्हणे तुमकां रागान हात मेळना वसा म्हूण सांगलें आसा गे ना. सगळें गेल्ल्या वेळार रागान आसलें कितें गेलें एक पटी तुमकां पळोवन स्मायल दिलें. पळय कितलो संतोश पळय. ताका म्हणचें भाव बांधवपण एकामेका मेळिल्ल्या वेळार क्रिस्तांवांनी एकामेका मेळिल्ल्या वेळार क्रिस्तांवांनी हेरांक मेळिल्ल्या वेळार तसलो संतोष आसा जे खंय. देखून आज आमी एकामेका मेळिल्लो आनी खंय म्हणे कोणी म्हणे चुकलात म्हणून जाल्यार आतां तुमी वचून मेळया. रेडी 1 2 3 स्टार्ट. ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. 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 ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನ್ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. इतले वेळा मी सिंग केलें कितें गे म्हळ्यार निन्न नामव नेनेदरे साको म्हूण सिंग केलें. आतां आमी कितें करीचें गे म्हळ्यार येसू नामव नेनेदरे साको. कोणा सांगाचें ಅಲ್ಲ ಹೆಸರಿಗಲ್ಲ ನೀವು ಯಾರಿಗೆ ಹೇಳಬೇಕು. ಏಕಮೇಕತನೆ ಸಂಘ ಆಪನ್ ಸಂಘಜೆ ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ರೆಡಿಗೆ ಆಕ್ಷನ್ ರೆಡಿಗೆ. रेडी ॲक्शन. एक 2 हात मात्र वयर उरले काही गेले गे हात. येसू नामवा नेनेदरे साको ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. येसू नामवा ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. येसू नामवा नेनेदरे साको ಜಗ ಕಾಣುವುದು
ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. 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 ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡಲು ಇನ್ನೆಂದು, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ಬರೀ ಆಕ್ಷನ್ ಮಾತ್ರನಾ, ಮುಂದೆ ಏನಿಲ್ವಾ? ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು. ಮುಜೆ ಬರೀ ತುಮಿ ಮಾತ್ರ ಆಕ್ಷನ್ ಕೆಲಸ ಏನ ಕಂತಾರ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಅಡಿಗೆ. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು, ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ, ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ, ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮ
ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ काणुವುದು दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया जागरणाची रात आशिर्वादाची रात जेजू आमचे लागीं उलोवचे रात आमच्या हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घालची रात आमची मागणी आयकूनची रात आमचे तें बरवसो सोडोवचे रात बाबार्थ सोडोवची रात सोम्या आमी मागणें करता मस्तपडी आमचे मागणें तूं आयकना म्हण आमकां भोगता जाल्यार आज आमकां कळीत जाल्यार आमी बाबार्थान मागणें करना आज आमकां बाबार्थान मागणें करूंक शिकय बाबार्थान मागूंक शिकय सोम्या सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय आमकां मस्तपडी पुरासान जाता मागणें करता आसतना आळशाय मनशें भोगता आमकां नाका फाल्यां करया पुरवां करया मनशें भोगता आमकां जेजू आज ही सगळी रात हांव जागे रावन मागणें करूंक शिकय सोम्या आमकां शिकय ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಯೇಸು ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು Hallelujah, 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 hallelujah. सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता पूण म्हाका काण दितेल्या तुमकां हांव सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतेल्यां पसोत मागा तुका एका पोल्यार मारतेल्याक दुसरो पोलोय दाखय तुजो शेलो काण व्हरतेल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडाय नाका तुजे लागचें विसार करतेल्या हर एकल्यांक दी आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणीय काण व्हरीत जाल्यार ताचे लागचें फाटीं विसार नाका हेरांनी तुमचें थंय कशें चलत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला तुमचो मोग करतेल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत पातकी आपणाचो मोग करतेल्यांचो मोग करतात न्हय गे तुमकां बरें करतेल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत पातकी तशें करतात न्हय गे जांचे कडचें पाटी मेळटलें म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उंचणें दिवचें जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत आपणें दिल्लें
तितलेंच आपणाक पाटी मेळटले म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उंचणे दितात न्हय देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तुमी जाया दयाळ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बशा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक आयल्या आमी? मागणे कितली वरां? सकाळी म्हण सर, गॅरंटी मो? हांव न्हिदल्यार म्हाका उठया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काजार माटवाक गेल्या उपरांत कितें गरजे? काजाराक गेल्या उपरांत वचून ते शेंत येवचें समांगी. काजाराक गेल्या उपरांत आयर ते मागीर आयर दवरस. आयर पयलें दवरता ते ना. काजाराक गेल्या उपरांत जेवून येजे. प्रेज द लॉर्ड. जेवीन आसतना आयल्यार, काजाराक वचून जेवीन आसतना आयल्यार जाता हे ना न्ही. मसलेच्या मार्केटेक गेल्या उपरांत खाली मसलेचो पोरमोळगारा हाडल्यार पुरो गी. धक्केक वचोन त्या मसलेच्या उदकान चलोवन खाली घरा आयल्यार कांय नातल्यार ते बारीक तारले. अर्द किलो म्हणी त्या काळ्या तोट्यांत काणगोन येना जाल्यार मार्केटाक वचोन कांय प्रयोजना गी ना न्ही. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच तरकारेच्या मार्केटेक गेल्या उपरांत वय की न्ही, टोमॅटोक 100 रुपये जाल्यार काल 2 किलो म्हणी हाडजेत. वय ताका ना जाल्यार बेश्टें वचोन तरकारी पळोवन आयल्यार ताका काले म्हणटात. वय की न्ही. आतां खंयच्या जाग्याक गेल्यार आतां मॉलाक गेल्या उपरांत आतां बी जेवण येवंक जाताय ना. नाका जाल्यार 1 ಕೊಂಡ್ರೆ 1 फ्री ते दिसतात आमकां. प्रेज द लॉर्ड. काले म्हणी एक हातांत आनी येता. वय की न्ही. आतां मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी ह्या पुणशेतांत ही जागरणाची रात आसा केल्या आनी तांतू भाग घेवंक आमी आयल्या आसतना सकाळीं हांगातावन येताना तकली जड करन घरा गेल्यार पुरो गी. प्रेज द लॉर्ड. ना कितें म्हणी आमी व्हरूंक जाय. ते देखून येसु नामವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. तो उजवाड आमकां जाय. वय की न्ही. तशें म्हणटा आसतना आतां कोडयाळ तिशीन पुरा गर्बेजिमेंतान स्टार्ट जाल्यांत. वय की न्ही.
गर्बेजमेंत म्हणटा आसतना फर्स्ट करचें काम खंयचें? घर नितळ करचें. तिशी निशी नासलें पुर्रा मांच्याच्या इड्याक घालन, मांच्या वयर एक बरी नवी बेडशीट घालन धांपून सोडचें. प्रेज द लॉर्ड. खंयच्याच कारणाक मांच्या भितर मात्र आगमेंत घालूंक सोडनाकात. खंय म्हणी पदराब ती बेडशीट, खंय म्हणी उखलून आगमेंत घालया म्हणून खंय आगमेंत घालें पदराब कोमा. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून सबारपटी आमच्या जिवितांत कितें जाता म्हळ्यार आमी जनरल क्लिनींग करना. जनरल क्लिनींग करना, बेडशीट मात्र घालून सोडता. एकी जायचें न्ही, सगळें घर क्लीन करूंक कितलो वेळ जाता, वय की न्ही? हय, बेडशीट आरामशें मेळटा. कलर पुलांचे आसतात, काडली. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून मगाचे न्हू, आज सकाळी आमी घरा वेता आसतना आमकां तो उजवाड जायचे जाल्यार आमी कितें इंगी सांडूंकू आसा. त्या देखून ओडल गायिल्ल्या कांतारांत सबारपटी तो सब्जेक्ट आयलो. खंयचो तो? बोगसणें. त्या देखून सगळी रात आमी मागणें करन हांवें बोगसूंक ना जाल्यार, बोगसूंक हांव पाटी करता जाल्यार ह्या जागरणाचे रातीचो फळ म्हाका मेळना. तशें जाल्यार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांवें सांगलें मसलेच्या मार्केटाक गेल्या उपरांत मसली आमच्या हातांत जाय. काजाराक गेल्या उपरांत काजाराचें जेवण जेवन येवंक जाय. तरकारी मार्केटाक गेल्या उपरांत इल्ली म्हणी तरकारी आमच्या हातांत. तशेंच ह्या जागरणाचे रात आमी सारूंक हांगा आयल्या जाल्यार तो उजवाड आमी घेवंक जाय, ती भलायकी आमी घेवंक जाय. पण थोडे फावटी थोडे संगती आमकां आड येतात, पळय की न्ही? ते काडीच जाय. सबारपटी पळया, आमचे हळ्ळेच्या घरांनी आमी हळ्ळेच्या मार्गांनी चलोवन येता आसतना आकोडो आसता, वय की न्ही? आकोडो जंप करतात हे तुमी? आकोडो 4 खोल दवरून आसतात पळय. तुमी उतरोजे जाल्यार कालें करतात. तुमच्या हायटा प्रमाणे 1, 2, थोडे फावटी 3 काडचे पडटा. उतरोवन तिशीन वचोवचे जाल्यार काण्ण वचोवचे. तशें म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू, बोगसणें क्रिस्ती जिणेंत महत्वाचें जावन आसा. सबारपटी आमकां भलायकी मेळना म्हणून आमी भोंवमरता जाल्यार खंयगी हांवें बोगसूंक इल्लेशें फाटीं केलांगी म्हूण दिसता. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो सदांच मोग करचो जावन आसा. तें खंडीत मो? देव आमचो कळमीत नासतना मोग करता. तर देव मोग करता जाल्यार तो मोग आमी आमचो करून काणगेचे जाल्यार बोगसणें इम्पॉर्टंट. 1981 इस्वी मेयाची 13 तारखेर मोहम्मद अली अक्का म्हणल्यान सांत पापसाहेब जॉन पॉल II हाका गुळो मारलो. तो आस्पत्रेंत सरवलो, गुळो ऑपरेशन करून काडलो. आज पापसाहेबाक मारलो गुळो खंय आसा? मोरयेच्या कुरावा वयर आसा. तर हांव आनी तूं जाल्लो जाल्यार आमकां गुळो मारल्याक ताका सोदून काण घेवन वेतेले हांव. पूण पाप साहेब द्वेश सूंक न्ही,
आस्पत्रेत हांव डिस्चार्ज जाल्ल्या तक्षण खंयच्या जैलान ताका दवरलांगी थंय वचोन मोहम्मद अली अक्काक आराम धरन हांवें तुका बक्षिलां म्हणालो. क्रिस्तांव जिणेचो ट्रेडमार्क बोक्साणें. कित्याक म्हळ्यार खंयच्यान दुसऱ्यान थंय हें इल्लेशें पळोवंक मेळचें कश्ट. बोक्साणें आमचे जिवेताचें प्रमुख हातेर जावन आसा. दुसरें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी सगळ्यांनी आयकलां ग्लॅडीस स्टेन, ग्रॅम स्टुअर्ट स्टेन आनी ताचो पोतू तिमोथी आनी फिलीप हांकां तेगांकी ते जिपार न्हिदोन आसतना जनवरीची 23 तारीख 1999 राती पेट्रोल जिपा वयर घालून तांकां जिवेशी मारलें, उल्पावन उडयलें. पूण दुसरेच दिसा ग्रॅम स्टुअर्ट स्टेनाची बायल ग्लॅडीस स्टेन ती बी मुखार येता. म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या भुरग्यांक हांवें वॉकडावन काण गेलां, पूण जे कोणें म्हज्या भुरग्यांक आनी म्हज्या घोवाक जिवेशी मारलांगी तांकां हांव काळजांतावन बक्षितां. संवसार एकत पोटीं ग्लॅडीस स्टुअर्ट स्टेनाक पळोवंक लागली. हें कशें घडोवंक साध्य? कित्याक म्हळ्यार आज संवसार म्हणटा एकल्यान ट्वीट केल्यार ताका रेस्पॉन्स जावन ट्वीट कर, एक मेसेज घाल्यार ताका आनी एक मेसेज घाल. एकल्यान मारलां जाल्यार ताका मारता मुसोर तूं निदा नाका. संवसार शिकयता, संवसार द्वेश शिकयता, पूण जेजू बोगसूंक शिकयता. कित्याक म्हळ्यार रक्तान रगत धुवंक जायना, उज्यान उज्यान पालवोंक जायना. हांव उजो दिवन उज्यानंत उजो पालवयता म्हूण गेल्यार उजो पालवाना. उजो पालवचे जाल्यार उदक जाय, रगत धुयचें जाल्यार उदक जाय. रगत रक्तान धुवंक जायना. सिस्टर राणी मारिया हिची काणी तुमी आयकल्या जावंक पुरो. निजगडीत जनवरीची 25 तारीख 1995 उदयपूर इंदोर म्हणल्यार त्या गांवांत अशें उदयपूर म्हणल्या त्या गांवांत बासार समुंदर सिंग म्हणल्यान 40 फावटी सुरयेन ह्या सिस्टराक मारलें आनी बासार जिवेशी मारलें. समुंदर सिंग बंदेन घालें, ताका गळफासाची शिक्षा जाली. पूण ते सिस्टर राणी मारियाची आवय त्या जैलाक येता आनी समुंदर सिंगाक आरावन धरून ताचे दोनूय हात धरून म्हणटा, तुवें म्हज्या धुवेक जिवेशी मारलाय, म्हज्या दुवेचें रगत तुज्या हाताक लागलां, म्हज्या दुवेक पाटी म्हाका घेवंक साध्य ना, जिवंत ती म्हाका मेळना, पूण म्हज्या दुवेचें रगत तुज्या हाताक लागलां त्या देखून आस्तावन तुका म्हजो पूत म्हणून हांव स्विकार करतां. सिस्टर राणी मारियाची भयण त्यात जैलाक येता, समुंदर सिंगाच्या हाताक राखी बांदून म्हणटा, तूं आस्तावन म्हजो भाऊ. मोगाच्यान एक बोगसाणें कुणीगाराक बदली करता. आज हर एक दीस म्हणले बरी राणी मारियाच्या फोंडाचेर एक फूल दवरन राणी मारिया जीव आसतना केल्ल्या कामाच्या की सडीत कामां समुंदर सिंग आज करन आसा आनी ताणें केल्ल्या कामाक आज पश्चाताप तो पावता. प्रेज द लॉर्ड. बोगसाण्याक एक सकत आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. बोगसूंचें म्हळ्यार बियान वेचें न्हय, बिये आसले बोगसूंक साध्य ना. धैर्यवंत मात्र बोगशितात. कोणाक बें दिसता की तांच्यान बोगसूंक जायना.
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ताचें नांव लुईस, एक बॉक्सर तो. 85 एकरे जागो ताणें काण गेलो. 85 एकरे जागो काण गेलो फॉरिनांत. तो काळो. फॉरिनांत गोरे काळ्यांक स्विकार करिनांत. आतां काण गेल्लो जागो पळोवंक म्हणून हो लुईस गोड्यार बसोवन आपणाच्या जाग्याच्या बाउंड्रीक एक सुत्त येता आनी ताणें काण गेल्ल्या जाग्याच्या एका मूल्यांत एक गोरो आनी एक ताची बायल, तीं दोगां वस्तीकर नासली. वो रावंड मारतलें पळोवन तो गोरो भायर येवन ताका विचार, तूं हांगा कालें सोदताय? वो जागो कसो आसा गी म्हूण सोदतेत आसा. सोद सोद सोद. कोणे गी एका काळ्यान वो जागो काण गेला खंय. तो पिसो तो हे जे ताणें म्हणालो आब. ताका लुईस म्हणालो, त्या पिश्यान म्हाका धाडलां. हो जागो काण गेलो पिसो आहा पळय, त्याच पिश्यान म्हाका धाडलां. लुईस तापणाक पिसो म्हणून त्या गोऱ्याकडे सांगता, त्या पिश्यान म्हाका धाडलां. त्या पिश्यान सांगलां की तुमी हांगात रावयेत खंय, ह्या जाग्यार रावयेत खंय, मरता पर्यंत तुमी भाडें दिजे म्हूण ना म्हूण त्या पिश्यान तुमकां सांगूंक म्हाका धाडलां म्हणालो. स्ವಂತ ಓನರಕತ್ ಬಡ್ಯಾಕ रावलो पिसो म्हूण आपयता नाही, आपणाक आपण ओनर नाही म्हूण दाखोवचें सोडून त्या पिश्यान म्हाका धाडलां, तुमी हांगात रावयेत खंय. हें बोगसणें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. तर आमी कित्याक बोगशी जाय? कित्याक बोगशी जाय? हां, भलायके खातीर, समाधाना खातीर, खंयच्या खातीर न्हय. आतां तुमी गुलाबाचें झाड लायलां. हां, एक 20 रुपयांक मेळना न्ही आतां. 100 रुपये. हां, थंबडे थंबडे गुलाब, हळडुवे गुलाब एक 5 झाडां व्हरून तुमच्या जालांत लायल्यांत. आं, कोणाची गी गाय येवन गाबक म्हणून गुलाबा झाडां केली. आतां तुमी गाळी सोवचे कोणाक? गायक सोवतात की ना, गायच्या ओनराक. कोणाची कोणान पोसली पुटुल्ल्याची गाय गी सोंड मेला, सूक केल्ली कोणे? गाय. गाळी कोणाक? ओनराक. हय की न्ही? तांकां एक गायक बांदूंक घालूं ना जाल्यार गायक पश्चें घाल्याक ताणें सोंड भोंवतात. हय की न्ही? तुमचो ओनर कोण? तुमचो ओनर अळे थंय उमकोळटा. हय की न्ही? हां, तुमी एक वायट काम केल्ल्या वेळार, बोक्षिनांतल्या वेळार दूर सोंजे कोणाक? त्या देवा नाका एक काल्याक रसलांगी देवा. हय की न्ही? हां, तुमकां कळ्ळी सोमानंद? देवा ह्या खंयच्या कस्ताचो मनीस की देवा नाका खाल्याक रसून हांगा धाडला गी. रसल्या देवाक तुवें केदाळा वायट कामां करता की त्या दाळा गाळी सोवचे ताका. एटलिस्ट ताचे खातीर म्हण ताका म्हणी गाळी सोविनासतना रावोन दी म्हणून बोगशी जाय आमी. बोगसणे दातार तो, बोगसणे आमकां सोमेस्तांक दिल्लो तो आनी आमकां रसुल्लो तो. ताणें केल्ले बरी आमी करी जाय म्हूण सांगून आमकां आदेश ताणें दिला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून कित्याक बोगशी जाय?
देवान आमकां रसल्या पसोत ताका एक बरें नांव हाडच्या पसोत आमी भोगसूंक जाय. भोगशी नासल्यार कितें जाता? ती दोतोनेची क्लास बोगसणें म्हणलें पाट आसलें. टिचरीन 1 किलो टोमॅटो हाडलो दोतोनेच्या क्लासीक. कितलो? 1 किलो. सक्कड भुरग्यांक 1 टोमॅटो दिलो आनी टिचरीन म्हळें येवच्या हप्त्या मुसोर वो टोमॅटो तुमच्या बॅगांत आसूंक जाय. कोणेय भायर काडूंक ना. घरा व्हरून कशें बॅग येलेंगी तशेंच घरा व्हरून दवरा. सोमार, मंगळार, बुधवार पुल्लूच्या रुमांत हांव गाणी येवंक सुरू जाली. मम्मीन विचारलें कालें गो तें कालें गो तें. कांय ना मम्मी, कांय ना मम्मी. मागीर गाणें ताकालें तें सांगूंक ना म्हणा न्ही टिचरीन. आयतारा दीस बॅग काडून घेवन गेली. एका कुशीत हांव धोबें मांडलां बायल्यान. आतां आल्लो टोमॅटो भायर काडा म्हणाली टिचर. भायर काडचो खंय? पिचीक पिचीक जाला. थोडी हात घालतात चिची. खाली टोमॅटो म्हणटाना अशें केलें तुमी आनी त्या तकलेंत कितले मेल्ले उंदीर, कितले मेल्ले बोकरे, कितले मेल्ले दुकोर आसात की देवूच जाणा. जाल्यार आराम रात तुमी. थोड्यांच्या तकलेंत गोवाची माय मरून कितलो तेंप जालो गी. तिचे मेल्ले मोडे ती जुत्ता पूण तुमी मात्र मोडे ओवन काडून घेवन तातात भितर. प्रेज द लॉर्ड. थोड्यांच्या तकले भितर गोवाचे भयण मेला. थोड्यांच्या तकले भितर शेजारची मेल्यांत. काडून उडोवंक आमकां नाका. मेल्यार उलयना. पळयलां तुमी मेल्ल्यांनी उलोवचें? थोडी सांगतात न्ही हांव मेल्यार ताचे कडेन मेल्यार उलोवंक जाताय. तुमी कितलें हालयल्यार ते रेस्पॉन्स दिना. देखून मोगाचनो असली कुसुल्ली वस्तू आमच्या मतींत कितल्यो आसात त्या देखून आमकां इल्ली पिडा खंयच्या डाक्टराकी मेळना. आमी सांगचें जालें ನನಗೆ ಗಂಡನ ತಾಯಿಯ ಮೇಲೆ ಕೋಪ ಇದೆ, ಗಂಡನ ತಂಗಿಯ ಮೇಲೆ ಕೋಪ ಇದೆ म्हणून सांगताವಿಯೇ ನಾ ಇಲ್ಲಿಂದ ಹಿಂಗೆ ಎಳೀತದೆ, ಇಲ್ಲಿ ತಲೆ ಒಂದು ಸೈಡಿಂದ ಒಡೆಯುತ್ತದೆ, ಕಣ್ಣು ಯಾಕೋ ಪಟ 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 ಅಂತ ಇದೆ. ತೋ ಉಸಿರು ಮೇಲಕ್ಕೆ ತೆಗೀರಿ, ಉಸಿರು ಬಿಡಿ. ಏನಿಲ್ಲಮ್ಮ ನೀವು ಕರೆಕ್ಟಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಓ ಏಕದಾಗ್ತೀರಿ. आचे तेथेस्कोप फुटला आसतलें, हाका म्हजी पिडा मेळना. त्या दाक्तेराक तुमी करेक्ट सांगलें जाल्यार ನನಗೆ ಗಂಡನ ತಾಯಿಯ ಮೇಲೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಕೋಪ म्हणलें जाल्यार वकात दितो. तुम्ही ते सांगानांत ನಂದು ಒಂದು ತಲೆ ಮಾತ್ರ ಹಿಂಗೆ ಆಗತ್ತೆ, ಆ ತಲೆ ಒಳಗಡೆ ಗಂಡನ ತಾಯಿಯನ್ನು ಕೂರಿಸಿದ್ದೀನಿ म्हणून सांगानांत. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್.
कोणाकोणाचेर आमी द्वेश दवरनो आमची भलायकी आमी वगडावन काण घेता मोगाच्यानो. ताकाच कन्नडांत म्हणटात क्षमिसिदरे क्षेम क्षमादान समाधान. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा कितले पटी बोगसूंक 7च्या कितल्यान जाता 7 ಗುಣಿಸು 70 ಎಷ್ಟು 490. बरें मॅथ्स शिकले अंत टिचरां आसचे ती कोणगे रिटायर्ड टिचर आसचे करेक्ट सांगलें फट्ट म्हणून 490 म्हणून. तशें तुमी गेल्यार वांजेल वाचू ना म्हणून खाले म्हळा 7च्या 770 सारी 770 सारी म्हळ्यार आतां नाका न्हीद येता जाल्यार एक पेपर काणगे 7 7 सकाळी मुसोर जाता ते न्हीद येना. ल्हान आसतना बरें येयलां न्ही 100 पटी बरें येयना 5 पटी बरें येयना म्हण 770 सारी. ओके 70 सारी बरोवन आतां कितले पटीन जाता म्हणून आमकां लॅक जायचें न्ही. ताका लास्ट आतां बिडी 10 खंय गेली रिटायर्ड टिचर 100 1000 10,000 ಲಕ್ಷ 10 ಲಕ್ಷ ಲಕ್ಷದಲ್ಲೇ ಕೋಟಿಗೆ ಕೋಟಿ 10 ಕೋಟಿ ಮಿಲಿಯಾಗಿ ಬಿಲಿಯಾಗಿ ಮಿಲಿಯ 10 ಮಿಲಿಯ ಬಿಲಿಯ 10 ಬಿಲಿಯ ಟ್ರಿಲಿಯ 10 ಟ್ರಿಲಿಯ ಚೌಲಿಯ 10 ಚೌಲಿಯ पंचलिया 10 पंचलिया मागीर ಗೊತ್ತು ನಮಗ बिक्कोन घाल्यार 15 स्थानां घालयत मागीर 70 खंय तावन घालताय घालून जाताय म्हाका ಗೊತ್ತು ना टिचरांनी सांगायचें जायना 70 स्थानां घालचें खंय तितले पटी बोक्सूंक तूं उरताय मा उरताय ना तेंची ती वगत बसता ते ना. जाणा हांव आसा एक रात ताका म्हणटा सरगारा व्हडा सूख संतोष वय की न्ही. आनी तितले पटी बोक्सूंक बोक्साणें मागोवंक तूं उरताय ना. ससना सोविशेव सर्वेस्पोरा थाकाला बोय करेक्ट करून बसो जेतो ससना सोवेश्यो थाका. त्या देखून आमच्या जिणये पर्यंत बोक्साणें मागोवंक बोक्साणें दिवंक आमच्यान साध्य ना. तितले पटीन बोक्सूंक सांगलां म्हणटा आसतना आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार एका भावान या भयणीन तुजे विरोध सूख करतना 7 पटी बोक्शी मागीर कितले पटी उरले 69 उरले. मागीर 7 पटी बोक्शी मागीर कितले उरले 68 उरले. मागीर एक बोक्शी 67 मागीर 7 66 मागीर 7 65 इतले आतां उस्वास भरता घेवन. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून बोक्साण्याक अंत ना. बोक्साणें अंत ना. देखून बोक्सूंक कित्याक म्हळ्यार बोक्सून सोम्याक पुरो जायना खंय. आमची पातकां बोक्सून सोम्याक पुरो जाता गी ना. आमकां थोड्यांक बोक्साणें मागोवन पुरो जाता. खालें कुमसाराकेचें सांगिल्लें तर पातकां सांगची न्ही. आतां जेवलें तर मासीत जेवचें सदांय
केल्लीत मासली कावची पुरो जाले तुमकां तें पुरो जायना न्ही नाल्ल्यांत नाण्णे नावचें सदांय तुमच्या घरा 7 दिसांक 7 बाथरूमां ती ना न्ही एकच बाथरूम ने नावंकू आनी एकत्र रितीन नेमा नावचें वय की न्ही हांगातान उदक काडचें घालचें ते देखून नावन पुरो जायनो जो नवे नवे शिस्ता माडी जे म्हूण सांगोन सोमारा बाकेट हांगा ओके आनी मुंगळारान आतां बाकेट मुखार नावन पुरो जायनो जो न्ही आनी बुधवारा दीस बाकेट लेफ्ट सायड ब्रेस्तारा फाटल्यान शुक्रारा बाकेटी भितर बसून शनिवारा शावर तशें आहे ना न्ही तर न्हावन आमकां पुरो जायना जेवून आमकां पुरो जायना मागीर बोक्साणें दिवनी बोक्साणें मागोवनी आमकां पुरो जावंक नजो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर आमकां क्रिस्तांवांक एक बरें ऑफर देवान दिलां खंयचें तें कुमसाराक गेल्यार तुजीं पातकां तर हें सवाल आतां तुमकां विचारता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी कुमसाराक गेल्ल्या वेळार आमचीं सक्कड पातकां बोक्सातात गी सेवन 720-433-8953 व्हॉट्सअप नंबर म्हजे घरा गेल्या उपरांत पल्या न्हीद जाल्या उपरांत एक मेसेज करा बॉक्सातात गी नांत गी म्हणून बॉक्सातात कोण सक्कडी कुमसाराच्या सक्रामेंतांत गेल्ल्या वेळार आमची सक्कड पातकां बॉक्सातात म्हणली हात वयर घाला न्हिदरली सक्कडी हात वयर घाला हात वयर घालनाटले खंयच्या पार्टीक तिशीनी ना इशिनी ना म्हणगी थोडी म्हाका पळयता हो पाद्रा सादारण असो न्हय आतां हात वयर घाल्यार जायना मागीर पळया काले म्हण मागीर पळोवन हात वयर घाल्या खंयच्या की सेफर सायडीर रावया हात वयर घालतली घालून दीत कित्याक म्हळ्यार हो कोक्कें दवरता तें खंडीत प्रेज द लॉर्ड कोणे सक्कड हात वयर घालो गी तुमकां तुमी ಸರಿಗೆ ತಪ್ಪು ಸರಿ ತಪ್ಪು येदोळ मुसूर कुमसारा गेल्या पातकां बॉक्साताली म्हूण सांगताली हें कालें नवेशी उडास दवरा तुमी कुमसाराक गेल्ल्या वेळार तुमची पातकां पाद्रा बगडे सांगल्ल्या वेळार तुमकां बॉक्साणें मेळटा पूण कॅश जायना डिजिटल फोन पे आतां तुमी कुमसाराच्या सक्रामेंतांत तुमची पातकां सांगल्ल्या वेळार पाद्राबू तुमचे पातकां बॉक्षिता आनी म्हणटा तुजें चॅक मेळ्ळें पुता क्रॉस केलां तें एकावंटाक घाल वस आतां हें मेळिल्लें चॅक खंय एकावंटाक घालीचे सुमार जाणांक हें गोत्तू ना ಒಟ್ಟುಕು खंयची पातकांय हांवें कुमसारान सांगन जाल्या उपरांत जालें मोग जालें म्हूण चिंतलां तुमी ना तें क्रॉस चॅक तुमकां दिवचें आतां तुमी एकल्याक 10,000 रीण दिलां
निसार पुरो जालें आज नाईट विजिलाक तुमी येतानांत तेंत त्या सावकाणी घेवन आयल्यात सोम्या ताका दिल्ले 10,000 एक पाटी मेळ्ळ्यार पुरो मोरये नेक्स्ट नोवेनांत तुका 10 कॅन्डलां दिता हांव म्हणून आयल्यांत तुमचें पुणगी कालेंगी आतां नाईट विजिलाक भितर रिकतानांत दिवन सोडले चेक हळगो म्हजे कडेन कॅश नांत 10,000 चेक दिलां फाल्यां बँकांत घाल रीण पाटी मेळ्ळेंगी 10,000 दिल्ले तुमकां पाटी मेळ्ळे गी चेक दिवन बाउन्स जाल्यार थोडे पटे कुमसारान दिल्ल्यान चेक्की बाउन्स जाता केदाळा बाउन्स जाता ते सांगता हांव केदाळा बाउन्स जाता म्हणून सांगता आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता जशें आमची आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिना तें एक जशें म्हूण वर्ड आहा पळय तें बारी प्रॉब्लेमेटीक वर्ड तो जशें ಇತರರ ತಪ್ಪುಗಳನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸುವ प्रकार म्हळ्यार दुसऱ्यांचो 1 किलो सूक हांवें बक्षिल्यार सोम्या म्हजें 1 किलो सूक बक्षी हांवें दुसऱ्यांक बक्षिना जाल्यार म्हजीं पातकां बक्षी नाका आतां हांवें शेजाऱ्यां सांगता लढाई केल्या तांचे सांगता उलोवणें सोडलां घोवागडे उलयनासतना 4 दीस जाले भुरगीं पोस्टमॅनाचें काम घरा करते आसात थोड्यांच्या घरा घोव बायलांनी लढाई केल्या वेळार ಕರೆ ಮಾಡಿರುವ ಚಂದಾದಾರರು ವ್ಯಾಪ್ತಿ ಪ್ರದೇಶದ ಹೊರಗಡೆ ಇದ್ದಾರೆ ಉಲೈನ ತೋಯ್ ಉಲೈನ ಈ ಉಲೈನ ते नाकाणे एंटाणे आसताने घरा मम्मी कडेन सांग टी हाडूंक ती काय खाता मम्मी पप्पाक टी दीजे के पोस्टमॅन मदगात आतां हांवें वचून कुमसारान सांगलें बॉक्साना हें चक्क मेळ्ळें पळय गोव म्हणल्या बँकाक गलीजे कॅश करीजे थंय शेजार म्हणल्या बँकाक वचून कॅश करी जाय जशें हांव दुसऱ्यांची पातकां बक्षितां तशें म्हजीं पातकां बोगोस त्या देखून बॉक्साणें घेवचें सुलाभाचें काम नाही तुवें बक्षिल्यार देवी तुका बक्षिता तुवें बक्षूंक पाटींग केल्यार कितलें पाटींग करता गी तितलें देवी राखता तुका प्रेज द लॉर्ड त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पयलें आमी राजी जावया कित्याक बॉक्साणें देवाचें हातेर तें तुवें तुज्या हातीन खाण गेल्यार खंडीत जावन जैत तुका मेळटा वडलो आमी आयकलें तूं जें कितें काणीक दिवंक आल्तारी मुखार येताय त्या दाडा तुज्या उडासाक येता तुका कांय तुज्या भावा विरोध ना भावाक तुज्या विरोध कितें आसा जाल्यार तूं वचोन ताचे कडेन राजी जा तुका न्हय थोड्यांनी म्हणचें हांवें कांय करूं ना फादर ताणें उलयल्लें तें येवन दी हांवें घाल्या वचोचें हांवें घाल्या ल्हान जायचें ताणें न्ही उलयल्लें डेनिसाच्या काजारांत
आतां देव म्हणटा तुका कांय ना न्ही पुता, ताचे वयर तुका कांय ना न्ही, ताका न्ही तूं वच पय. तें बीक घालून काडून भितर बसलां, ताच्यान बीक काडूंक जायना. चावी आसती तुजे कडेन, तुवें ओपन करीत जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां आयकल्लीं थोड्यांनी डिसायड केलें आज नाईट विजील जावन फाल्यां फर्स्ट लिल्लीबायेच्या आंगणाक. लिल्लीबाई ना जाल्यार सेल्लीबाई आसो न्ही, कोणी जाल्यार नांव गोत्ता न्ही तुमकां. 6 म्हयने जाले तिचे कडेन उलयनासतना. आज कितें ना उजवाड दिलो न्ही पद्राबान, फाल्यां सकाळीं वचोन तिचे कडेन हांव उलयतां. अर्दी कुरी न्हीद, ती बरी न्हिदल्या. 6 वरां 6:30 7 वचोन पावल्या जलाक वचोन. सेल्लीबाय, ए सेल्लीबाय, तिका गोत्ता करेक्ट तुमचो ताळो. सकाळी फुडें हें मोडें काल्याक म्हज्या जलांत येवन बोम मारता. तुमी जलांतात, तुमचे कडेन उजवाडा, तिचे कडेन काळोखा. ती बागील ओपन करन तुमकां पळयल्लेंत तुका कोणें गो म्हज्या जलाक आपयल्लें. 6 म्हयने हांव आरामार रावल्लें, तूं गाल्याक आयली. आतां तिची गाळी आयकलेंच तुमकां उडास कोणाचो येवचो. मोद्यान रातीर शर्मावन दिल्लो तो रोमन पाद्राबा पळय, ताच्यो दोंकळ्यो म्हण घालीची. नाही हांव 6 म्हयने आरामार रावल्लें, राजेसा जाय आसलें म्हाका हें. आतां ती तोंडाक आयिल्लें पुर्रा गाळी सवताना तुमकां राग कोणाचेर येवचो. ती अर्दी न्हीद येता जाल्यार दोळे सोण्ण सोण्ण तुजो शर्माव आयकलो न्ही, एंतगी म्हाका मेळिल्लें ह्या शर्मावांत. नेक्स्ट शनिवार तुवें कलमाडी येजे मुखार मेळ्ळ्यार आसा तुका. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां तिणें तुमकां गाळी सवल्यार तुमी पाटींक गाळी सवोंक ना. तुमी कालें करचें. सेल्लीबाये, हांव कांय उलोवंक येवना तुजे कडेन. हांवें इतलेंच सांगोंक काय, कालमाडी गेल्ली हांव रातीं न्हिदेंत. पूण तितलें सांगोंक सोडना ती. तिचें उलोवणें वय वय गोत्ता, अनुभवान तुमकां गोत्ता ती कोण काले म्हण तुमकां गोत्ता. ओके बाये, म्हजे तावन कांय सूख जाल्यार म्हाका बाय टाटा. थोड्यांनी चिंचें घालें म्हळ्यार, बोगसूंचें म्हळ्यार तांच्या घरा वचोन दुकरा मास आनी इडली खावच्यो म्हणून. ना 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 ना, तांच्या घरा वचोचें म्हणून ना. तें मोडें तुमी दवरलें पळय तिचें, ती जू आसल्यार तिका दवरून काडलां न्ही, तें काडन जलांत दवरून हेचें. ताच्या उपरांत तुमची तकली कितली हाळू जाता पळया. अशें अशें रावल्यार मागीर वीक जाता. प्रेज द लॉर्ड. आनी स्वस्त वतन घट्ट न्हीद येता. ताच्या उपरांत सेल्लीबाई येना तुमचे कडेन उलोवंक. आतां सेल्लीबायेक न्हीद ना. 6 म्हयने येनाटलें, आतां कित्याक आयलें आनी तुमकां लेंगी आसा. अशें गुवन न्हिदल्यारी तुमींत उलोवचें आयकता. अशें गुवन न्हिदल्यारी तुमींत उलोवचें आयकता. ओमते न्हिदल्यारी मानशाच्या इडे अंतावन तुमींत उलयतात, तिका न्हीद पडना. 3 दीस जाल्या उपरांत फेलसे हे फेलसे सेल्लीबाई तुमच्या आंगणांत येता. त्या दाळा तूं कित्याक आयली म्हणून तुमी सांगचें न्ही, आपया आनी एक ग्लास च्या तांबडे दिनाकात मागीर. प्रेज द लॉर्ड. च्या समाधानान उलोवन सर्तीक उलयनाकात, मागीर परत्यान लढाय जावंक. सो बोक्सूंक आमी पयलें मॅट काडी जाय. बोक्सूंक पयलें मॅट काडिल्ल्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो
तांकां आमचें करन घेता नातल्यार पळया तुमी द्वेश दवरले वेळार तांचे विशयंत आमी बरें केदाळाय मागलांगी ना खंयच्या व्यक्ती विशयी ती द्वेश दवरले वेळार तो नासयजे म्हणून तो मागता ते देखून अमेरिकाचो अध्यक्ष अब्राहम लिंकन ताच्या सांगाता आनी एकलो इलेक्शनाक रावल्लो ते इलेक्शन म्हणटा तुमकां गोता एकामेकाक उलोवन काणून पडटात आनी अमेरिकांत आमचे बरी गव्हर्मेंट न्ही कोण इलेक्शनाक रावल्यार एकलो विन्न जाल्यार कोणाकी मंत्री करयेत खंयच्या पार्टी तावनी मंत्री करयेत तांणी आतां अब्राहम लिंकन विन्न जालो तो चलवलो ताचे मंत्रीमंडळ करतना कोण ताचे विरोध उलयलो पळय ताकाच मिलिटरी मंत्री केलें ताणें थोड्यांनी ताच्या सांगात्यांनी सांगलें तुका कालें पिशें लागलें साईबा त्या इलेक्शना वेळार तुका गाळी सवल्ल्यो ताणें पळयल्यार ताकाच मंत्री केला न्ही तुवें हांवें ताका सोडल्यार हांव ताका होगडायतां तो म्हाका जाय ताका मंत्री करचे मरिफात ताका हांवें पाटी हाडलां आनी तो म्हजे तावन पयस वचना आनी अब्राहम लिंकन मरतना ताणें केल्लें स्पीच आजुनी श्रेश्ठ स्पीच म्हणटात त्या दाळा तो म्हणलो हांव इलेक्शनाक रावतना अब्राहम लिंकना विशीं हांवें नाका जाल्लें उलयल्लें कित्याक ताचे विशीं म्हाका कळीत नासलें आज म्हाका कळीत आसा तो कोण म्हणून ताचें एक बोगसाणें म्हजें सगळें जिवीत बदली केलें प्रेज द लॉर्ड बापा ते कितें करतात ते नेणांत तांकां बक्षी जेजूचे कुर्सार तावन सांगलें तें उतार आज तुजे विरोध कोण म्हणी उलयतात जाल्यार तुजी संपूर्ण मायेत नासतना ते उलयतात बापा ते कितें करतात ते नेणांत तांकां बक्षी ते देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो स्वामी जेजू आमकां राजी जावंक उलो दिता तर राजी जाल्ले वरवीं आमकां कितें मेळटा पयलें राजी संदान जेजूची आस्त जावन आसा आमची आस्त न्ही ती आमी ती एकामेकांतय वांटून घेवंक जेजू अपेक्षिता दुसरें तूं राजी जाताना संतोश आनी नवें जिवीत तुका मेळटा तुमी कोणागडे म्हणीर लढाई करन जेवंक बसा पळय रुत्ताय सबारपटी बायल मनशांनी जेवणचें घेदाळा लास्टाक न्ही वय मग हां सगळ्यांनी जेवण जाल्या उपरांत वय गे न्ही हां तुमी दुखरामास केलां कोणें म्हणी बरें जालां म्हण सांगलां पोट फुट्टा सर खातात मागीर लास्टाक आमटान इल्ली चड जाली गो हाका खण्ण दिवया म्हण बगता वय गे न्ही हां तुमकां तितल्यांत पावता इल्लें शीत घालना तेगे दुखरामास घालना हांकां कर्ण घाल्लें चड जालें हांकां खावन आमटान चड जाल्या काय आमच्या गळ्यांत शिरकोन वचोंक हांकां ती प्लेट स्टिलाची जाल्ल्यान येदोळ उरल्या खंय पुणी पोरणी मालती जाल्ली जाल्यार राने काही 50 बुराक आसते आल्या कोणा गोश्टून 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 चेंत गुंचेंत वय की न्ही हां आनी कितल्यांनी तुमी रान्नीर दवरलें अर्दें दूद गॅसार सकला देंवन 3 तासात दूद दवर आनी अशें सांग येतालें न्ही सांगो न्ही पळया म्हाकाय एक दीस येतलो तिका दिता पळय तशें अशें न्ही हांगा दूद ओमतालें गो तूत नायक कितल्या जाणांनी
ते 200 रुपये दिवन बांगडे आण करपोवन उडोवनात. येजमान्याक गोत्तुना मागीर सारकेल्लो कडी राण्णीर दवरून चिंतून बसुल्ली थंय गोर येवन काळें काळें जावन कुंडलें फुटोवन गेल्लें गोत्तुना. अर्दो दीस काण गेला मग खोरोठावन काडूंक. तुमी ती गडितान तुमच्या मोतींत दवरले तितलें तुमचं समाधान तें पिड्ड्यार करता. त्या देखून वर्ड सॉरी SORRY एक सूख जाल्ल्या क्षणां सॉरी म्हणून मूग दिल्यार तें मूग जालें. पण तेंत मुखारसून वेल्यार सगळें दिसाचें समाधान नाश जाता. त्या देखून राजी जाया. त्या देखून देवाचे उतार म्हणटा पळया, सूर्यो बुडच्या पयलें वचोन राजी जा. कित्याक म्हळ्यार सूर्य बुडल्या उपरांत तुका न्हीद पडना. सारकी न्हीद ना जाल्यार सगळो दीस पाडत मागीर. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून राजी संदान आमकां संतोष दिता. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो, आज सबार रिती रेनी भलायकी फाटी मेळची केदाळा. कुमसार जावन तुमी एकामेकाक बक्षिल्ल्या वेळार राव पळय, तित भलायकी ताच्या की व्हडली भलायकी दुसरी ना. आनी आमचे सायंटिस्ट सांगतात मनशाक 100 पिडा आयल्यार तातूंत 40 पिडा व्हायरस जावन येवची खंय, 60 बक्षी नासतना येवची. आज आतां हांगा बसून जस्ट एक फ्लॅशबॅक वसा. फ्लॅशबॅक तुमकां थोडी पिडा आरंभ जाल्ली केदाळ तावन. जॉनीची माय भायर आसतमसर तुमकां पिडा नातली. अरे थोडी तकल्या लयतात. ती केदाळ घरा आयली की त्या दिसूर जाल्या तुमकां. आणि ते दिया मोठे तुमच्या तकलेर होवन काण गेल्या तकली उरोत येते. प्रेज द लॉर्ड. एक उतर दोन पेन ड्राईव्ह फुल्ल जाल्या. आता ओपनंत जायना. ह्या मोबायलांत पळया फायलां चड जाल्ले बरी. तुमी सुच्ची दामल्यार काले आतां कुयीं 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 म्हणून गुंते आसता. ताका डिलीट करीजे. त्या देखून संतोष तुमकां जाय, नवें जिवीत तुमकां जाय. ती ओल्ड फायलां पुरात पळय ती काण उडया. संतोष लाभता, नवें जिवीत लाभता. तुमची पातकां वळखून काण घेया. किर्तनकार म्हणटा सिसांनी मोरी एका मनाचे जावन मागिल्ल्या वेळार पवित्रोत्म तांचेर देवोन आयलो. एका मनाची जाया. कुटुंबांत घोव बायल भुरगीं एका मनाची जाल्यार मात्र थंय समाधान. नातल्यार समाधान मेळना. बक्षणे मागण्याक एक सकत दिता. मागोंक तुमकां बळ जाता. तुमी बक्षिल्ल्या वेळार मागणें संपूर्ण जाता. नाजाल्यार मागणें संपूर्ण जायना. बक्षणे संबंध घट करता. थोडे फावटी बक्षी नासतना कितले जीव गेल्यात न्हय गी. बक्षूंक फाटीं केल्ल्यान कितले जीव आमी काडल्यात. ल्हान ल्हान संगतीन. आमचो संबंध घट जायचे जाल्यार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो बोक्षाणें गरजेचें. तुमी बक्षिल्यार देवी तुमकां बक्षिता. नातल्यार ना. नेक्स्ट
बोगसाणे जेजूची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दिता. क्रिस्ती जिवितांत आसचें बलिश्ट हातेर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. तुमी टीव्हीर आनी पळयतात खंय दुसरे खंयच्या धर्मांत ती आमकां बोगसाण्याचो विशयी क्रिस्तांव धर्मांत आयकोंक मेळचें चितलें, दुसऱ्या खंयच्यान ती धर्मांत ती आयकोंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार संवसार क्रिस्तांवांच्या बोगसाण्याक भियेता. खंयच्याक भियेनातलो मनीस बोगसाण्याक भियेता. बोगसाण्याक एक सकत आसा. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पयलें आमी राजी जावया. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत कॉलिंग एक किसर आसा म्हूण तुका दिसता जाल्यार पयलें तूं कालें कर. तुज्या दोळ्यांत आसचें आडें काड म्हणटा जेजू. सबारपटी आमी कालें करता, तें समाना, हें समाना, तो समाना. पळय की न्ही, हांगा कालें जाता. हां, पाटीन 3 बोटां बागायता आमी आनी सांगचें कोणाक? हां, हांगा अशें आमी कालें सांगचें, हांव 3 वांट्यांनी समाना, तूं 1 वांट्यान समानाय. पळय की न्ही, हेरांच्या विशयंत आमी तीर्प दिताना आमच्या विशयंत आमी चिंता वय. हां, हांव भाग्यवंत गी सांतत मुडबिद्रेची पवी सभेचे सांत न्ही, मुडबिद्रेचे सांत. त्या देखून बोगसूंक आज आमी सगळी रात हांगा जेजू सांगाता मागण्यांत करशीत हांव तें न्हीज, पूण म्हज्यान बोगसूंक जायना जाल्यार जेजूची सकत खंय धांवन येवची म्हाका. आतां एक बोटलो तुमी धांपणें घालून उदकाक घाल्यार कालें जाता, उदका भितर येताय ना न्ही. आतां तुमच्या बोवारी आशिर्वाद म्हणल्यार उदक आसा. हां, हे सगळे रात जेजू सांगाता तुमी मागण्यांत करशिताना आशिर्वादाच्या उदकान तुमी पडटात. तें आतां खंय वचोचें? भितर वचोचें न्ही. भितर वचोचें जाल्यार कालें करचें. तें धांपणें काडचें बोगसूंचें. धांपणें काडूंक आमकां नाका. बेसांव जाय म्हणटा आमी, बेसांव जाय म्हणटा. धांपणें काडूंक आमकां नाका. हां, धक्केक वचोन मासलेचें उदक लागल्यार पुरो म्हज्या आंगाक, मासली नाका. मागीर धक्क्याक घाल्या गेल्लोय. तूं धक्क्याक वचना जाल्यार तुमच्या घरा कडेन येतात न्ही, पॅम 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 करून. तो मासलेचो सायब आयिल्लें ना, हां मीन कोणाक तरा सायब रे येंची ना मीन म्हणून पुरा उस्तून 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 आंगाक पुरा मासलेचें उदक करून इरपोले हेंक मीन बडची म्हळ्यार. शीत करून हे हातांत घाण घाण घेवन जेवंक जाताय ना. त्या देखून तें धांपणें काडूंक, जेजूच्या बोगसाण्याचो स्पिरीट आमचे भितर येवंक, जेजूचें बेसांव आमचे भितर येवंक आतां आमी एक वाट करून दिवचय. त्या देखून फस्टच बोगसाण्याचो टॉपीक काडलो हांवें. कित्याक सकाळीं सकाळीं आराधन जाताना आमचें धांपणें ओपन जायचें. तें टायट जाल्यार जायना. बेश्टें दर्यांत उडयल्ल्या बोटली बरी वापस पाटयेवन तडीर तासतात.
त्या देखून सबारांची जिणी काल्या जाता आपत्याक रितीर येता आनी घरा येता दोसो आदी दोसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. आदी दिल्ली सोलां आनी दिवची बिंडी सोलांत. पूर शेजारची सांगतात एकी रितीर सोडना पादर तो एका रितीर रेक येता पूण माम मात्र दोसो आदी दोसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. कालें प्रेजन जालें बसाची टिकेट आतां टिकेटी ना म्हणया ना तुमकां कोडयाळकारांक आसा न्ही प्रायवेट बसान टिकेट काडना आसतना मागीर हांगा KSRTC बसां उणी वय न्ही. प्रेज द लॉर्ड. बोक्सूंक त्या देखून मोगाचनो आमी एकल्यांनी आमी आमकां सिसारूंक आसा खंय ब्लॉक जाला म्हजें बेसांव म्हज्या जिवितांत जेजूचें बेसांव खंय हांवें ब्लॉक करून दवरलां. जेजू म्हणटा मागा तुमकां मेळटलें बडया उक्तें जातलें पूण उक्तें जायना न्ही मागते आसा न्ही हांव म्हाका भलायकी मेळना न्ही. जेजू म्हणटा तुवें दांपणें घालना टायट करून दवरल्यार हांवें कालें करचें ओपन करचें कोणें. उगडापण सगळ्यांचो 3रो अध्याय 12वी वळ सांगता हाळे तुज्या दारार रावोन हांव बडयते आसा तुवें बागील काडल्यार हांव भितर येवन रावतां. त्या देखून दलाई लामा सांगता दलाई लामा आमी शांती खातीर मागोवन कांय प्रयोजन ना. कित्याक म्हळ्यार अशांती उपजयल्ली कोणें देवान गी न्हय न्ही आमींत न्ही. क्षमा करचें कोणें आमी लढाई करन देवा कडेन सोमी आमकां राजी कर म्हळ्यार आतां देव आनी हांव लढाई केल्यार ओके. हांवें लढाई केली कोणा कडेन शेजाऱ्यां कडेन वय गी न्ही. आतां येवन मागण्यांत येवन म्हज्या शेजाराक आनी म्हाका राजी कर सोम्या हांव मात्र ताच्या घरा वचना म्हाका आनी शेजाराच्यांक राजी कर सोम्या. जेजू आसतलो हांवें कशें राजी करचें. आतां राजी जायचें कोणें तुवें राजी जाल्लें क्षण जालें देवाचें बेसांव तुजें थंय पडलें. तर एक घडीभर दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. सोमी आमचे उजीर आसा म्हणली पातयणी आमकां सोंदी. आमच्या जिविताचें दार आमी उक्तें करून पळोवया. देवाचें बेसांव म्हज्या जिवितांत देवोन येवंक अडखळी खंय आसात खंयचे अडखळ गेल्या बोक्षण्या शिवाय दुसरें हातेर आमचे कडेन ना. तें बोक्षणें दिवचें आनी मागचें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आमी जीव आसता पर्यंत मात्र मेल्या उपरांत बोक्षणें मागोवंक जायना बोक्षणें दिवंकय जायना. जे कितें देवान दिल्लो उस्वास आमचे कडेन आसता पर्यंत मात्र हांवें बोक्षणें मागयेत बोक्षणें दिवयेत. तो उस्वास सोम्यान दिल्लो रावलो थंय मोगदार. सबार फटी तो वेळ केदाळा येत म्हूण आमकां कळीत ना. जर आज हांवें राजी जायत देवा तुजें बळ म्हाका दी म्हणून आमी मागया. बोक्षणें दिवंकी धैर्य जाय बोक्षणें घेवंकी धैर्य जाय. सबार फटी देवान आमकां बेसांवां दिल्यार आमची करणकाणी घेवंक आमच्यान जावंक ना.
कित्याक आमी बोगसूंक कितलें पाटी घालतांगी तितली आमची भलायकी आमी पाड करून काण घेता. तर त्या व्यक्तींक आमच्या दोळ्या मुखार आतां आमी हाडया. जावंक पुरो तांणी वायटच आमच्या जिवितांत केलां. हांवें तांच्या जिवितांत बरें केल्यार म्हाका वायटच पळोवंक मेळना. स्वामी जेजू म्हणटा जुवांवन बरयल्ल्या 13व्या अध्यायांत वळ 35 तुमचे थंय मोग आसल्यार तुमकां म्हजे शिश्य म्हणून आपयतले. राग आसल्यार न्ही. तुमचे थंय केदाळा मोग दिसून येता त्या दाळा तुमी म्हजे शिश्य जातात. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 100 जाणांत एकलो मात्र बायबल वाचता. जेजू कोण म्हूण कळीत नातले व्यक्ती 100 जाण आसल्यार तांतूं एकलो मात्र बायबल वाचता. उरले 99 जण तुका वाचतात, तुजें जिवीत वाचतात. तांकां बायबल हाताक मेळोवंक ना वाचूंक, तुका ते पळयतात. तुवें हेरांक दिवचें बोगसाणें पळयतात, तुवें हेरांक दिवचो मोग ते पळयतात. आनी खंडीत जावन ते म्हणटले हांगा जेजू आसा. तर तुमचें जिवीत उक्तो बायबल जाला की कोणाक बोगसूंक म्हाका आज कश्ट जातात. कित्याक कश्ट जाते आसात? एक घडीभर जेजूक आमी सांगया. सोम्या सगळ्यांक हांव बोगसूंक तयार आसा, त्या व्यक्तीक म्हज्यान बोगसूंक जाते ना. सोम्याचो आदार आमी मागोवन खाण घेवया. एक घडीभर आमी सगळीं उबे रावया. खंय दोगी हात एक म्हज्या नांवान सांगाता मेळोन मागतात की तांच्या सांगात हांव आसा म्हूण सोमयान बसयलां. एक घडीभर तुमच्या दाव्या कुशीक कोण आसात की तांच्या तकलेर हात दवरा. लेफ्ट सायडीर कोण आसा तांच्या तकलेर हात दवरा. कोणी तो व्यक्ती जावन दी. लेफ्ट सायडीर कोण आसात तांच्या तकलेर हात दवरा. चिंता तुमकां आज बोगसूंक कोणाक असाध्य जालां तो व्यक्ती आसा म्हूण चिंता. ताचे पासो तो मागोवंक आतां तुमी उबे रावल्यात म्हूण चिंता. त्या व्यक्तीक चिंता आसतना ताचे कडेन कांय बरें तुमकां दिसना, वायटच दिसता. पण ताचे थंय बरे गूण आसात न्ही गी. आमकां दिसना तितलेंच, कित्याक आमी ब्लॉक करून काण गेलां. आज तितलो राग द्वेश तुमच्या मनांत आसल्यार एक घडीभर ताचे थंय अशें एक बरो गूण विंचून काडूंक प्रयत्न करा. एक गूण खंडीत जावनी बरे गूण आसात ताचे कडेन. तर सोमया म्हाका बोगसूंक सकत दी म्हूण मागा.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आता तुमच्या राईट सायडीक कोण आसात की तांच्या तकलेर हात दवरा. आता एक घडी भर तुम्ही चिंता तुम्ही कोणाक वखसूंक आसा. तुम्ही कोणाक बोगसूंक जाय. तांच्या पासत मागा. सुमे त्या व्यक्तीक तुझ्या हाती हांव समर्पित करता म्हण मागा. जेजू ताका आपड अभिषेकान भर म्हण मागा. तुमच्या जिवितांत असचे बंदड बंदपस निवरा आमकां सुम्या लागीं मागा. कित्याक आमी उजवाडाचे व्यक्ती जावंक जाय. काळोखांत आसचे न्ही. जेजूची कृपा जोडलेले व्यक्ती आमी जावंक जाय. तो उजवाड आमचो कणकाण घेवंक प्रयत्न करया. हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. आता दोन्ही हात तुमच्या तकलेर दवरा. मोतींत असले नाना रितीची चिंता तुमकां दोसची नाना रितीचे ब्लॉक्स कितें आसात ते सकडी जेजू काडून उडयशे. शांत समाधान तुमकां दिशे आतां मागा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वपदुतरा सस्याच्या देवा तुझ्या पवित्र हातांनी ह्या भुरग्यांक समर्पित करता. तुझ्या बक्षण्याच्या स्पिरितान सोम्या तुवें कुर्सार आसतना तुवें त्या हरी एकल्याक तुवें बक्षिलें त्या सोराक तुवें बक्षिलें. तशेंच आज ह्या बक्षण्याच्या स्पिरितान या जागरणाच्या राती ही भुरगीं एका मनाचे जावन आतां मागता आसतना तुजे दैवीक सक्तेन ह्या भुरग्यांक बर तुज्या अभिषेकाच्या सक्तेन ह्या भुरग्यांक बर म्हूण मागता. सैतानाचे सोर बंदड बनपास ह्या भुरग्यांक तो पयस कर. तुजे दैवीक सकत तुज्या बक्षणाचे सकत ह्या भुरग्यांक थंय देवोन येवून दी. बोगसूंक जाय असले कृपा ह्या भुरग्यांक दी म्हूण हांव तुजे लागीं मागता. टच देम हील फॉर युअर ग्लोरी. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कोण पळय सकडी जीव आसा तिगी हालेलुया हालेलुया. कोण सकड न्हिदल्यान तिगे हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एकामेकाची तेंकां जालें तोंडांगी सोंडां हां तोंडां हय करेक्ट न्ही. तोंडां न्ही सोंडां न्ही न्ही. हां एकामेकाची तोंडां पळोवन दांत आल्लीं दांत नातलीं तांकां दाखया. शेक हँड करा. प्रेज द लॉर्ड म्हणा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. ओके बसया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. अर्गां तुका समें जेजू होगळाप तुका समें जेजू आराधन तुका समें जेजू मान तुका समें जेजू स्तुती तुका समें जेजू वाकणी तुका समें जेजू जय जय तुका समें जेजू. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. पण आमी न्हीद आयली गी इतल्या वेळ येवना न्ही गे. ओके सो एक आमी गीत गावया. आदल्या फावटी हांगा सनवराच्या रितीरेख आयिल्ल्या वेळार तुमकां शिकयलें हांवें आराधना वेळार. आनी बयवू बंदागा
ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಉಡಸಾಗಿ ಅದು ಸೈಲ್ಯಾಂಗ್ ಗೊತ್ತಸ್ತ ಕೊಣಂಗ್ ಪರ ಎತ್ತಕ್ಕಂತಾರೆ ಪಡೆ ಖಾತರಿ ಕರ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರು ಉರ್ಲೆಂಗ್ ಪರ ನಾವು ಶಿಖೇತಾ ಓಕೆ ಶಿಖೇತಾದ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಧ್ವನಿನೇ ಕೇಳಿಸೋದಿಲ್ಲಲ್ಲ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ನೀವು ಮೈಕಲ್ಲಿ ಹೇಳಬಾರ್ದು ಇವರು ಮಾತಾಡೋದಿಲ್ಲ ಆಮೇಲೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಕರೆಕ್ಟ್ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಓಕೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಎದಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಉಡ ಸೈಲಿಂಗೆ ಓಕೆ ಆತ ಕಶಂಗೆ ಮಾಡಾರು ಬಸ್ಸೋನು ಶಿಕ್ಷೆ ಶಿಕ್ಕಲೆ ಪ್ರದ್ ಉಬೇರವನು ಗೌಂಚೆ ಓಕೆ ಗವಿಂಗಿ ಆತ ಶಿಕ್ಕೆ ಪೈಲೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಓಕೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಓಕೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಮಗಿರಿ ಮುಂದೆ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಜಿಣಿಯನ್ ಸೊಲ್ವಣೆ ಇಲ್ಲ ಬೇಡ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಬರುವ ಸಣುನ್ ಗೆತ್ತಲೇ ಬೇಡಾರು ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಓಕೆ आता एक पटी म्युझिक सांग आता सिंग करूया शिकला तिगे शिकून तसं ओके सकाळी 7 वरांनुसार वेळ आसा सो का शिकया आमी येतगी ओके ರೆಡಿ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಖರ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ರೈಟ್ಗೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಇರುವಾಗ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರು ಮಾತ್ರ ಹೇಳಿದರು ಈಗೆಲ್ಲರೂ ಹೇಳಬೇಕು ಆಯ್ತಾ ಸಕ್ಕಡ ಸಂಗತ ರೆಡಿ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಮುಖರ್ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ
तंदातने सगळ्या सांगाता मॅडम येत गे आता म्हणे लिहिले म्हणे शिकलात गे हां वडना तुम्ही 7 वर आमचं शिकचे बरी दिसाना अंत बसून तसात आणखी ओके वडना हां उभे रावला म्हाका येता तुमकां येता गे ब्रदर हां सांग आम्ही दोगां सिंग करता रेडी 1 2 3 स्टार्ट ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ओके येता गे इतले येता गे सकडांक येता गे बसूनंत हां उबे रावतात गे उबे राव हां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आता थोडी शिकली म्हणून जाले आता गव्यात सांगात हां ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ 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 ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಈ ಒಂಟಿ ಜೀವಕ್ಕೆ ಕುಗ್ಗಿದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಆತ್ಮ ಸಂತೃಪ್ತಿ ನೀ ನೀಡಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಕೊನೆವರೆಗೂ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ನಿಜ ಆಸರೆ ಉಸಿರಾಗಿ ಬಾಳುವೆ ಯೇಸುವೆ आमच्या संघाचा स्वामी रावुंदी आमकां कुरपा दिवंदी धैर्यान बरुंदी म्हण आमी मागया ಈ ಒಂಟಿ ಜೀವಕ್ಕೆ ಕುಗ್ಗಿದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಆತ್ಮ ಸಂತೋಷ ನೀ ನೀಡಿದೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗಕ್ಕೆ ಏನು ಬದಲಾಗಿ ನೀಡಲಿ ಈ ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಬರಿದಾದ
ಮನವನ್ನೇ ನಾನೀಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗಕ್ಕೆ ಏನು ಬದಲಾಗಿ ನೀಡಲಿ. ಈ ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಬರಿದಾದ ಮನವನ್ನೇ ನಾನೀಡುವೆ. ನನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ನಿಜ ಆಸರೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. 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 ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಈ ಒಂಟಿ ಜೀವಕ್ಕೆ ಕುಗ್ಗಿದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಆತ್ಮ ಸಂತೋಷ ನೀಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ. ನೀ ನನ್ನ ಕೊನೆವರೆಗೂ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಉಸಿರಾಗಿ ಬಾಳುವೆ. ಈ ಒಂಟಿ ಜೀವಕ್ಕೆ ಕುಗ್ಗಿದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಆತ್ಮ ಸಂತೋಷ ನೀಡಿದೆ. ನೀ ನನ್ನ ಕೊನೆವರೆಗೂ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಉಸಿರಾಗಿಯೇ ಬಾಳುವೆ. ಈ ಒಂಟಿ ಜೀವಕ್ಕೆ ಕುಗ್ಗಿದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಆತ್ಮ ಸಂತೋಷ ನೀಡಿದೆ. ನೀ ನನ್ನ ಕೊನೆವರೆಗೂ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಉಸಿರಾಗಿಯೇ ಬಾಳುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ನಿಜ ಆಸರೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ನಿಜ ಆಸರೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ತಂದಾತನೇ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ.
ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ನನಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ Praise the Lord. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. ದೇವ್ ಬರೋ ಸದಾಂಕಾಲ. ಸದಾಂಕಾಲ ದೇವ್ ಬರೋ ಸದಾಂಕಾಲ. God is good. All the time. And all the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good God is good. all the time. ಕಷ್ಟರಾಗದಲ್ಲಿ God is good. All the time. All the time. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good God is good. All the time. ದೇವ್ ಬರೋ ಸದಾಂಕಾಲ. Praise the Lord. Praise the Lord. राती कशें सिंग केल्यार जाता प्रॉब्लम. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक आमी अर्गां दिवया. दुनियांत आमच्या वयर उबारी आमकाच्यानो आज आमच्या बोगल्यान आमचे भाऊ भयणी संगत रावल्यात. तांचे समस्या कितें दूख आमकां कोणायकी कळीत ना जाल्यार ती मागणी करूंक आयल्यात. आमी ते आमच्या भावाक आनी आमच्या भयणीक समर्पण दिवया. आज हांगासर येजे जाल्यार कितें म्हण एक त्या सावनांच्या मोतीन आसात, कितें म्हण एक गरज, कितें म्हण एक इंटेंशन, पेटिशन मोतीन आसात तांकां समर्पण दिवया. आमकां कळीत ना मोगाच्यानो. तुमी तांकां शेक हँड दिल्ल्या वेळार प्रेज द लॉर्ड म्हणल्या वेळार ती संतोशान म्हणल्या बरी तुमकां प्रेज द लॉर्ड पाटी सांगलें तांणी. जाल्यार मोतीन आसलें कोणायकी कळीत ना, ताच्या देवाक मात्र कळीत आसा. तर आमच्या भाव भयणी पासून एक मिनट आमच्या दोनी हात आमी वयर उबारया. तांच्या पासून आमी स्तुती करया. आमच्या पासून आमी मस्तू मागणें केला. आज आमच्या भावा पासून आनी भयणी पासून एक पटी सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. सुनिया तुका आराधना महिमा स्तुति अर्घन तुका यीशु. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्घन होगला महिमा तुका सुनिया. स्तुति तुका सुनिया. आराधना तुका सुनिया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्घन तुका सुनिया. होगला तुका सुनिया. आराधना तुका सुनिया. मान तुका सुनिया. वाकणी तुका सुनिया. जय जय तुका सुनिया. Praise the Lord. God is good. And all the time. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. And all the time. God is good. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि गीत आम्ही गावया समय कमी अर्घन दिवया एक हिंदी कंतर जालेंगे सकाळी नम्मळा आम्ही संजरतोनु एक कन्नड गायले कोंकणी गीत गायले आता नेक्स्ट हिंदी की तुमकां कळीत आसूं पुरो कौन है राजा वंका राजा ऐका लागी तुम्ही ऐका लागी हां ओके कौन है राजा वंका राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार ओके सीखेंगे एक पढ़ी कौन है कौन है अरे बोलो ना कौन है हाँ राजा वंका राजा कौन है दुनिया का बादशाह ये एक्शन मैं अभी कर रहा हूँ वो एक्शन नहीं है आप मत करो ಇದಕ್ಕೆ ಓಕೆ तो मेशन दाई का मागीर सिके तुमका एक्शन ಇದಕ್ಕೆ कौन है राजा वंका राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार इतले तागे ओके आता मुखार इल्लें शिकया कौन है राजाओं का राजा कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार इतले आता गे संगत गावेंगे ओके कौन है राजाओं का राजा नहीं रे ये लोग बोलेंगे दो हाँ रेडी हाँ 1 2 3 स्टार्ट कौन है वाओ सुपर मुकर हाँ यीशु है सुपर एक्सलेंट तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार रेडी भारी पर्यंत झालं सिंग केलं आणि पुढे करेंगे विथ म्युझिक आता आहेत की ब्रदर हां कौन है कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार
जय जयकार, तो करो जय जयकार। और एक बार, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह। यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। प्रेज द लॉर्ड। Praise the Praise the Lord. Lord. येता गे शिकलात गे सगळ्यांक येता गे अनेक पिढ्या प्रॅक्टिस करूया रेडी 1 2 3 स्टार्ट कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह। यीशु है उसका नाम, सुपर यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। सुपर पुरो आता पळे कौन है एकामेकाई सारखी ती कौन है नहीं पहिला इस्तराप हाँ कौन है मागीर रिलेशन त्या कुशीन हाँ कौन है म्हाका हांगा दोनी कुशीन कोणी नांत तुमी ते नेणे पळय येतगे कौन है मागीर अशें राजाओं का राजा कौन है इस हाँ कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कळ्ळें हाँ सिंपल एक्शन हाँ सगळ्यांक हे करून जावचे बरेत करी अनेक पडे कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कळ्ळें गे यीशु है उसका नाम यीशु है उसका तो नाम करो जय जयकार मागीर तो अनेक करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय ओके जयकार तुम्ही बरें डान्स आनी बरें करतात वडना करियेंगे सांगाता करियेंगे ओके 1 2 3 स्टार्ट ताळयो कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार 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 कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार ओके इतने आता के आता नेक्स्ट पानी पे चलता है चलता है अशें हाँ सोका सो रातीक पानी पे चलता है जालें गे बेड़ को खिलाता है
भीड़ को खिलाता है, पानी पे चलता है, पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. ओके मगिर शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. करेंगे हाँ रेडी 1 2 पानी पे चलता है, करेंगे पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. मगिर शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. रेडी 1 2 3 स्टार्ट. पानी पर चलता है, भीड़ को खिलाता है. पानी पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. कौन है कौन है रेडी अनेक पड़े रेडी कितने स्टैंजा. पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से, शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, करो जय जयकार. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, करो जय जयकार. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. पानी पे पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. पानी पे पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. ओके सेकंड स्टैंजा. क्रूज पे क्रूस को उठाया है, क्रूज को उठाया है. मौत को हराया है, मौत को हराया है, क्रूस को उठाया है, मौत को हराया है. अनुग्रह से उसके हमने उतर, अनुग्रह से उसके हमने उतर पाया है. ओके अनुग्रह से उसके हमने उतर पाया है. करेंगे. क्रूज को
उठाया है मुकर मौत को हराया मौत को हराया। हराया है क्रूज को उठाया है मौत को हराया है मगर अनुग्रह से उसके हमने उधार मुकर पाया है उदार पाया है कशें ते उदार पाया है उदार अशें करेंगे हाँ तशें ब्रदरांक केल्ले बरें करया आमी ओके प्रेज द लॉर्ड करेंगे 1 2 3 स्टार्ट रेडी एक्शन क्रूस को उठाया है मौत को हराया है क्रूस को उठाया है मौत को हराया है अनुग्रह से उसके हमने उतर पाया है अनुग्रह से उसके हमने उतर पाया है कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार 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 कौन है राजाओं का राजा कौन है यीशु यीशु है उसका नाम और एक बार यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार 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 क्यों पानी पे चलता है भीड़ को खिलाता है पानी पे चलता है भीड़ को खिलाता है शैतान भी डरता है यीशु के नाम से शैतान भी डरता है यीशु के नाम से कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. दोज आर बिलो 30 कोण 30 सकल्ले आसात बिलो 30 एक पुढे हात वर करा आपण बिलो 30 18 30 30 बिलो 30 कोण आसात हो 30 चे हात तू इरसानांत आसात गे इले मुखार आपण वेगी वेगी मुखार रेडी वेगी वेगी मुखार यायचे नाही हात हलवचे नाही मुखार यायचे कम फ्रेंड हियर वेगी यायचे सकाळी 7 वर आमचा टाइम असा या मुखार या आता तुम्ही सिंग करचे गाणी गाऊन राईट की ॲक्शन युअर्स कौन है कौन है कौन है कौन है दुनिया का बादशाह कौन है कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका तो करो जय जयकार
तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. प्रेज द लॉर्ड. आवय बापेने समाय थोड्या भुरग्यांक समा तेल लावना त्या देखून हात वयर येना भुरग्यांचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हां ओके आतां करेक्ट आतां करया. रेडी गे रेडी आर यू रेडी. येस वन सेकेंड ब्रदर. 1 2 3 स्टार्ट. कौन है राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. लाउडली. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. पानी पे चलता है, पानी पे चलता है, पीड़ को खिलाता है. पानी पे भीड़ को खिलाता है. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. कौन है राजाओं का राजा, दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा. कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. भुरग्यांना आमच्या शिवमोगान कशें गे म्हळ्यार अशें तरणाटीं भुरगीं मुखार आयिल्ल्या वेळार तांची मम्मी डॅडी आसल्यार पटी आसल्यार आसा पळय ती लग घेवन रावन तीं सांगाता गायतात. हांगा तशें ना गे म्हणणें गे तशें आसा गे हांगा आणखी कोणी येवन ताका विचारलें वण आमी गावया जायत गे. तांचे पेरंट्स मम्मी डॅडी आयिल्ले आसल्यार मलगडी आसल्यार ती मुखार येवन भुरग्यां सांगाता रावन तीं कौन है म्हण गायतलीं आसात. हांगा येनात गे म्हण आनी गे येतात गे. हां येवची ना आमींत गावया येत गे. रेडी 1 2 येतात गे. हां ना येनात गे येतात गे. हां हां ना येना म्हणाली आयलीं गे. हां व्हेरी गुड. रेडी 1 2 3 स्टार्ट. कौन है राजाओं का राजा. कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार. कौन है राजाओं का राजा. कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा. कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. कौन है कौन है राजाओं का राजा. कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा. कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या शिवमोगान कशें गे म्हळ्यार कोणा सांगात कोणी रावूंक नात तांकां एक सुरें सोडनात. कोणी म्हणी येवन रावतात हांगा तशें न्हय गे म्हण बघता म्हाका जाल्यार आमी सिंग करया. प्रॉब्लम ना जायत गे आमी करया. हांव आसा टेंशन करनाकात. कोणी येना जाल्यार हांव आसा जायत गे. ओके आमी गावया ब्रदर. रेडी 1 2 3 स्टार्ट.
पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है। कौन है कौन है कौन है कौन है दुनिया का बादशाह कौन है कौन है कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। ओके आमच्या शिवमोगान कशें गे म्हळ्यार न्ही कलमडेन कशें गुत्तना म्हाका आमच्या शिवमोगान कशें गे म्हळ्यार अशें सकडे आयिल्ल्या वेळार तें बसलें म्हणून मुखार येता हांगा येवता येना गुत्तना म्हाका येवचें ना अनकोण ना आमी सिंग करया येतगे सांगात आमी सिंग करया रेडी 1 2 3 स्टार्ट रेडी पानी पे चलता है भीड़ को खिलाता है पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है। पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है। शैतान भी डरता है यीशु के नाम से। शैतान भी डरता है यीशु के नाम से कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। आमच्या शिवमोगान कशें गे म्हळ्यार व्हिडिओ काडटलें पुरा मागीर काडटलें के पयले मुखार येवन गीत गावन मागीर व्हिडिओ काडटलें के हांगा कशें म्हण म्हाकाय गवतना आमी गावया सांगात येत गे ओके सांगात रेडी 1 2 3 स्टार्ट पानी पे चलता है भीड़ को खिलाता है। पानी पे भीड़ को खिलाता है। शैतान भी डरता है यीशु के नाम से। शैतान भी डरता है यीशु के नाम से। कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गॉड इज गुड ऑल द टाइम कोणे सांगलें युवा जाणां एक सुरी म्हूण सांगून कोणे सांगलें युवा जाणां एक सुरी म्हूण नो बडी सेज यू आर अलोन सी हाऊ मेनी पीपल आर देयर स्टँडिंग फॉर यू प्रेज द लॉर्ड God is good all the time. God is good and all the time. God is good all the time. God is good. That's superb all the time. God is good all the time.
वो ताळो ओडल तो ऐकूंकूच ना न्ही आमकां नेंगे आतां मात्र आयकता ओके गॉड इज गुड ऑल द टायम गॉड इज गुड and all the time God is good all the time God is good and he's so good all the time कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार तो करो जय जयकार प्रेज द लॉर्ड मस्तपणे तरनाट पर्यंत अशें भोगता खंय आमकां कोणूच नात आमचो मोग करतले कोणूच नात आमचे फिलिंग्स अर्थ करून येतले कोणूच नात म्हण हू सेस कोणी ना आसात मस्त जाण आसात पळया तांची प्राय दुसरी तुमची प्राय दुसरी हय की न्ही तुमच्या सांगात इल्लोसो वेळ रावोंक थंय फाटीं आसतली धांवन म्हणले बरी मुखार आयलात सो प्रेज गॉड देवाक अर्गां दिवया आमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया That's what I say. God is good. And all the time. God is good. All the time. And God is good. You know, my young people, there is one more thing. God is good. And all the time. God is good. एक मिनिट तुमचे दोळे तांकां तुमच्या पासून मुखार रावूंक मस्त जाण आयल्यात Thank God for this seniors of this parish. दुसरे जागेतून आयल्यात मलगडी हांगासर आयल्यात तुमच्या सांगात रावूंक आयल्यात जस्ट मेक ए शॉर्ट प्रेयर फॉर देम थँक गॉड देर आर पीपल प्रेईंग फॉर यू देवाक अर्गां दिया तांच्या पासून ल्हानशें एक मागणें करा सोम्या आज म्हाका खंयी एक तर एकसूरपण मनशें भोगतलें आनी तूं आमच्या सांगाता रावूंक आयलें आनी आज आमी मुखार आयिल्ल्या वेळार आमच्या सांगाता रावूंक मस्त जाण मुखार आयलात आय एम सो मच एनकरेज म्हाका मस्त धैर्य मनशें भोगलें आज थँक्यू जीसस ಓ ಯೇಸುವೆ ಈ ಜೀವನ ನಿನಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ म्हजी जिणी सगळी तुका समर्पण दिता सगळें ह्या तरणाट्या पासून मागया आप पयल्यान तक्षण मुखार येला कितली उरपा पळय तांकां म्हाका जेन्ना ही रात तां न्हिदून वॉट्सॅपार मोबायलाचेर व्हिडियो पळोवन व्हिडियो गेम खेळून पाशार करीत आसलें आज सोम्या मुखार करसूंक म्हण ती आयल्यात एक मिनीट आमच्या भुरग्यां पासून मागया ह्या तरणाट्या पासून मागया ओ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನನ್ನನ್ನೇ ನಿಮಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನ ಹೃದಯವೇ
ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಈ ಜೀವಿತ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸಿ ಭಜಿಸುವೆ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸಿ ಭಜಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ल्या करीत आनी ताचे रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एवकरिस्त सेव्या एवकरिस्त जावया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. एवकरिस्त सेव्या एवकरिस्त जावया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां सांगल्यार पयलें गोतून हाडलें गे तांकां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पयलें समजच जाल्लें. आतां सांगल्यार 2002 इस्वी मेयाची 6 तारीख व्हड जाली म्हजी. व्हड जाल्या उपरांत 1 म्हयनो हनीमून. हनीमून म्हळ्यार तुमी दोगांनी याचे हांव एकलोंच. एक दीस बाप्पूगर एक दीस बाप्पू आनी मावशी एकत्तली हिंगड हिंगड करतात काल्याक तुम्ही. हां एक दीस बाप्पूगर आनी एक दीस मामी घर. हां प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ओके. सो बाप्पूगर बकऱ्या मास मावशेगर कोंकणा मास मागीर आकईगर खावन खावन असो जाल्लो त्या दाळा. वन्स अपॉन ए टायम. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सो 1 म्हयन्या उपरांत बिस्मान म्हाका पाटी आपयले खंय डायसिसाक. सो एक सागर पिरगजेक 6 विगार जावन फर्स्ट अपॉइंटमेंट दिलें. हांव गेलो सागर पिरगजेक गेलो. हे एक कालें पोरणी एक गाद आसा न्ही पुरो सांबाळ्ळें फादर. तें व्हडलें सुणुक्या धाडला घरा पांय दवरलो की पुरा वमतेंत पडलें न्ही फादर. सांगतात न्ही मलगडी. आं ताचे पांय गुण समानांत. वो धाकटो पदराबो केदाळा फिरगजेक पांय दवरलो की व्हडल्या पदराबाचो पांय मोडलो. पांय मोडलो म्हळ्यार पांयांत दूख आयली ताका. लिगमेंट प्रॉब्लेम
म्हजे पाय क्लीन आहले. सो ताका कण्ण आस्पत्रेक घालें. हांव एकलोंत मुंगो येवनचो पाद्राब. फुल्ल अंकरी येवना, मुंगो येतालो मात्र. आतां कालें करचें. एकलो येता म्हज्या भुरग्याक बावतिज्म दी म्हणटा, आनी एकलो येता म्हजें गर्बेजमेंट कर म्हणटा, आनी एकलो आमगेलो एकलो वयर गेला सकला देवया म्हणटा. कालें करचें म्हणून म्हाका कळोवना. वॉट कालें मॅनेज करून गेलो. सुमार 1 म्हयनो पाद्राब ना. कालें मॅनेज केलें. नवो पाद्राब न्ही कांय एक्सपिरियन्स जाल्यार कालें करयत. ऑफिसांत बसून आल्लो एक दीस 4 वरार च्या पिवन ऑफिसांत बसून आल्लो. सायबीण एकच पटी 25 जण ऑफिसा भितर म्हजे अर्द गुड दडत पडोवंक सुरू जालें. पयले पटी तितल्या जाणांक हांवें पळोवचें ऑफिसा भितर. ती आयिल्लीं एकडे रावल्यार जायत मू. 12 जाणां तिशीन, 13 जाणां इशीन. हांव मोदें आंपेर. इतले पंत आल्ले म्हणटात. फादर तांकां पयलें गोतून हाडलें गे. आतां सांगल्यार तें पुरो तुमी उलोवचें नाका. नाका म्हळ्यार मागीर नाका आमकां. म्हाका खाले म्हणून अर्थ जायते ना. हे म्हणटात आमी सोण्णां म्हणटात, ही म्हणटात आमकां नाका म्हणटात. खालें करचें. तिशीन एपटी पळोवचें, इशीन एपटी पळोवचें, तिशीन एपटी पळोवचें, इशीन एपटी पळोवचें. मागीर लास्टाक विचारलें खालें नाका तुमकां, मांस नाका गे, पानपोड नाका गे. खालें म्हण एक स्पश्ट रितीन सांगयत न्ही गे म्हण. ना फादर तांकां पयलें गोत्ता जाल्लें. आतां एकच पटी नाका म्हळ्यार आमी आयकना फादर. आमकां नाका म्हळ्यार मागीर नाका. तुमी कालें करा. न्ही सायबोना कालें म्हूण इल्लेशें म्हाका सांगयत गे. फादर आमी तांगेर गेले हांव फादर. ती आमगेर आयल्यान फादर. आमी तांगेर जेवले हांव फादर. ती आमगेर जेवल्यान. आतां नाका म्हळ्यार कालें पानपोड नाका गे म्हळें. जेवल्या उपरांत आतां कन्फर्म जालें. जेवल्यान म्हणलें कन्फर्म जालें. पानपोड नाका गे. पानपोड न्हय फादर, तांचें चेडू नाका आमकां. हे गजाल कालें म्हळ्यार सैरिकेची गजाल. आतां तांचें चेडू नाका. आतां कन्फर्म जालें. ही चेरक्याची पार्ट, ही चेडवाची पार्ट. ओके. आतां मुळात हांव या म्हणून मूळ उस्तूं सुरू केलें. तांच्याक एक मूळ जायचें न्ही. आतां सांगा म्हाका. आतां चेडू नाका म्हणून तितलें एक नाका म्हणून सांगोंक जायना. तुमी कालेंपणी मुदी घाल्या गी. चेड्याच्या पार्टीन चेडवाक मुदी दिल्या गी. ह्या चेडवाच्या पार्टीन चेरक्यांक मुदी घालचें कांय म्हणी केलां गी. ताका इसली म्हणाली फादर मुदी गिदी आमकां कांय गोत्त ना फादर. सत्य सांगता फादर. आमी तांगेर गेल्यां, ती आमगेर आयल्यांत. आमी तांगेर जेवल्यां, ती आमगेर जेवल्यांत. आतां नाका म्हळ्यार चेडवाची पार्टी म्हणटा. नाका म्हळ्यार नाका म्हणून ही चेरक्याची पार्टी. तें जेवण एक सायडीक दवरया. आतां मुदी घालूना न्ही. तें काजारा पयलें, तें मुदये पयलें एक फॉर्म पिल्लाप करतात न्ही. तें म्हणी पिल्लाप केलां गी. पूण चेडवाच्या पार्टीक विचार फादर तें फॉर्म गिर्म कालें म्हूण आमकां गोत्त ना फादर. सत्य सांगता फादर. आमी तांगेर गेले हांव फादर. ती आमगेर आयल्यान फादर. आमी तांगेर जेवले हांव फादर. ती आमगेर जेवल्यान. आतां नाका म्हळ्यार जेवच्या पयलें सांग जाल्लें फादर तांणी. सायबानो तें जेवण एक सायडीक दवरन. हें आतां हें फॉर्म पिल्लाप करुना पर. सत्य फादर. ती आमगेर आयल्यान फादर. आमी तांगेर गेले हांव फादर. ती आमगेर जेवल्यान फादर. आमी तांगेर जेवले. आतां नाका म्हळ्यार ओके. तें जेवण आसूं दी तें. आतां मागीर पळय. आतां हांव आतां धाकटो पाद्राब. म्हज्या की पयलीं एक व्हडलो पाद्राब म्हणलो आल्लो. तो आतां आस्पत्रेंत आसा. हांव येवचे पयलें त्या व्हडल्या पाद्राबाडे तुमी कालें म्हणी उलयल्यात गी. फादर व्हडलो पाद्राब कोण, धाकटो पाद्राब कोण म्हण आमकां गोत्त ना फादर. सत्य गजाल फादर. ही आमी सत्य सांगता फादर. आमी तांगेर गेले हांव फादर. ती आमगेर आयल्यान फादर. आनी आमी तांगेर जेवले हांव फादर. ती आमगेर जेवल्यान फादर. आतां नाका म्हळ्यार
हे म्हज्या देवा ह्या जेवणाक एक पावर गी. म्हाका कालें करचें म्हूण कळोवना. हांवें सांगलें आतां एक घडी रावा, जेवण उणून आसूं दी, हांव तिक्के भितर वचोन येता म्हळें. आनी फादराबाक फोन केलें, फादर हांगा एक जेवणाची केस आयल्या फादर, कालें म्हूण गोत्तू ना म्हाका, ती तांगेर गेले आमकां आंगेर आयले आमकां, आतां नाका खंय तांकां, आतां कालें म्हणोजें. ताका फादरा म्हणालो आमच्या फिरगजेंत हें व्हडलें एक हें तांणी काजाराचे फॉर्मा भरती करना जाल्यार रिवण्णी जेवण केल्या उपरांत चेडूं ना म्हणोंक ना. म्हाका रुमांत अर्द्यांत दडा सुरू जालें. कालें करचें म्हाका गोत्तू ना, त्या फिरगजेच्या अवस्थे म्हाका गोत्तू ना. हांव इलेक्शन नवो पाद्रा म्हूण 4 घरां म्हाका जेवंक आपयल्ले. हांव जेवून आयलां. म्हाका आतां अर्द्यांत दडत सुरू जावं. कित्याक म्हळ्यार फ्लॅशबॅक गेलो, सगळ्यांच्या घरा चेडवां आसलीं. आतां ती 4 घरांची पदरां आमगेर जेवला म्हळ्यार हांव मेलो. प्रेज द लॉर्ड. तर मगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक ल्हान जेवणाक पळया इतली सकत आसा वयगी न्ही. हां पळया, आमच्या घरांनी एक ल्हान फंक्शन आसल्या वेळार लाडाई केदाळा सुरू जावची. हा जेवच्या वेळारच वयगी न्ही. आनी तुमच्या काजाराचो उडास करा, तुमच्या काजाराचो उडास करा. हांव चिंता व्हडलो मामंगी बाप्पू गे म्हूण चिंता. तुमच्या काजारांत मुंडास बांदून त्या पुरो मुंडास बांदताले, माटवांत पुरा रावंड मारला ताणें. लास्टच्या जेवणाक पंक्त बसतना म्हाका जेवंक नाका म्हूण गेलो सीदा. खोले वयगी न्ही, म्हाका जेवंक नाका, हांव जेविना, म्हाका मर्याद दिवना. एकलो म्हणटा बाप्पू हांवें तुका पानपड उदक दिलां. तुजें पानपड उदक कोणाक जाय रे? म्हाका उदक दिलां हांवें तुमी. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक गोट्या कडेन आपोवन उदक दिलां, बाप्पूक दिवं नाटलें. तेय लढाय मागीर आनी लुईसान दिसता, लुईसान आपोवन व्हरून बाप्पूक दिल्या उपरांत बाप्पू येवन बसलो जेवणाक. प्रेज द लॉर्ड. वय कित्याक म्हळ्यार जेवणांत जेवण नाका म्हळ्यार म्हाका आनी तुका सांगातपण ना म्हणून अर्थ. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमकां जेजू क्रिस्तान एक खरें जेवण दिलां. तें जावन आसा एवकरिस्त. तर हर एक दीस, हर एक आमिसाच्या बलिदानांत आमी तो उंडो सेवता वयगी न्ही. पूण आज ह्या शर्मावांत मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आनी एक एवकरिस्त जावंक आमकां उलो दिता. आमी एवकरिस्त सेव्या, कुमगार आमी सेव्या, आनी एक क्रिस्त जावंक, क्रिस्ताक आमच्या जिणे मुखांत्र हेरांक दाखोवंक प्रयत्न करया. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्यो एवकरिस्त वो उंडो हर एक आमिसाच्या बलिदानांत ह्या जगान काण घेवनचो तो उंडो विंगड न्हय, तूं विंगड न्हय. कित्याक तुंतू आनी एक उंडो जावं नासाय. कित्याक हर एक आमिसाच्या बलिदानांत तुवें कुमगार सेवताना क्रिस्त तुजे थंय एक जाता. तूं आनी एक उंडो जाताय, आनी एक एवकरिस्त जाताय. तुकाच तुवें मोण दिवंक आसा. म्हणटा आसतना ह्या एवकरिस्ताचे 7 मेटां आमी आज नियाळूंक प्रयत्न करया. हर एक आमिसाच्या बलिदानांत ही 7 मेटां आमी पळयता आनी नियाळूंक आमकां आज उलो दिता. तर ही 7 मेटां खंयची? ताणें आपल्या हातांत उंडो घेतलो. ताणें आपल्या हातांत उंडो घेतलो. तो आशिर्वादीत केलो दुसरें मेट आनी तो मोडलो. तिसरें ताणें दिलें आनी म्हळें, ही म्हजी कूड, घेया आनी खाया, हे म्हज्या उगडासाक करा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो,
कशें जेजून उंडो आपल्या हातांत घेतलो गी तशें जेजू तुमकांय ताच्या हातांत हर एक दीस घेता. तर आल्तारीर भेटोवनसो उंडो विंगड न्ही, तुमी विंगड न्ही. तुमकांय जेजू हर एक दीस आपल्या हातांत घेता. तर ही 7 मेटां मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी नियाळूंक प्रयत्न करया. ताणें उंडो घेतलो म्हळ्यार खंयची वस्त आमच्या हातांत आमी घेता म्हळ्यार ताका रूप दिवंक, ताचो मोग करूंक, ताका पळोवंक आमी आमच्या हातांत घेता. देवान आमकां ताच्या सारक्यांत रचलो, ताच्या हातांत घेतलें आमकां. आनी ताका एक योजन आसा आमचे विशीं. वय गी न्ही, देवाक हर एकल्याच्या विशीं एक योजन आसा. म्हणटा आसतना मोगाच्यानो देवान आमकां ताच्या हातांत घेतला म्हणल्याक खंयपुणी आमकां बायबलांत एक उदाहरण मेळत गी. कशें ताणें उंडो हातांत घेतलो गी, तुमकां ताणें ताच्या हातांत घेतला म्हणून सांगोंक बायबलांत खंयपुणी एक ल्हान एग्जाम्पल तुमकां मेळटा गी. आमकां हर एकल्यांक की देवान ताच्या हातांत घेतला. आलया खंयपुणी इड्यांत खंय सिरका लागोडना. हा ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. आनी तुमकां वडांक घालें करचें, बडी काडून दवंडाया गी. चुकोन गेलो बकरो. हा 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 तया तुजें नांव म्हज्या ताळा हातार बरयला. प्रेज द लॉर्ड. हा तुजें नांव म्हज्या ताळा हातार. करेक्ट आन्सर दिलें. म्हजो सेरमाव जाल्या उपरांत 500 रुपयाचो नोट दाखयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हा हर एकल्यांचें आमचें नांव देवान ताच्या हा त्या देखून पळया. हा आमी सबार पटीन सवाल करता पळय, तो इतलें पाड करता, देव ताका खाल्याक शिक्षा लायना म्हूण सांगतात न्ही तुमी. हा इतलें पुरा पाड करता, इतलें पुरा पिड्ड्यार करता, देवान ताका शिक्षा लावंक नजो गी म्हणून आमी आमच्या बुदवंतकायेन सवाल करता. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव हर एक व्यक्तीकी सेकंड चान्स दिता. यू हॅव ए सेकंड चान्स. यू हॅव ए सेकंड चान्स. हर एक व्यक्तीक आमकां पळय सेकंड चान्स दिवंक आमकां रियेकल्यांक गोत्ता. वय गी न्ही, सेकंड चान्स. क्विक ब्रेकफास्ट जायजे. सकाळी एग्गी उठून कामाक वचोंक आसा. भुरग्यांक क्विक ब्रेकफास्ट जायजे जाल्यार मम्मी कालें करतात. सकाळी उठून इडली करूंक, पोळे करूंक बारीक कश्ट. क्विक. रातींत इल्लो तांदूळ चड घालतात. पळय की न्ही. हां आं आतां पुरो सुरयलें एग्गी जाता म्हूण सुरयत बारीक तांदूळ. हां एक पाव घालचे कडेन 1.5 पाव घालतात. शीत उरता आनी एक मम्मी एक सांगता आज कोणी जेवणांत न्ही. शिकयता तुमकां मम्मी तांदूळ चड घाल्लो सांगना, चड घाल्लो सांगना. तांकां जाय तितलें जेवल्यांत अर्द्या पावाचे उरो जेत म्हणून दांपून दवरून सकाळीं उठले क्षणा उरल्या शिताक मम्मी सांगता यू हॅव ए सेकंड चान्स. यू हॅव ए
सेकंड चान्स बाणालें दवरलें इल्लें तेल घालें इल्लें सासांव घालें 4 बेवा पलो फर्र म्हूण घालो इल्लो हळदी पिठो घालो अर्दो लिंबो पिळ्ळो शीत घालें पोय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तूं शीत न्हय चित्रान्न. यू हॅव ए सेकंड चान्स. आनी MTR पुळियोगरे मसाला खंय म्हणी फ्रिजांत आल्यार 4 बुयसोणे कलमाडी तावन उडपी पडोवचे घालन हे मसाले घालन वयर पंदा कर बावतीस्म दिलोत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे नीनु अन्न अल्ल पुळियोगरे. आनी खंय पुणी फ्रिजांत घालचें पडचें दही आसा जाल्यार मुगदलें खाम जालेंत म्हण अर्थ. 4 सासांव घालन छाय म्हूण एक फण्ण दिवन मोसोरान्ना गो म्हणटा खालें गो बरें पोट उलोप म्हणटाय न्ही बरें खा. यू हॅव ए सेकंड चान्स. तर मगाशनो पळया देवान आमच्या ताच्या ताळा हातार आमचें नांव बरयल्लें निमती आमी कितें वायट केल्यार री देव ताचो मोग विसराना आमकां एकल्यांक सेकंड चान्स दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून पळया वांजेलांत आमी वाचता पळय त्या व्यक्तीन एक अंजुराचो रूख रोयलो 3 वर्सां फळ सोदून काण घेवन गेलो तांतूं फळ मेळ्ळें गी ताका खालें म्हणटा तो वो रूख कातरन घाल पूण कामागार खालें म्हणटा ये पटी 1 वर्स सोम्या 1 वर्स ताचें मूळ सोडयता सारें घालता येवच्या वर्सा फळ दिल्यार ओके नाजाल्यार आतां बसल्या पैकी कितलीं जाणांक देवान कातरून घालूंक कोरोना टायमार चिंतले गेल्यात म्हूण जालें मू वय न्ही उजवास वैरत जाल्लो मू पुरो जाल्लें. पूण देवान म्हळें यू हॅव ए सेकंड चान्स. यू हॅव ए सेकंड चान्स. उरल्यात पाप हांगा बसल्ल्या पैकी कालपोर या एक हप्त्या पयलें ताप येवन गुडक जाय जाल्लें वय गी न्ही वय. पूण देवान म्हळें कलमाडी एक नायट विजिला पळया बदल्ल्यार बदलोवन दी बदल्ल्यार बदलोवन दी नाजाल्यार कातरन घालया. प्रेज द लॉर्ड. सेकंड चान्स देव आमकां दिता म्हळ्यार देवान आमकां ताच्या हातांत घेतलां आमकां रूप दिवंक आमकां नवें करूंक एक दीस पेसाडटा आनी आमकां खंय थावन केल्लें देवान मातयेंत थावन वय गी न्ही. त्या देखून मातयेचे गूण आमचे कडेन आसातच देवाचे गुणी आमचे कडेन आसात वय गी न्ही. आतां पळया फाल्यां सकाळीं खंय पुणी इगर्जे मुखार एक एक्सिडेंट जायत जाल्यार खंय एक मोडें थंय पडल्यार तुमी वचून पळयल्ल्या क्षण कालें जाता तुमकां रडोंक येता वय गी न्ही. मरणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार आमची न्हय जाल्यार ती रडटाना आमकांय वय कुशिल्ली आसची ती तुमची रिलेशन गे मनीसार ना मागीर रडटाय. तें देवपण आमचे कडेन आसा. आमकां हेरांक दुखतना आमचे भितर एक नमून दुखता कित्याक देवान ताचो स्वास आमचेर घाला. त्या देखून मातयेचे गुणी आसात. रागी आमकां येता मोसोरी जाता वय गी न्ही. दुसऱ्यांच्या घरा फ्रीज हाडल्या वेळार वय गी न्ही. आतां जायना पयलें पुरो जातालें
तांच्या गोवान व्हडलें फ्रिज हाडून घरा दवरलें आमकां मोसोर जातालो वैगी न्ही आतां जायना खंय म्हणी गोवान सांगनासतना खंय म्हणी फ्रिज घरा हाडलें जाल्यार डब्बा जाता आतां कित्याक म्हळ्यार 2-3 गडे फ्रिजांत कातरून दवरलां खंय काल्याक फ्रिज घरा हाडून दवरलां म्हाका केदाळा कातरून भितर दवरता कोण ना म्हणून डावट जावंक सुरू जाता आतां डावट खरेंच येता पडटा आतां कित्याक म्हळ्यार कोणी मोग केल्ल्यान फ्रिजांत कातरून 30 पीस 40 पीस करून फ्रिजांत दवरलें गे आमकां दुकरां मास दवरून मात्र गोत्ता मनशाक दवरून गोत्ताय आतां जाता प्रेज द लॉर्ड पूण देव आमचो इतलो मोग करता पळया आमचे थंय मातयेचे गूण आसात पूण देवपणी आसा केदाळा मातयेचे गूण आमी सोडता त्या दाळा आमी देव जाता कित्याक कोण देवाचें उतर आयकता गी ताच्या प्रमाणे चलता गी तो देवच म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता म्हणटा आसतना देव आमकां रूप दिता आनी हर एका व्यक्तीक एकच रितीन रूप दिना एकल्याक एक रितीन त्या दिसा देखून आमी हेरांक देवान ताका दितना आमी मोसोर जायचे म्हणून ना आमच्या कॅपॅसिटी प्रमाणे आमकां तो दिता तें गॅरंटी पळया मोयजे 40 वर्सां रावळेरांत आसलो ताका रूप दिवंक देवान रावळेरांतावन भायर काडलो आनी 40 वर्सां बोकऱ्याक सरोवंक घालें तो 80 वर्सां जाताना देवान ताका आपयलें रेडी जाला हितून ये म्हणून ताका एका रितीन रूप दिलें जुजेक देवान तांच्या भावा मुखांतर बांयंत घालें वैगी ताका रूप दिवंक देवान रावळेरा भितर आपोवन येलें वैगी न्ही रावळेरा भितर आपोवन येलें एकल्याक रावळेरांतावन भायर काडलें आनी एकल्याक रावळेरा भितर येलें त्या देखून देव आमकांय सबार पोटी आमकां रूप दिताना एका रितीन दिता थोड्यांक इल्ले कश्ट सड दिवन रूप दिवंक पुरो आनी थोड्यांक सूख दिवन रूप दिवंक पुरो वैगी न्ही थोड्यांक आसलें खाण तुमी कोणाचो चड मोग करतात की ताकाच काडटा देव त्या धाडा रूप मेळटा तुमकां थोडे बरें जाता थोडे बरें तशेंच जाता आमच्या जिवितांत आमी सवाल घालता देवाक अशें कित्याक केलें अशें कित्याक केलें कित्याक आमकां गोत्तू ना देवाची प्लॅन कशी आसात गी म्हणून प्रेज द लॉर्ड त्या देखून मोगाचेनो आमी देवाच्या हातांत रूप घे जाय जाल्यार आमची थोडी प्लॅनां डिलीट करीत जाय यू हॅव टू डिलीट युअर ओन प्लॅन्स आतां तुमची मोबायलां पुरो आसात न्ही तातूंत सॉंग्स आनी पुरो येतात वैगी न्ही थोडी डिलीट करनात पुरो दवरतात मेमरी कार्ड फुल्ल आतां दुसऱ्यांचे मोबायलांत एक बरें कांतार आयकतना तुमकां जाय म्हूण बघता ते पयशे दिवचे ताका वॉट्सअप फ्री आसा धाड गो म्हाका तें सॉंग धाड गो म्हणटात तें सेंड करतना मोबायलार कालें येता नो इनफ मेमोरी डिलीट सम एप्लिकेशन राव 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 आतां आमी कालें करता तें सॉंग म्हाका जाय म्हणून येदोळ म्हाका कितें बरें लागलां गी तें पुरा डिलीट करता तक्षण सेंडींग सक्सेसफूल आतां पळया बायबलांत एका व्यक्तीक आमी पळयता ताका खाली आशा आसली जेजूक पळयचे म्हणून कोण तो जाकेवस वैगी जाकेवसाक जेजूक पळयचे म्हणले आशा आसली त्या देखून तो कालें करता रुखार सोडता कोणेंगी जेजून रुखार सोडलें पळयल्लें गी ताका ना तो रुखार सोडून बसलो वैगी आतां जेजू आयलो आनी कालें म्हळें जाकेवा सकला देव हांवें तुज्या घरा येस जाकेवाक इतलो संतोश जालो की जेजू काण घेवन जाकेवस खंय गेलो ताच्या घरा गेलो जेजू उलयलो गी उलोवंक थंय टायम म्हणटा ना जाकेवस फुल्ल बिजी काल्याक जेवण करीचे रे
बायलेक सांगता चापाती कर गो मटनाचे चिल्ली कर गो तें कर गो हें कर गो म्हणून हो भायर भितर येते आसा. जेजो कांय उलयना घरा येवन. आतां तुमची सैरी घरा आयल्या उपरांत कालें गरजे उलयचे की नाका. एका मुल्यान दोगोत बसल्यार तुमकां डावट जाता की ना. वय पूण थोडे फावटी पळया सबार फावटी आमच्या घरांनी आमी उलोवच्या की इल्लेशें चड पावरफूल वय की न्ही. हां उलयल्यार समस्या सॉल्व जायनांत. सबार फावटी समस्या सॉल्व जायनांत. उलयनासतना वगत बसल्यार परिवर्तन येता. म्हज्या जिणयेन जाल्लें एक उलयनासतना जाल्लें एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. हांव पाद्राब जावचे पयलें सिमनेरींत आमकां दनपारां इल्ली काम करची संवय. काम करचें म्हळ्यार कोणी आसना न्ही. त्या दाळा नारळ पणस पपायो पुरो मेळटालो आमकां. ताका दनपारां घेचें कामाक. एक दीस कालें जालें हांवें एक पणस कातरन बोल्यान दवरलो. व्हडलो आहलो. 3 दिसांनी पणस पिकलो. आतां पिकल्लें म्हाका गोत्ता. म्हज्या सांगात काम करचें 1 जण. आमी ओट्टू 4 जण. जेवताना सांगलें इल्लें जेवा रे पणस पिकला. इल्लें जेवा पणस पिकला. इतलें जेवल्यांक गॅरंटी आसलें 2 शेडांक गॅरंटी मेळटात म्हणून. ओके. दनपारां 2 वरांक गेलें हांव आमचें थंय बेंगळूर सिमनेरीन तो फुटबॉल ग्रावंड अशें वयर हांगा एक जरी सकल त्या बोल्यांत बसलें हांव. पयलें शेड मुगदलें. दुसरें शेड खावन लास्टचो गरो खाताना हांवें वय पळयलें. आमकां पळोवन सो पाद्राब रेक्टर दोनी हात अशें दवरून आमकां पळयते आसा. जुवागी डामर. आतां मोतींत एकच सांजेर पेट पॅक करतात. घरा वचोचें. आतां पाटीन घरा काल्याक आयलो म्हळ्यार पणस खावन आयलो म्हूण सांगूंक जाता. कालें करचें म्हूण कळोवना. छे हांवें म्हळें तेगांक हाड रे पाद्राबान पळयलां रे जस्टी एक वचून सॉरी म्हणया रे. हे तुका पिशे रे पाद्राबान पळयल्यार तो आपयता आसलो. वगत बसून सीदा येतो हां तुका बेश्टे वचून ताच्या हातांत काल्याक ना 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 ना. सत्य सांगता तो लास्ट असो गरो केल्लो पळय हांगत सकला देवाना वयर येना. कोलें वयर सकला केल्यार एक गरो हांगात शिरकला. कालें करचें गोत्तू ना. सांजेर 4 वरांक कापी पिवंक गेलें हांव लो अशें बग्गोन रेक्टरा पळयन तो म्हाकत पळयल्लें बरें दिसता. हांवें तांकां म्हळ्यार रे आमकांत पळयता रे वचोन सांगया रे आमी काडिल्लें सूख जालें म्हूण सांगया म्हूण. हे आयकना. राती जेवल्या जेवण भितर येता गरो वयर सकला वचना वांगात शिरकला. कालें करचें. मागीर एक डावट जालो. आतां म्हाका आपयल्यार ओके सांगयेत. तांच्या मदल्यांत एकल्यान आपयल्यार खंयच्या रुखाचो पणस म्हळ्यार तो एका रुखाचो सांगना हांव एका रुखाचो सांगल्यार शिरकोन पडटा न्ही. ताका 4 तेगांक आपयलें आनी एक फिक्स्ड एक स्क्रीन प्ले हळे इसारल्यार बोरवेलागडचो पणस म्हूण सांगचें. म्हळ्यार तो पणस कोणी खायनाटले. गोरवांक मात्र उपयोग करताले. ते गोरवांचो पणस आनी खाला म्हळ्यार ही गोरवांत म्हूण पदराब चिंता म्हूण म्हजें लेख. तोय आमी काडुल्लो न्हय. तुमकां कशें गो हे म्हज्या देव मजा की जब्बर आहा ती पडुल्लो खंय. करेक्ट गोत्ता पळय तांकां. हां करेक्ट पडुल्लो
आनी बरो नातुल्लो कुसुल्लो चरत गरे आहले कितें आमी चरत जाण आहले हांव न्ही चरत गरे आहले इतलें सांगल्यार पुरो आपोवना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठ्ठां गोरो हांगात्ता. फादराबान एक उतोरी सांगोंक ना. आमकां भितरले भितर बँग केल्ले घरे भायर वचतेनांत. देवा सकाळींची ब्रेकफास्ट जाल्ले क्षण हांवें म्हळें तुमी येनाटल्यार रिवण्णी हांव वचोन सांगता म्हळें. तांकां बेन दिसलें हांव आतां येता म्हळ्यार तांणी घरा वचोन जाताय आमी येता म्हणाले. तुमी उलयनाकात हांव तो सांगता म्हळें. सीदा भितर गेलो. येस कम इन Father, sorry Father, yesterday Father, jackfruit Father, that Father near the borewell Father, it was rotten Father, fallen Father, only 4 gares were there Father. Thaka Father aba kale म्हणून तू गोच जाऊन तो म्हाका पळोवन काले पणस केलो गी बरो आहलोय तुमीन तो केलो न्ही म्हाका आण दिवं ना न्ही. सॉरी फादर. गो वेर फादर. म्हाका गो म्हळ्यार घरा वच म्हणल्यार बरें आयक. वेर फादर गोट युअर रूम म्हणालो. देवा वाचलो म्हूण सांगलें सत्त सांगता. पयलें ताच्या रुमांत हांव भायर एक मॅट दवरला मात्र हांगा आहलो गोरो पुसक्क म्हूण दीस सरलो न्ही. ताच्या उपरांत 3 वर्सां सिमिनेरींत आसल्या पणसाच्या रुखाच्या मुळाक वचूंक बेन दिसतालें. एका दाडा त्या पादराबान आमी पणस खाताना आमकां आपोवन गाळी सवोन काले म्हण केल्लें जाल्यार एक्की पणस उरतें नातलें. पूण ताचें मौन आसा पळया मौन आमकां मुखार पणस आपन नाटले बरी केलें. थोडे फावटी मौन वर्क जाता. आमी बेश्टें बाबे बेबे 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 बे म्हणून उलोवच्या बदलाक मौन रावल्यार वय देवी थोडे फावटी मौन जाता. आमच्या विशयेंत आमकां रूप दिवंक मौन जाता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. हांगा जाकेवस कांय उलोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार ताच्या घरांत हर एका वस्तू की जागो आसलो जेजूक जागो ताणें करूंक नातुल्लो. कित्याक ताची मोत आस्त बदकाचेर पयशांचेर ताणें एकठांय केल्ल्या संगतीचेर तासली नासतना जेजूक जागो नातुल्लो. आतां जकेवस येवन जेजू मौन रावोन आसतना जकेवस येवन म्हणटा सोम्या हांवें कोणाक मोस केला गे ताका एका वांट्याक 4 वांट्यांनी हांव दितां. ताणें डिलीट केलें पळया एक डिलीट केलें. आतां जेजूक थंय जागो मेळ्ळो. आतां जेजू म्हणटा या घराई समाधान आज आयलें. जकेवसाक नवें रूप मेळ्ळें. म्हणटा आसतना मोगालच्यानो तुमकां रूप जाय. तुमकां देवान ताच्या हातांत घेतलां आसतना तुमी थोडी केल्लीं प्लॅनां आसात पळया ती डिलीट करा. त्या दाडा जेजू येवन थंय बसता आनी तुमची उरलीं प्लॅनां पुरो सक्सेस करता. प्रेज द लॉर्ड. ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुमकां ताणें घेतलां. त्या देखून आमकां रूप जाय जे जाल्यार थोड्यो संगती आमी सांडूंक आसात. पळया वांजेलांत थोड्या व्यक्तींक देवान रूप दिता आसतना अब्राहमाक रूप दिता आसतना ताणें ल्हानतावन वाडलो गांव ताका सोडूंक सांगलो. गांव ताणें सोडी जाय पडलो आनी इस्रायल घरांक इजिप्ताची मासाच्यो मोडक्यो पुरा तांणी सोडी जाय पडल्यो. बसयल्या गांवाक पयण करी जे जाल्यार आनी बार्तेमी कुर्डो देवान ताका दिश्ट दिवंक ताचो दांडो आनी ताचे भीक मागचें तें ताट ताणें थंय सोडी जाय पडलें.
समार्याचे स्त्रियेक रूप दिवंक तिणें कोळसो सोडलो. एलिया प्रवादीक देवान रूप दिता आसतना ताणें 12 जोडी पाडे जिवेशी मारून तांचो सगळ्या गांवाक जेवण ताणें वाडलें म्हणून आयकता. ताणें पाड्यांक सोडचें पडलें. तर देवान तुका ताच्या हातांत घेवन एक उंडो जावन रुपीत करूंक तुका हातांत घेतला जाल्यार तुवें साडीजय जाल्ली वस्त खंयची? राग गी, द्वेश गी, हगेंगी, थोड्यो संगती आमकां बांदून धरतात. जेजू सरची वसोंक सोडनात, जेजूक रूप दिवंक सोडनात. तर आज तुवें साडीजय जाल्ली वस्त खंयची? हें पयलें मेळट. दुसरें, ताणें आशिर्वादीत केलें. आशिर्वादीत केलें म्हणल्यार ताणें आमकां आपडलें. आपडलें म्हळ्यार तो आमचे कडेन उलयलो. आशिर्वादीत करचें, आमकां ताणें भरचें. आज आमकां आयकूंक वेळ ना. आयकना आमकां खाले म्हणी इल्लो शब्द जायचेत. बेगिनी मौन आमकां नाका. घरांत मौन म्हणटा आसतना आमची तकली रार जाता. त्या देखून टीव्ही म्हणी ऑन करन बेश्टे बॉम्ब मारूंक सोडटा. देव आमचे कडेन उलयता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. देवाचें उतार वंपलें म्हण आमी आयकता. वय गय थोडें बी खंय पडलें? हा, काजारा माटवांत पडलें. फॅशनांत तें काडल्या फोटोंत, काडल्या विडियोंत तें वचोन सोडलें. पाय वाटेर पडलें. थोडें बी पात्र कडपी सुवातेर पडलें. आनी थोडें बी कांट्या झाडां मदें पडलें. आनी थोडें बी बऱ्या सुवातेर पडलें. कितले कडेन पडलें बी? कितल्या जाग्यार बी पडलें? आ 4? 4 जाग्यार न्ही. लेख करा पळय. पाय वाटेर पडलें. ओके नेक्स्ट. कडपी सुवातेर पडलें. ओके नेक्स्ट. कांट्या झाडां मदें पडलें. नेक्स्ट. हा, बऱ्या सुवातेर ना. हा, बऱ्या सुवातेर पडलें बी 3 गडे पडलें. 3 गडे पडलें. बऱ्या सुवातेर पडलें बी 3 गडे पडलें. थोडें 30, थोडें 60, थोडें 100 वांट्यांनी फळ दिलें. म्हळ्यार एकत्रितीच्या भुंयचेर पडोवं ना तें. वय की न्ही? 30 दिल्लें, इल्लेशें ईट उणो आहलो म्हण दिसता. 60 कडेन पडलें, इल्लेशें आनीक इल्लेशें बरें आहलें. 100 कडेन पडलें, बरें आहलें. म्हळ्यार बी कितले कडेन पडलें? 100 गडे पडलें. कितले गडे? 100 गडे पडलें. आतां खंयचें बी बरें म्हणटा देव जेजू? ना. शंबर बरें म्हळें घेता न्ही. थोडें बी 30 वांट्यांनी, थोडें थोडें 100 वांट्यांनी फळ दिलें. वट्टूक आमकां जाय देव आमकां आशिर्वादीत करता. कित्याक? फळ दिवंक. 100 वांट्यांनी दिजें म्हूण सांगना तो. 30 वांट्यांनी दिल्यार बरें. तुवें फळ दिजय. लास्टाक 10% जाल्यार व्हडणी. फळ दिवचे व्यक्ती तुवें जायजे. त्या देखून ताणें तुका आपल्या हातांत घेतला आनी आशिर्वादीत केला. त्या देखून तुका आशिर्वादीत केला. बेश्टें बेश्टें संवसाराक धाडूना. तुजे बरी आनी एकले आसा गी? म्हजे बरी आनी एक व्यक्ती आसा गी? ना ना. शर्मा मस्त जाणांनी दिव्यत. वय की न्ही? रोमन पाद्रा बत्त ताची स्टायलच ती इंगड. वय की न्ही? म्हाका म्हजी स्टायलच ती इंगड. हांवें दिल्ले बरी कोणाक दिवंक जायना. तें गॅरंट. कॉपी करूंक जायना. कॉपी करूंक जायना. असले
सकट पत्रांनी म्हजे हांव दिवन सोडटा बूक, पूण तांणी आतां आल्ले पर्यंत वाचल्यार आयकल्ले म्हणे सांगतात हो रोमन भद्रपाचो शर्मा हांव म्हणून. जायना. ताची स्टायल ताका, म्हजी स्टायल म्हाका, म्हजे प्रमाणे हांव दितां देवाच्या उतर. ते थोड्यांक कालें जाता गोत्त ना, थोड्यांक कालें कालें जाता, कांय म्हाका कालें करून जाता. देवान आशिर्वादीत केलें, कित्याक आमी फळ दिवचे व्यक्ती जावंक जाय. तुमी ह्या संवसाराचें मीठच हाडली जाल्यार, तुमी ह्या संवसाराचो उजवाड काळोख जाल्यार, त्या देखून देवान आमकां ताच्या हातांत घेतलें, आमी फळ दिवच्या पासत. आतां देवान बेश्टें ताच्या हातांत घेवंक ना, ताणें कालें केलें, आमकां मोडलें, उंडो मोडलो. आमकांय देव थोडे पटी मोडटा, कित्याक नवें करूंक. मोडी नासतना एक वस्तू नवी जायना. आज पळया, आज थोडी मालगडे म्हणटात आमकां त्या दीस ते कश्ट येनाटले जाल्यार हांव ह्या स्थितीक येवन पावती नातलें. फादर, कश्ट येताना आमी देवाक दुर्सावचें गॅरंटी वय न्ही. कश्ट पुरा गेल्या उपरांत आमकां कळचें देवाचें प्लॅन. प्रेज द लॉर्ड. वय ते देखून तो आमकां मोडटा, कित्याक मोडल्या शिवाय आमच्यान यूज करूंक जाय. आतां तुमी घरा हाडिल्लें गुलाबाचें झाड खाली ताच्या मुळाक इट घालून गेल्यार गुलाब जातात गी? ना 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 ना. एक पटी गुलाब जाल्यार मागीर खालें करीचें. थोडी झाडां आपडोवंक सोडनात. खातर नाका, कातरल्या शिवाय गुलाब जायना तुगे. पांट्या काडीचे काडणी एक पटी इट घाल्यार आनीक नवे कोमरे येतात, चड गुलाब जातात. थोडे पटी झाडाक दूख जाता, झाडाक दूख जाय. थोडे पटीन देव आमकां मोडटा. कशें मोडटा? संवसाराच्या कश्टा मुखांतर. संवसाराच्या कश्टा मुखांतर देव आमकां मोडटा. आनी विशेष रितीन आमी कोणाचो चड मोग करता उंगी तेच आमकां लात दितात. वय की न्ही? तुमी कोणाक इल्लें चड लागोन काण घेतात पळया, आमची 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 म्हणून फाटल्यान सुरीत आनी इंत घालची. प्रेज द लॉर्ड. वय पळया, देवाच्या उतरांत जेजूक शिक्षा लायिल्ली कोणें? ताच्यात मोगाच्या शिसान न्ही. मोइजेक गाळी सोवल्ले कोणें? ताच्यात लोकांनी न्ही. जुजेक बांयंत कोणें घाल्लें? ताच्यात भावांनी. दाविदाक कश्ट दिल्ले कोणें? सावलान. कोणाचो जीव ताणें राखलो गी ताकाच जिवेशी मारूंक सावल पळयता. पळया, कश्ट देव दिता, कित्याक तुमी तुमच्या वैरींनी तुमकां कश्ट दिल्यार कोणा कडेन सांगतात? तुज्या व्हडल्या बाया कडेन वचून सांगताय तूं, वय की न्ही? व्हडल्या बायांत लात दिल्यार नायट विजिलाक हांगात येवन सांगची. वय, आनी कोणा कडेन सांगचें? वय की न्ही? तुज्या म्हणल्यानी तुका शिक्षा लावंक सुरू केल्यार कोणा कडेन सांगचें? हाचे कडेन तूं सांगचें. त्या देखून ताचे कडेन तुमकां हाडीत जाय म्हणून तुवें मोग करच्या व्यक्ती मुखांतरच तुका लात देव दिता. थोडे फावटी ते आमच्यान इल्लेशें सोसूंक कश्ट जाता, पूण देवाक तें कळीत आसा, कित्याक तुजो मोग देव चड करता. ते देखून थोडे फावटी आमकां कश्ट दिता, आमकां मोडटा. कित्याक? आमकां हेरांक वांटूंक. कशें उंडो आमी हेरांक वांटता, तशें आमचें जिवीत हेरांक वांटूंक देवान आमकां ह्या संवसाराक धाडलां. पळया, एक उंडो एकल्यान कावयत गी? 2 कुडके केल्यार दोगांक दिवयत गी? 4 केल्यार 4 जाणां. म्हणटा आसतना देव आमच्या मुखारी असर हें करता. आनी म्हणटा देव आमकां हेरांक दिताना म्हणटा,
ही म्हजी कूड, ही म्हजी कूड. तर देखून पुन्हा जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक ताचीच म्हणली कूड ना, तूं जावन आसाय ताची कूड. तूं क्रिस्ताक सेवताय जाल्यार तूं आनी एक क्रिस्त जाताय. तिशी पळय आपल्या फाटी मुखार कितले क्रिस्त आसात पळय हांगा. आतां मोतीन चिंते नाका, तें न्ही हें न्ही, हें खंडीत जावंक साध्य ना. हां, तूं पातयेणेन कुमगार सेवताय जाल्यार तुका आनी एकल्याच्या तोंडार तो सेवचो कुमगार तुका दिसोवंक जाय. कित्याक अविलाची सांत तेरेज म्हणटा, पुन्हा जिवन जाल्ल्या क्रिस्ताक ताचीच म्हणली कूड ना, ताचेच म्हणले हात नांत, ताचेच म्हणले पांय नांत. तूं जावन आसाय ताची कूड, पांय आनी उतार. त्या देखून मोगाचें न्हू, पुन्हा जिवन जाल्ल्या क्रिस्ताक ताचीच म्हणली कूड ना. आतां आमी पास्कांचे फेस्त जाताना एक व्हडलें बिळें करून तांतू पुन्हा जिवन जाल्ल्या क्रिस्ताक दवरता पळय न्ही. हां, जेजू एक बावटो काण घेवन तें करेक्ट गी, ती माज करेक्ट गी. एक्चुअली करेक्ट न्हय ती. कित्याक म्हळ्यार करेक्ट न्हय, कित्याक गे म्हळ्यार आमी आमच्या त्या कल्पना प्रमाणे आमी केल्या, पूण पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक कूड ना. आतां रोमन पदराप कोण म्हूण कोत्ता गे तुमकां? आं, पळयलां गे ताका युट्यूबार पळयलां न्ही पळय. आतां जिवाता हांगा हय, सुमार जाणांनी ओडलो म्हळें, ओडलो आयकतना म्हळें तुमकां युट्यूबार तूं पळयल्लें फादर, आतां जुजुत्तू पळयलें. पळय जुजुत्ता. आतां तुमी रोमन फादराबाक एक 10 वर्सां उपरांत पळयल्यार वळख मेळत गी. आं, मेळटा न्ही, असोच आसता, असोच आसता. खंय मोठो जायना तो, वाळटी गेला, वारें रावना. ओके, मेळटा गी ना. आतां एका व्यक्तीक एक थोडो तेंप आमी पळयल्या उपरांत तो आमकां एक 4 गे 5 गे 6 वर्सां उपरांत मेळ्ळ्यार डावट जावंक पुरो आमकां. मागीर येवन तुमींत न्ही तें म्हणूंक पुरो, पूण वळख मेळटा. आतां पळया, जेजूचो चड मोग केल्ली कोण? मगदलाची मोरी, वैगिनी. कोर्साच्या त्या पैणान ती आसली, ताका निकेपून गेल्या उपरांत ती आसली, तिणें मस्त हेल्प केला. आतां जेजू कोण म्हूण तिका करेक्ट गोत्त आसा, पूण 3 दिसांनी जेजूची वळख तिका मेळोवंक ना म्हळ्यार जेजू मुखारच रावून आसा, पूण ती म्हणटा तूं तोटा माली, जेजूक तुवें काणकय म्हणी दवरलाय गी. दॅट इज द करेक्ट हें पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक पयलेंची कूड नातली म्हणलें पक्का. कित्याक म्हळ्यार पयलेंचीच कूड ती आसली जाल्यार मगदलाच्या मोरयेक जेजूची वळख मेळची आसली. आनी पयलेंची कूड काण गेल्यार देव ती दारान दांपून आसतना भितर येवंक साध्य आसाय ना. आतां भितर येता, भायर येता. आतां गलिलेयांत आसता आनी एका घडये एमावच्या वाटेर चलोवन वेता तो. म्हणटा आसतना तुजी रुपी तुजी कुडी घेवंक साध्य आसा, तुजें रूप घेवंक साध्य आसा देव. त्या देखून पळया, एका कश्टांत आसलेल्या व्यक्तीक तुमी एक ल्हान हेल्प केल्ल्या वेळार ताच्या तोंडांत हांव येवचें उतर पळय, देव आयिल्ले बरी आयलो. वय की न्ही, देव आयिल्ले बरी आयलो. तो नातलो जाल्यार हांव गेल्लो. तुवें देव जावं येत हरी एकल्याकी. कित्याक देवान तुका हेरांक दिला म्हूण न्हू. ही म्हजी कूड मुळां, ही म्हजी कूड, ती म्हजी कूड. आमी क्रिस्ताची आनी एक कूड जावन आसा. हें आमी हरी एकल्यांनी
चिंतूंक आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीन. आमी क्रिस्ताची आनी एक कूड, त्या देखून आमी क्रिस्ताची आनी एक कूड जाल्या उपरांत सुणेन माय विशयंत उलयतगी ना. मायन सुण्या विशयंत वायट उलयतगी ना. पूण आमच्या घरांनी माय सुणेक लढाई जावची कित्याक? आनी तुमी बरी ती कोण पुरा येवनात पळय घरा पुरा न्हिदोनात ती तुमी आयिल्ली बरी. तुमी खंय लढाई करतात पाप. तुमी देवोंत मनशां ती ती पुरा भायर आल्ली पळय ती तांकां ती माई सुणा काल्याक लढाई करतात. हा तुमकां न्ही तें तुमकां कळना पाप. तुमकां लढाई करनाटल्यान कालें हांवें विचारचें. तांकां ती सारचें कोण लढाई करतात तांकां. तुमी पाप देवोन थोडे सगळी रात जागरणें करून हांगा आयले अंत पाप काल्याक वाय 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 वाय. हांवें मस्त चिंतलें हांवें ही माय सुणाक मात आनी माय आनी सुणेक आनी मावाक केदाळाय लढाई जायना जाताय ना ना. ताका एक ग्लास च्या करून दिल्यार पुरो तो स्वस्त न्हिदता. हय हे लढाई जावन चित्त सुणेक आनी मायक काल्याक. हा आक्का खार आनी इंग्लीश हे माय सुणांक लढाई जावं कारण ती इंग्लीश भास. हे पळय मायक काले म्हणटात इंग्लिशांत. हा गोवाच्या मायक इंग्लीश भाशेंत काले म्हणटात. मदर इन लॉ. सुणेक काले म्हणटात डॉटर इन लॉ. सिनियर आनी ज्युनियर लॉयर ಒಟ್ಟುग मेळ्ळ्यार मागीर लढाई जायनासतना रावताय. लॉ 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 पॉयंट दोनी. मदर इन लॉ डॉटर इन लॉ. येस ज्युनियर लॉ एक पॉयंट घालतना सिनियर वगत रावताय ना 2 पॉयंट घालता. 2 पॉयंट घालतना हे ज्युनियर सुमाराचें तें हे लॉ येवना पळय ही लढायक कारण. तें आतां आमी क्रिस्तांवांनी कालें करचें म्हळ्यार इल्लेशें चेंज करचें. कशें चेंज करचें? मदर इन लव. मदर इन लव डॉटर इन लव. केदोळा लढाई जाता लव आल्ल्यार. लव आल्ल्यार लढाई जायना. लॉ आल्ल्यार मात्र लढाई जावची. प्रेज द लॉर्ड. हा त्या देखून मोगाच्यानो देवान ताच्या कृपेन आमकां भरला. हेरांक आमकांच दिवंक वांटलां देवान. त्या देखून आमी राग वांटचो न्हय मोग वांटूंक आमकां देवान हेरांच्या हातांत दिलां. आता ही मोजी कूड घेया आनी खाया. आता देवान सांगला म्हणून घेया आनी खाया म्हणून तुमच्या उतरांनी हेरांक खायनाकात. हांव आतां देवाची आनी एक कूड थोडीं कालें करतात तांच्या रागान द्वेशान हेरांक खातात. हे आमचें सर्वीस. खाया म्हळ्यार तुमकां सेरांक दिया. 2 वे न्हय 1 वे. हांवें सर्वीस दिवचें मात्र ताचे तावन हांवें एक्सपेक्ट करीचें म्हणून ना. त्या देखून देव म्हणटा पळय तुज्या उजव्या हातांत दिवचें. हा
कळाना जावं त्या देखून तुवें दिल्लें जालें तें ताका बँड वाजयचें म्हणना युट्यूबार फोटो घालीचे म्हणना हांवें केल्लें हांवें बांदल्लें हें पळय आमचें प्रोजेक्ट तें पळय आमी केल्लें. बँड वाजयचें म्हणून ना. गुप्तीन तुवें काम केल्यार तुजें बरें काम कोणाक कळीत जावंक जाय. या दुसऱ्यांक कोणाक कळीत जायचें म्हणना. तुवें दुसऱ्यांक कळीत जायचें म्हळ्यार तुका वयर देवाच्या जाग्यार दवरूंक प्रयत्न करताय तितलेंत. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून देवान तुका वांटला हेरांक दिवंक सर्वीस. तुकाच हेरांक दिवंक. त्या देखून दे मस्ट ईट. तांणी खायचे. डोंट ईट देम विथ युअर इगो एरोगन्स इरिटेशन. तांकां खाई नाकात तुज्या उतरांनी तुज्या रागान द्वेशान ना. आनी हे म्हज्या उडासाक करात. ताणें म्हळ्यार एक दिसी तुमी क्रिस्ताक दिवचे व्यक्ती जावंक जाय. पळया बायबलांत आमी पळयल्यार आंद्रू नाचलो जाल्यार आमकां पेद्रू मेळटो गी ना. आंद्रू आल्ल्यान पेद्रू मेळ्ळो. अनानिया आल्ल्यान पाऊल मेळ्ळो. तुजे वरवीं कोण मेळ्ळा. कितल्या जाणांक सोम्या लागीं तुवें आपोवन हाडलाय. देवाचो अनुभव तुका जाला न्हय गी वैगिनी. एक ना एक रितीन देवाचो अनुभव जाला गी ना. तो अनुभव हेरां सांगाता तुवें वांटून काण गेलाय गी. हे म्हज्या उडासाक करा. तूं क्रिस्ताच्या हातांत आसचो उंडो. त्या देखून क्रिस्त तुका हातान धरन ताणें सांगलां ही म्हजी कूड हांवें मोडल्या आनी तुमकां दिलां. हांगा आवय आसात तुमी. तुमकां देवान आपल्या हातांत काण घेवन त्या दीस म्हणलें ही म्हजी कूड. ह्या भुरग्यां पासून तुका मोडून दिते आसा. बापायनो तुमकां देवान आपल्या हातांत काण गेलां आनी मोडून तुज्या भुरग्यांक पसोत दिला. तूं कितें करते आसाय सांजेर. भुरग्यांचें उदक कोण तुवें चिंतूंक नाय. तुजें स्वार्थ चिंतलाय. कित्याक पियेताय टेन्शन माथ्यार रिणां. तर नेक्स्ट हप्त्यान तुजे कडेन रितीर दिवंक आपयलां पियेतेल्यां पासो तुत्तू. त्या फादराबान सक्कड कोण पुरा पियेतात तांकां सांगता घालांक तांकां आतां रितीर दिवंक. ते म्हाका रितीर दितात की न्हय हांवें तांकां रितीर दिवचें की म्हळ्यार व्हडले सवाल म्हाका आतां मोतींत. आतां हांगा कोण म्हणी नायट विजिलाक आयिल्लीं पियोन तुमी कुटाम सामा केल्लीं कोणी म्हणी आल्ल्यार म्हाका एक सांगा. हांव तुमकां आपोवन व्हरतां. पियोन रीण संदविल्ले कोणी म्हणी आसल्यार म्हाका सांगा. कित्याक म्हळ्यार रीण आसा म्हण थोडे पियेतात न्ही. पियोन पियोन रीण संदविलांगी आनी थोड्यांनी पियोन पियोन PhD केल्या पियोण्यांत. कालें PhD पियोण्यांत PhD करची म्हळ्यार कालें. प्रिपेरींग फॉर होपलेस डेथ. प्रिपेरींग फॉर होपलेस डेथ म्हळ्यार पियोन पियोन मागीर होपलेस जातलें. ह्या देखून मोगाशनो आज देवान ताच्या हातांत तुमकां विंसलां जाल्यार एक भुरगो जावन एक बापूय जावन एक आवय जावन एक मलगडी व्यक्ती जावन तुकाच तुवें मोडून कितल्या व्यक्तींक दिलाय. ताच्या उडासाक तुवें कितें केलाय. आमची जिणी मोठवी. म्हजी आनी तुजी जिणी बारी मोठवी. ह्या मोठव्या जिणयेंत 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत
आमी थोड्यांक मुणी क्रिस्ताक दाखोवन दिवंक आसा. त्या देखून तूं कुमगार सेवतायस जाल्यार आनी एक येवकरिस्त तुका जावंक आसा म्हणलें उडास दवर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हॅलो, न्हिदल्यात? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ऐका ना म्हाका, हालेलुया, हा हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया, आत अशें करा, पाठ तापडा तुमची. या येदोळ मुसर जीव आल्ल्याक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. येदोळ मुसर निदान आसतना रावल्यात न्ही, तांकां एक तुमकां एक इनाम. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. न्हीद येता गी ना न्ही? न्हीद आयल्यार न्ही, न्हीद आयल्यार न्हिदा, गोरे नाकात. प्रेज द लॉर्ड. खुशीच्याक एक ತೊಂದರೆ करनाकात. प्रेज द लॉर्ड. न्हिदा. प्रेज द लॉर्ड. न्हिदचें पातक न्हिदल्यार पाता करनात काही. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सकड उबे रावया. समयाच्या हाती आमकां समी समर्पण करया. क्रिस्ताच्या हातांत आनी एक येवकरिस्त जावंक जेजू आमकां आज ताणें आपयलां आसतना हर एकले आमी सोम्याच्या हातांत आसाव म्हणलें विसरोवचें नाका. क्रिस्तान आमकां ताच्या हातांनी, गायल्ल्या हातांनी ताणें खाण गेलां. नवें रूप दिवंक, आशिर्वादीत करूंक. तर देवाक एक घडी आमचे दोनी हात वयर उबारून अर्गां आमी दिवया, स्तुती ताची करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, होगलाप महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, वर्णितां तुका सोम्या जेजू, होगोळशितां तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केदाळा सुरू केल्ले आमी नाईट विजील केदाळा सुरू केल्ली. हा 7 वरार वैगी न्ही. कितली वरां जाली? 1 2 3 4 5 6 वरां जाली वैगी न्ही. आनी उरले कितले? 5 सोनांत. सर्तीक मुगदाले, सर्तीक मुगदाले. आतां आसचें आनी इल्लें. ते देखून येदोळ सर्जी वाडल्यात न्ही. हा आनी कश्ट घे. ताका आतां एक ब्रेक आसा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. गॉड इज गुड ऑल द टायम. गॉड इज गुड ऑल द टायम. गॉड इज गुड अँड ऑल द टायम. आमी देवाक आमी अर्गां दिवया आनी गीत गावया. अर्गां दितलो सोम्याक, अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो, काळजान तुका घेतलो. तुंच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो. सगळ्यांक कळीत आसा हें कंतार येता कितें? येता. उबे रावन सोम्याक आमी अर्गां दिवन सांगाता मेळ्ळा आमी गावया, अर्गां दिवया. इतले वेळ पर्यंत आमकां सोम्यान जागेन दवरला. सकाळीं 7 वरां पर्यंत जागी दवरतलो. हे दोळे दांकोनात आमी आनी मुखार दोळे दांकचे नाकात. मागया ही रात जागरणाची रात,
सोम्याच्या हजरपणान थोडोसो वेळ करसूची रात. सोमी आमकां कुरपेचो शिवूर आमचेर वतून दी म्हण आमी मागून सांगाता मेळ. ताळयो पेटोवन संतोशान म्हणले बरी गवया. अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राही म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो. तुजें नांव हो सदांच म्हज्या वंटार गसतलो. तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो. अब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो. तुझ्या हातात धरून मुझे मॅट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो. तुझ्या हातान धरून मुझे मॅट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो. तुझ्या हातात धरून मुझे मॅट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो. तुझ्या हातान धरून मुझे मॅट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो. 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 अब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राही म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. हर एक म्हजे गरजेंत तुज्या पांयांक पडटलो सोमिया. उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो. पातकी जिणीन सांडून तुजो आदार मागतलो सोमिया. हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयां पडटलो. उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडटलो. उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयां पडटलो. उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडटलो. उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. पातकांत हांव पडटना
जेजू म्हणून रडतलो पटकन हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो पटकन हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पटकन हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो बाकीची नी सांगून तुजो आधार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राही म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया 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 हालेलुया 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 ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪಾವನ ಆತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ Hallelujah, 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. ನಿಧಿಯವನಸಾಗಿ ನನಗೆ सगळे फ्रेश दिसतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आम्ही एक कोरडा तळ्यान एक तळी पिठेंगे ओडल्यान. ओके, व्हेरी गुड. सो एक क्लॅप्स कोणाक घे म्हणून सांगल्यार आमकां बरी करून कॉफी करून दिला नाही. आतां तेंगे जागे दवरूंक तांकां एक क्लॅप आनीक पिढी दियेंगे. व्हेरी गुड. सांजेर तुमी आयिल्ल्या वेळार थोडी 7 वरांच्या पयलेंत आयलीं, बुकेन आयलीं, तांकां येयलें जेवणाची वेवस्था केला न्ही. जेवण आसलें थोड्यांक आयलें. मस्त कश्टांनी म्हणलें बरी न्ही. मोगान रांदलां. हरी एक पिढी रांदता तांकां एक समयाक आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. गॉड इज गड. कितलें पळय मोगान आमकां कितलो लोक तयाराय करना आसा. आमी बरी एक नायट विजील करूंक कितली तयाराय जावन आसा. तातूंत आमी चिंतिना. आमी हांगा मात्र पळोवचें, भितर मात्र भायर कितले लोक कश्टान आसात न्ही. तांकां आमी देवाक अर्गां दिवया. आनी आज आनी मुखार आतां कितें बरें चलता जावं प्रारदान हांगा आसलें आमचें जेरिको मागणें, मागीर लास्ट मिसाचें बलिदान, हर एका वेळार तांच्या पासून विशेष मागणें करया. आज मात्र न्ही, हर एक शेनवार दिसा एक टीम येवन रांदप करता. बरें तारा सगळ्यांक मोगान रांदून वाडटात. बरें रुचीक रांदप, क्लीन अँड हेल्दी फूड. देवाक आमी अर्गां दिवया. असले एक पंगड हांगासर आसा म्हणल्यार एक देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. Praise
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. अनेक कंतर आमी गावया की ओके तें तुमकां कळीत आसतलें कंतरात हांवें सैतानाक धरलो ताका बक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो ಅದಕ್ಕೆ रिपीट करेंगे हांवें हांवें सैतानाक धरलो सैतानाक धरलो ताका ताका बक्सान घालो बॉक्सांत घालो ताका ताका चेप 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 ताका चेपयलो ताका चेपयलो ಅದಕ್ಕೆ सांग रे बाबा सांग गो बाये सांगू बाय तुका जेजू जाय तुका जेजू हे तुमचो ताळो आयकना हांगा तर ताळो आयकता म्हाका हांवें सैतानाक धरलो हांवें आतां सैतानाक पळय करेक्ट आयकता हांवें सैतानाक धरलो धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 चेपयलो ताका चेप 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 चेपयलो चेपयलो जालें की हांगा मागीर सांग रे बाबा सांग रे बाबा सांग गो बाये सांगो बाये तुका जेजू जाय तुका जेजू जाय वा वा सैतान जाय सैतान जायत गी इतल्यान इतल्यान बरो ओके आतां शिकया आमी बरें कन्न मागीर आमी गावया रेडी रेडी आसात गी वय गावया गी ओके ना बुकान ना सोदीच्या म्हणना बुकान ना तें बुकान ना हांवें अशेंत हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय गावया गी ताळे पेटोवन रेडी गी क्रिस्टी हां हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग रे बाबा सांग बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय येता गी हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सांत घालो चेप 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 ताका चेपयलो सांग रे बाबा सांग रे बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय व्हेरी गुड बरें सांगता तुमी कितें एक एक्शन शिकोंक गी ओके हांवें सैतानाक धरलो हांवें सैतानाक धरलो हें कितें तुमची सिंगापुराक खंय गेली आसात गी हां ओके ओके हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो बॉक्स व्हडलो आसता पळय ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो रायट गी चेप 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 ताका चेपयलो ओके हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग रे बाबा न्ही न्ही रॉंग रॉंग काळो कोण दिसचें ना तो रेपटी न्ही तेवढ्यांत बाबा म्हळ्यार कोणा दाखयचे
बायांक दाखोवचें न्ही आळे बाबा सुद्दां तुजें तांकां दाखयचें रेडी सांग रे बाबा आतां बाबा न्ही बायांक दाखयचें बाबाचे नंबर उणें आसा सांग गो बाये तुका जेजू जाय सैतान जाय कळ्ळें गे हें बरें केलें तुमी वेरी गुड रेडी मुखार 1 2 सगळें सांगात म्हणया 1 2 3 स्टार्ट सांग रे बाबा हांवें सैतानान धरलो ताका बॉक्सान गेलो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका कोण जाय जेजू जाय वा सैतान जाय हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो ओके इतलें जालें न्ही नेक्स्ट हांवें सैतानाक धरलो मुखार ताका बॉक्सान न्ही न्ही बॉक्सान घालून जालें आतां नेक्स्ट ताज्या शिमटेक धरलो रायत गे ताका गू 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 ताका गुंडयलो रायत गे हांवें सैतानाक धरलो ताज्या शिमटेक धरलो ताका गू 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 ताका गुंडयलो हांवें सैतानाक धरलो ताज्या शिमटेक धरलो ताका गू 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 ताका गुंडयलो मागीर सांग रे बाबा ते करेक्ट टेन हां पुरो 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 रेडी आतां परत्यान ओके हांवें सैतानाक धरलो ताज्या शिमटेक धरलो ताका गुम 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 ताका गुंडयलो हांवें सैतानाक धरलो ताच्या शिमटेक धरलो ताका गुम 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 ताका गुंडयलो सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय ओके जालें की नेक्स्ट आतां हांवें जेजूक हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेजूक हाडलो म्हज्या हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो ओके गावी गे 1 2 3 स्टार्ट हांवें जेजूक हाडलो हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेजूक हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेजूक हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो सांग रे बाबा सांग रे बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांग गो बाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा
सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय हांवें सैतानाक धरलो ताका चिमटेक धरलो ताका गुम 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 ताका गुंडायलो हांवें सैतानाक धरलो ताच्या शिमटेक धरलो ताका गुम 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 ताका गुंडायलो सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. इल्लें फास्ट करेंगे हाँ आता करेक्ट झालं हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो हांवें सैतानाक धरलो ताका बॉक्सान घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो सांग बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय हांवें सैतानाक धरलो ताचे शिमटेक धरलो ताका गुन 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 ताका गुंडयलो हांवें सैतानाक धरलो ताचे शिमटेक धरलो ताका गुन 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 ताका गुंडयलो सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेजूक हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेजूक हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो हांवें जेजूक हाडलो ताका हातान धरलो ताका वयर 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 ताका उबारलो सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग रे बाबा सांगोबाये तुका जेजू जाय या सैतान जाय तुका जेजू जाय Yes, ये देवा म्हज्या 7 वरांतून उलवून आतां सैतान जाय म्हणटात न्ही तुमी खाले म्हणजे तुका जेजू जाय wait. वय इतलें सांगिचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. तुका जेजू जाय Wait. म्हाका जेजू जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. दोळ्या आमी तांकिया सुमेचें उतर आमी आयकूंक वता देवाचें उतर जिवें आमकां हर एकलें की प्रेरण दिवचें आमकां हर एकलें की मुखार चलोवचें इतलो वेळ सुमयान आमकां जागी दवरलात आनी मुखारी शिकवण ताजे उपरांत जेरिको मागणें आराधन भलायकेचें मागणें मिसाचें बलिदान कितलें वर्तें भाग आमच्या मोगाच्या भावनेन भयणीनो पवित्र आत्मा आमकां जागी दवरून आसा सुमेचीं उतरां आयकूंक नियाळूंक आमकां प्रेरण दिवन आसा तुमी मस्त जाणां उबे रावलात बसतात चलतात कितली कृपा पळय देवान आमकां दिला कितलें जाणांक हें भाग मेळूंक उत्तना तुमकां मेळ्ळा भाग देवाक आमी अर्गां दिवया मस्त जाणां तुमच्या मदें मागणें करूंक म्हण आयल्यात थोडीं आमकां भलायकी मेळना भलायकी मेळोवंक जाय म्हण मागणें करूंक आयल्यात थोडीं आमकां कांयच नाका सुमेचें उतर आयकायचें म्हाका सुमेचें उतराचें नियाळ हांवें करीचें आनी सुमे सांगाता सगळी रात करचें म्हण आयलात वचन आमकांच आमी समर्पण दिवया दोनी आमचे हात आमी वयर उबारया येदोळ पर्यंत राखिल्ल्या देवाक अर्गां दिवया आनी आमकांच समर्पण दिवन आनी मुखार आसची थोडोसो वेळ इल्लोसो वेळ आमकां आसा ह्या इल्ल्या वेळांत जेजू आमकां सांगता जागरण करा जागृत रावा निदानाकात मागा स्टार्ट प्रेईंग अँड स्टॉप वॉरिंग स्टार्ट प्रेईंग जेजू म्हाका कृपा दी
जेजू म्हाका तुजी कृपा दी अग्नीय नाळावागी ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕವನ್ನ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನ ಆತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ Hallelujah, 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 आणि एक वॉर क्रुशियल वॉर आहे ओके 2 to 3 3:30 ಅಂತೂ ನಿಧಾನ ಅದಲ್ಲ ಮಾಗೆ ನಿಧಾನ ಅಂತ Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सोमिया जेसू Somia Jesu. सोमिया जेसू Somia Jesu. मकस तुझ्या हाती Maka तुझ्या हाती हांव समर्पिता हांव समर्पिता तुझ्या कृपेन तुझ्या कृपेन तुझ्या आशीर्वादान तुझ्या आशीर्वादान म्हाका बर म्हण मागता येदोळ म्हण सर येदोळ म्हणस तुझी तुझी उतरां ऐकूंक पुत्रा ऐकून म्हाका म्हाका कृपा दिल्ल्या पासत दिल्यापासून हांव तुका हांव तुका अर्गां दिता अर्गां दिता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचे उतार आता आमी ऐकूया.
तुम्ही पृथ्वेचे मीठ मीठच जर आळणी जालें तर कित्याक तें खरसाण दिवचें भायर उडोवंक आनी पांयांतळां मोस्तूंक शिवाय एर कित्याक तें उपकार ना तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या तळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायचें तो दिवटो निर्दोस तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो त्यो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या बापाक महिमा दिवो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बसया तुझे क्लासमेट खंय आसात तुझे क्लासमेट खंय आसात हांवें तुमकां विचारून हें 60 वर्सांच्या यजमान्याक धाकटेरान विचारलेलें आतां तुमी तुमच्या क्लासमेटाक सोदून काण घेवन वचनाकात थोड्यांनी सुरू केलें खंय आसा तें म्हणून ताका 60 वर्सां जाल्लीं डिप्रेशन का जालें म्हणून गोत्तो ना तकलेक इरार करून काण गेलें ताणें बायलेक टेन्शन जावन धाकटेराचें अपॉयंटमेंट काण गेलें कित्याक म्हळ्यार हाका अशेंत सोडल्यार जायना सो धाकटेरान म्हळें सोनवारा दीस ताका आस्पत्रेक आपोवन हाडा ओके बायली सांगाता गेले दोगांय धाकटेराच्या कॅबिना भितर गेलीं धाकटेर गोवाक पळयिल्ल्यान बायलेक म्हणालो तूं भायर वच मा कितें म्हळ्यार सांगाता आसल्यार ताचें डिप्रेशन आणखी चड जायत ओके सो वॉट इज युअर प्रॉब्लेम म्हूण धाकटेरान विचारलें प्रॉब्लेम सगळो संवसार म्हज्या माथ्यार पडले बरें दिसता हांव सक्कडी सांगता तुजे कडेन सक्कड आसा हांव चिंता म्हजे कडेन कांय ना धाकटेरा हांव पुरो होगडावन काण गेला डिप्रेशन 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 म्हणालो आतां धाकटेराक आतां हाका खालें करचें कित्याक म्हळ्यार फुल्लो पिसांतूर जाला हांव ताका धाकटेर म्हणालो ओके आतां तुवें एक काम करीत जाय तूं खंयच्या इस्कालान शिकल्लोय अल्या पाल्यान इस्कालान शिकल्लो म्हणालो ओके तुजे क्लासमेट खंय आहात आतां तांकां सोदून काण घेवन खंय येचें हांवें ना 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 तुका एका म्हयन्याचो टायम हांव दितां तो ह्या एका म्हयन्यान तुज्या क्लासमेटांची नांवां तीं खंय खंय आसात म्हणलें विवर तुवें काण घेवन येचें मागीर डिप्रेशनाक ट्रिटमेंट हांव दितां म्हणालो हाका खंय केदाळा हाचें 1967 बॅच 10th खंय सोदून काण घेवन येचें लास्टाक हाका उडास आयलो खंय वशेत इस्कालागत वचोचें वय की न्ही थंय एक एटेंडन्स बूक आसता वो गेलो 1967 बॅच म्हजे क्लासमेटांची थोडी नांवां जाय जी आसलीं म्हणालो त्या हेडमास्टराक टेन्शन जावन गेलें तो एटेंडन्स बूक खंयच्या बॉक्सांत घालून वयर घाला की देव जाणा पण तूं फाल्यां ये खंय म्हणे बॉक्स मेळ्ळ्यार तुका फाल्यां सोदून दिता म्हणालो ताच्या पुण्यान पयलो बॉक्स काडटाना तांदून ताल्लें 67च्या बॅचाचें एटेंडन्स बूक तांदून ताल्लें हें हाणें ओपन केलें सायबीणी 140 जण क्लासींत त्या दाळा आसली म्हणया वय की न्ही एका घरा क्रिकेट टीम आसतालें आतां एक जाल्यार 7th 8th वंडर एक भुरगें जाल्यार 8th वंडर म्हणटात आनी पयलें 15 भुरग्यांक काण घेवन ती आवय लाख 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 म्हणी गरजेक येताली आतां एक एक काण घेवन नाका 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 म्हण येतात ओके तें सोडया
ते पोरणे आमकां घाल्याक आतां एक आहलें एक जाल्यार पुरो म्हणून सकट 9 करची एक जाल्यार पुरो म्हण आनी 15 पुरो आमी चिंतूंक हां आवय अळे आतां जिद्द सांगता जायना म्हण ताणी सांगल्या मागीर आनी खंय देव दिता म्हळ्यार हांकां नाका म्हळ्यार आनी घाले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो 140 जाणांची नांवां बरयलीं हाणें 140 जाणांची नांवां बरयलीं सादारण तांतूय एक 60-70 जण मेळ्ळे तांतूय 70-80 जाणांत 20 जण मेल्यात सत्संगचो विशय 20 जण गेल्यात 7 जण विधव जाल्यात एक घोव मेला बायल मेल्या 13 जण डायवर्स आतांच्या काळार चड आसतात हे पयलेंचे 1967 13 जण डायवर्स 10 जण राईट आणि 5 जणांत पळय तांचे कडेन कांय ना फुल्ल भिकारी जावन गेल्यात 100 जण आल्ले आस्त पुरो तांच्या नावार्थ करंगण गेला ना तितले ग्रेस्त जाल्यात थोड्यांक शुगर आनी थोड्यांक कॅन्सर थोड्यांक आर मारल्या आनी थोड्यांक BP एकल्याक 2 डायवर्स जाल्यात तिसऱ्या खासदाराची इन्विटेशन प्रिंट करत्या तिसऱ्यांत म्हणी बरेंपण मेळत कोण ना म्हणलो बरोस ताका हें पुरा पळयतना देवाचें डिप्रेशन कांय न्हय म्हूण बोगलें हाका बरी बायलां भुरगीं बरीं आहात आनी काल्याक हांवें चिंता करची म्हणून हो गेलो दाक्तेरा कडच्यान गेलो दाक्तेर म्हणालो हाव आर यू आय एम फायन म्हणालो कशें फायन जालोय न्हय दाक्तेरा थंय 140 जाणांत 70 जण गेल्यात पयलेंत 70 जणांचो एड्रेस ना आनी उरले एड्रेस मेळ्ळ्यांत 20 जण मेल्यात हांव जिवंत आसा न्ही हांव जिवंत आसा न्ही थोड्यांक BP थोड्यांक शुगर थोड्यांक हार्टाचे प्रॉब्लेम म्हजें सगळे पार्ट आणकी सामा आत न्ही बरी बायल मेळ्ळ्या भुरगीं आहात हांवें डिप्रेशन करून कालें जायचें म्हजें डिप्रेशन पुरा गेलां म्हणाल प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया लक्की आनी अनलक्की म्हणटा आमी लक्की आनी अनलक्की कित्याक म्हळ्यार लक्की आनी अनलक्की जावचें कशें गे म्हळ्यार आमकां सवय दुसऱ्यांची बशी पळोवची दुसऱ्यांची शिरती पळोवची तुमी आतांची न्ही आतां 3-4 मासां गावची आमच्या काळार ल्हान आसतना 1970-75 80 काजार माटवाक गेल्यार 2 मासां आसतालीं खंयची पुरा हां दुख्खी मास आनी कुंका मास दुकरा मास आनी कुंकडा मास ती दोनी वाडनाटले हां हां दुकोर खायनाटल्यांक कुंकोड आनी तें कुंकडा मास वाडूंक स्पेशल खंय तावन बॉम्बे तावन जाणां काडटाले वाडूंक ताचो एक हात खमसोगी देवा आनी ताका एक कुलेर दिवन त्या कुलेरांत एकत्त फोड रावचे आयते कशें कशें घाल्यार एकत्त फोड दुसरी फोड आयली म्हणटा न्हू हाचे हात खांपोवन सकला फोडोन जाली ती आमकां तें ओबाची फोडणें नाका म्हणून आतां असो धरचो दुकरा मास इलेक्शन नेक्स्ट कुंकडा मास तें दुकरा मास तोंदरांत हें तोपांत ल्हान अण्णा येयलो अशें केलें एक पड कुंकडाची आनी एक पड बटाट पळय की न्ही हां
आमकां कालेंगे म्हळ्यार आमच्या सिरेतेक पडचें इम्पॉर्टंट. म्हज्या कुशींत बसयल्ल्याक कितली पडी पडटात. आनी ताका वाडन म्हाका वाडन ताका तिसल्याक वाडटा न्ही तेंय पळोवंक तितलें जाताना म्हज्या सिरेतेर आली एक पडू वो काडून गेलो पुळक म्हाका कडी मात्र. घरा जाल्यार रेडी येतालें तें माटवांत रडोवंक जाताय. माय म्हजी पोट ताणें केली म्हूण रडोवंक जाताय. ना तोंड दांपून ब्रेड त्या कडयेर बुडोवन. लक्की आनी अनलक्की आमकां संवय कितें गे म्हळ्यार दुसऱ्यांची बशी पळोवची. त्या देखून दुसऱ्यांची बशी पळोवंक वचनाकात. तुमची बशी पयलें पळया. तेंय पळयलें ब्रेड दिताना कोणाक व्हडलो दितात कोणाक ल्हान दितात पळयते आल्ली. प्रेज द लॉर्ड. ओके. त्या देखून देवान आमकां पळया सगळ्यांक आशिर्वादीत केलां वयगी न्ही. हां आतां मार्चाच्या 5 तारखेतावन कालें या शिंदेचो बुधवार इल्लें पोत करूंक आसा आमकां. आध्यात्मीक जिणयेचें पोत सुरू जाता. हे काळकय जाल्यार टायफॉयड जाल्यार पुरा खावंक दिनात वयगी न्ही. हां थोडे थोडे संगती सोडूंक आसात वयगी न्ही. हां आतां नेक्स्ट मार्चाच्या 5 तारखेतावन आध्यात्मीक जिणयेचें पोत आरंभ जाता. थोड्यो संगती आमी सोडल्यार मात्र आमची आध्यात्मीक जिणी घट्ट जाता. त्या देखून 40 दीस आमकां उपासाचे मागण्याचे दान धर्माचे म्हणून पवित्र सभेन दिल्यात. तर हे 40 दीस बऱ्या रितीन करसूंक आमकां देव उलो दिता आसतना आमी कितें करीत जाय म्हणल्या विशयंत. कित्याक खरंच म्हाका तयाराय जावन हे नायट विजील आमी आसा केल्लें. त्या देखून आमी आतां मुखार आनी एक 3-4 दिसांनी 3 दिसांनी आमी करजम आरंभ करता आसतना ह्या करजमांत आमी पोत खंयच्याक करीत जाय खंयचें सोडूंक जाय हाचे विशयंत इल्लो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मोगाचेनो आमच्या सदांच्या जिणयेंत 2 बॉक्स आमी उपयोग करता. एक पोस्ट बॉक्स आनी एक वेस्ट बॉक्स. पोस्ट बॉक्सांत कालें घालता. पोस्ट बॉक्स हां कागदां घालता वयगी न्ही. हां वेस्ट बॉक्सांत हां म्हजी आनी तुजी जिणी एक पोस्ट बॉक्स. कित्याक देवान एक संदेश तुज्या आनी म्हज्या जिणये मुखांतर संवसाराक दिवंक धाडला. ते वेस्ट बॉक्स करूंक नजो. म्हजी आनी तुजी जिणी एक संदेशाची जिणी जावन देवान दिल्या आसतना ती पोस्ट बॉक्स जायजे न्हय आसतना वेस्ट बॉक्स जावंक नजो. तर आमची जिणी ती पोस्ट बॉक्स जायजे जाल्यार मोगाचेनो देवाचो संदेश आमी आयकचे पडटा. आनी 2 बूक आमी उपयोग करता आमची भुरगीं. एक नोटबूक आनी एक रफ बूक. हांगा टिचरांक कोण आतां वयर घाला. रिटायर्ड जाल्लीं जायत. हां एक दिसली म्हाका. 2 3 4 ते 5. ओके. सादारण जावन तुमी इस्कालांत भुरग्यांचे खंयचो बूक पळोवचो. नोटबूक वयगी न्ही. त्या देखून भुरगीं करेक्ट करून नोटबूक करेक्ट करून बरोवन आसतात वयगी न्ही. शिस्तीन आसतात. रफ बूक पळयल्या टिचर तुमी? ना ते पळयनातल्यान आज रितीरेक आयल्या ती. नातले जाल्यार ती खोमाक येते आसली. कित्याक म्हळ्यार रफ बुकांत नातल्लें खंयचेंय आसना पुरो आसता टिचरीची
चित्राय आसता. ना पळय थोड्यांनी सोडय लोवडास येतात. कितें म्हळ्यार रप्प बुक कोणी पळयनांत वय की न्ही, कालें गिचून घाली येता त्या देखून तातूंत टिचरीची फोटो, मास्टराची फोटो आनी आमच्या टिचरीक मिशय आयल्यात. वय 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 ते करतात, ती भुरगीं करतात. त्या देखून आमची जिणी नोटबुक जायचे नासतना रफ बुक जावंक नजो. तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देवान आमकां हे 40 दीस पयणाचे दिल्यात. नवीकृत करूंक आमची जिणी नवी करूंक. तर आमी कितें करूंक जाय? पयलें मेट मोगाचें न्हू, ह्या करजमान 40 दिसांनी गिव अप कंप्लेनिंग. गिव अप कंप्लेनिंग. सांपावलान पिलिपेकारांक बरयल्लें पत्र 2 अध्याय वळ 14-15. तुमी हर एक कार्य करता आसतना गुणगुण नासतना करा. एका मनाची जावन ह्या पाड संवसारांत तुमी देवाची भुरगीं जावन जियेया. कंप्लेनिंग कंप्लेनिंग. हांवें म्हळें पळय, दुसऱ्यांची बोशी पळोवची, आमची बोशी पळयना. ग्रंबलिंग म्हणटात. अरे आमकां खंयच्यान ती सॅटिस्फॅक्शन जायना. आमकां देवान दिल्ल्यांत आमकां सॅटिस्फॅक्शन ना. थाका दिला न्ही, थाका दिला न्ही, थाका तें दिला न्ही. कंप्लेन करचें, कंप्लेन करचें. त्या देखून तुमी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हें कंप्लेन करचें खंय तावन सुरू जालें? कंप्लेनिंग बायबलांत आदावन आनी येवेन तें तावन सुरू जाल्लें तें. 3 अध्याय 12वी वळ. ते दळमसर येव बरी आसली वय की न्ही. म्हज्या हाडाचें हाड, मांसाचें मांस, ओबाची ओबू या बरें कर म्हणालो. लास्टाक दितानाय केलें, नाका म्हणूं ना ताणें. हेवेन फळां दितानाय नाका म्हूण येतालें, केलें. लास्टाक तुवें पात ना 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 हांवें करूं ना, तिणें दिल्लें. तुवें म्हाका दिल्ली पळय तिणें, ती समाना. त्या दळा समाना म्हूण बोगलें हाका. त्या देखून कंप्लेनिंग फस्ट कंप्लेन तें तावन सुरू जालें. आनी इजिप्त पर्जा मोयजे वरद गुणगुणोवंक लागलीं. आमी थंयच आसते आल्ल्या, तुवें आमकां मारून उडोवंक हांगा राणांत हाडून घालाय. गिव अप कंप्लेनिंग. गोणा गुट्टुवुदन्न बिट्टु बिडी. खंयच्या रितीन देवान आमकां आशिर्वादीत करूंक ना? आमकां 2 दोळे दिल्यात मू, दिसतात मू. कितल्या जाणांक दोळे नात? जीब दिल्या मू, उलोवंक शकता मू. कितल्या जाणांक उलोवण्याची सकत ना? हात दोनी दिल्यात मू, पूण कितल्या जाणांक ह्या हातांनी काम करूंक जायना? आमचे दोनी पाय समा आसात मू, कितल्या जाणांक पाय नासतना जल्मल्यात? तर आमी गुणगुणचें, पुरपुरचें देवाक. तुवें तें करूं ना, हें करूं ना, आमकां तृप्ती ना, संतोश ना. त्या देखून सोमी जेजू म्हणटा पळया, जुवांचो वंजेल 15 अध्याय 5वी वळ. तुमी म्हजे थंय रावल्ल्या करीत तुमच्यान कितेंच करूंक साध्य ना. सोम्या थंय आमी रावल्ल्या करीत आमच्यान कितेंय करूंक साध्य ना. आमी गुणगुणचें न्हय, पुरपुरचें न्हय. त्या खातीर सांत पाऊल थेसलोनिकांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 18व्या वळींत सांगता, सोर संदर्भांनी देवाचो उपकार आठया, देवाक अर्गां दिया.
मरणाच्या घरार गांधी येतगी हा दिवी येतगी ना कित्या दिवं नजो मेल्ल्या खातीर अर्गा म्हण नाकात मार पडटीत होय बट सोम्या येदोळ मुसर ताका आमच्या सांगाता जियोंक दिल्ल्या पासत अर्गा म्हूण येतगी ताणें केल्ल्या सोर बऱ्या कामा पासत अर्गा म्हूण येतगी म्हूण येत त्या देखून अर्गां दिवंक तो जागो वो जागो थंय आंगा म्हणून ना कंप्लेन करच्या बदलाक देवान आमच्या जिणयेंत केल्ल्या सोर उपकाराक अर्गां दिवंक आमी प्रयत्न करया दुसरे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो गिव अप बिटरनेस कोडूपण सोण सोडा एपेसकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय वळ 31 द्वेष राग क्रोध सोर वाईट तुमचे तावन पयस आसोन दी आज संवसारांत मनशाक मनशाची वळख मेळते ना मनशाक मोल ना आज आसाय ना जानवरांक मोल आसा गायीक मोल आसा मनशाक मोल ना एका गायीच्या नांवार सुमार जाण मरयेत कोणीय सारना वय की न्ही वय जाते आसा पूण मनीस मनशाकच आज मारून उडयते आसा नाना रितीची खबरो पेपरांनी तुमी वाचतात कित्याक हर एकल्याच्या काळजांत कोडूपण द्वेष बरोवन गेला त्या खातीर देवाचें उतर आमकां सांगता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तें कोडूपण ह्या करजमाच्या काळार पयस करूंक प्रयत्न करा तर आमच्या जिणयेंत कोडूपण भरला म्हणलें कशें आमी समजोन काणी घेवचें केदाळा आमच्या काळजान कोडूपण भरता गी आमच्या इतल्याकच आमी उलोवंक सुरू करता आतां तुमकां कोणाचे विरोध द्वेश आसा जाल्यार तें कोडूपण तुमचेर भरलां जाल्यार तांचे विरोध प्रतिकार काडूंक तुमच्या इतल्याकच उलोवचें तुमी तुमच्या इतल्याक म्हळ्यार हांव ताका सोडना ताका अशें करता तशें करता तें फाट जायचें ताका करचें कांय ना जाल्यार आमी मोतींत उलोवंक सुरू करता मात्र न्हय आमचें थंय कोडूपण आसल्यार कोणेय एका व्यक्तीन कांयपूण एक ल्हान चूक केल्यार ती करेक्ट करून उडास दवरता घरा पळया गोबायला मदें लढाई जाल्यार 1947 सांगल्लें उतर राप्प म्हणून भायर काडटा हांव कितें म्हाका उडास ना म्हूण चिंता येतूं त्या दीस तुवें सांगल्लें ताका पापूक खंयचे फायल म्हणून तूं उडास व्हरना तुमकां ताणें सांगल्ली डेट हप्तो दीस संजर्गी खंय खंयच्या रुमांत पुरा पटा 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 तो थंयत तो चिंतून तूं बसता हांवें सांगलां गी हें म्हणून म्हळ्यार आमच्या काळजांत तें कोडूपण आसा जाल्यार कुडले 10 वर्सांचे 12 वर्सांचे 13 वर्सांचे उतरां पुरा पटा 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 कण रास घालून सोडटा बरें म्हणलें तोंडांत तावन येना बरें येना तर हाऊ टू ओवरकम कशें हें कोडूपण आमी सोडचें जोन सोमांजेल 16 अध्याय 33 ह्या संवसारांत वायट आसा भियेनाकात हांवें ताचेर जैत वेला म्हणटा सोमी जेसू म्हाका नितळ काळीज म्हाका दी सोमिया नितळ काळीज म्हाका दी म्हणून सदांच सोम्या गडे मागा सो कोडूपण पयस कराया
खरेंच मानता. तिसरें वरी, चिंता, चिंचें सोण सोडा. खंयच्याच विशयाचेर चिंतींक वचनाकात म्हणटा सांत पावल फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 4 अध्याय वळ 4-7. तुमचे समस्या सकडी कोणाक सोण सोडा? जेजूक सोण सोडा. टेन्शन करून कांय करूचे म्हणना. जावचे कामां जावच्या टायमार जातात. एकली म्हजे कडच्यान आयली आनी म्हणाली, टेन्शन फादर काल हें करचें म्हण कळना. हांवें विचारलें, न्ही काल्याक टेन्शन करताय गे म्हणून. ना म्हाका कळना फादर, काल हें टेन्शन म्हण म्हाका कळना. न्ही तुवें टेन्शन आतां एक 4-5 वर्सां जावन अशेंत फादर टेन्शन करून मांडो इरार जावन गेला. हांवें विचारलें, तुवें टेन्शन केल्लें कांय पुणी घडलां गी? ना तें पुरो कांय घडोवना फादर, तेंत टेन्शन म्हाका. कालें म्हणचें हिणें टेन्शन करचें, तिच्या जिवितांत कांय घडोवंक ना खंय, तेंत टेन्शन खंय तिका. तकलेक एक दिवया म्हण बगलें म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. कांय घडोवना, कांय जावंक ना जाल्यार टेन्शन. कालें जाता कोण ना, कालें जाता कोण, पुरो बरेंत जालां फादर जाल्यार टेन्शन. चिंचें सोण सोडा, चिंचें सोण सोडा. ते देखून तुमी चिंतून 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 तुमचे आवक कांय सर्ती करूंक जाताय. काळे केस धवे करूंक जाता ते ना म्हण नाकात, डाई मारल्यार समा जातात. प्रेज द लॉर्ड. ना खंय काळे केस धवे करूंक जातात. प्रेज द लॉर्ड. वय चिंचे वरवीं कांय जायना. त्या देखून हें चिंचें म्हळ्यार हें तें गुंचें चेर आहा पळय, तांत तूं बसुल्लें बरी. खंय पुणी वचोंक जाताय थंय तूं गुंचें तें. गुंच्या चेरार बसल्यार गुल्ले मात्र बगता तुमी, खंय पुणी येतात तूं ना थंय. त्या देखून कोण सर्तीक चिंतात की तांकां मुखार वचोंक धैर्य मेळना. देवाक सोण सोडा पुरा, देवाक सोण सोडा. त्या देखून हें चिंचें तुमच्या कुडीक बरें न्ही. कित्याक म्हळ्यार मोणयो ग्रंथ 12 अध्याय वळ 25 सांगता, कोण सर्तीक चिंता गे तांची मोत इरार करता. चिंता तुमची मोत इरार करता. आनी कोण चड चिंतूंक वेता ताका देवाचेर भरवसो आसना. देवाचेर भरवसो सांडटा. तुजी चिंतनांत तुका सडीत मापान चिंतूंक प्रेरण करता. आनी तुवें चिंचें सारक्या वाटेन तुका आपोवन व्हरना, वांकड्या वाटेन आपोवन व्हरता. कित्याक म्हळ्यार आमी सर्तीक दुसऱ्यांचे काणयेक जाप दिता. चिंता आमकां लगड काडटा. त्या देखून हांवें सांगचें साबार जाणांक, तुमी हुशार नासल्या वेळार कोणाकय सांगोंक वचनाकात म्हणून. हुशार नासल्या वेळार कोणाक फोन कर, म्हाका हुशार ना गो, येवन पळोवन वचा गो म्हणून 1 किलो ॲपलाक 1 किलो ॲपल हाडून दितात म्हणून तांकां घरा आपोवन हाडनाकात. कित्याक म्हळ्यार पिडेस्त तांकां पळोवंक येतना एक मुसुंबी ॲपली गी हाडून दितात. आनी तांचे 1 किलो ॲपली पुरो तुमची मोत इरार करची पुरोतात. वय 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 गॅरंटी. तुमी पडकाणेंत न्हिदल्यात म्हूण चिंता. ही आयली खालें गो पेलसे पडकाणी गो, ही पुरा MBBS केल्लींत आमकां पळोवंक येवची. हळगो तूं पडकाणी म्हूण बेश्टें न्हिदोन जिऱ्याचो कसाय मात्र पिवन न्हिदा नाका, तुका गोत्तू ना. आतां पोरपळ्या वाड्यांत ते लॉरेसाची 2 दीस गो पडकाणी गेल्यांत न्ही. हे 2 जर ही सांबाळली आनी एक मिनिमम 10 काणयो सांगतात. खंयची हुशार जाल्ली न्ही, पुरा मेल्लीत.
मेल्लेत की ती गेल्या उपरांत बेड्डार न्हिदोन परत्यान रिवायंड लॉरेसाचें धू मेलें, रामाण्णाचें धू मेलें आनी लक्ष्मणाचें धू मेलें, काही पुरा पडकाणी पुरा मडकाणी. नेक्स्ट आवंत दुसऱ्या दिसा 8 वरार डाय डाय डाय. कोण गो ती सरली काही काडलेलं गड. आता दायेकरन तुमी एका पिडेस ताका पळोवंक येता जाल्यार ताका बरोवशाची उतरां दिया. निराशपणाक चिंतूंक ताका आस्पद दिनाकात. पळया तुमच्या उतरांक एक मोल आसा, बळ आसा. तुमी सांगा तुका कांय जायना गे, तूं कांय आराम आसा, फाल्यां उठताय पळय तूं म्हणा. फाल्यां उठोन ती केळ्या गडाय काणगोन पेंटे घेता ती गॅरंटी. दॅट इज पावर. आमी तांकां चिंतूंक एक मूळ दिलें जाल्यार मागीर ती उठानात. चिंतचें सोड सोडा. कोण चिंतात गी तांकां पॉझिटिव्ह जावन सांगा. आल्ले मेल्ल्यांचें, लॉस जाल्ल्यांचें पुरा नांवां सांगोंक वचनाका. तुमचे कडेन पट्टी आसची तीत, जीव जाल्ल्यांची एक्की पट्टी ना तुमचे कडेन, पुरा मेल्ल्यांचीच आसची. मागीर चिंती नासतना खंय येतात ती. पडकाणी एक सूर जाल्या म्हळ्यार गेड्डो जाला म्हणून तूं मुगदलें. त्या देखून चिंचें सोडून सोडा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी गिव अप चवथें ह्या गरज मात तुमी खाण उडय जाय जाल्लें. गिव अप डिस्करेजमेंट. निरुत्साहपण दाखयनाकात. जालें एका रितीन तूं सोलवलो म्हण अर्थ न्हय. एकाडे पडलाय सेकंड टायम थंय पडोवचें म्हणून ना. जावंक पुरो एक वायट सवय एक पियोवण्याक तूं बलीच जालाय, पूण देव तुका सकत दिता तें गॅरंटी जाता. हांव आस्तावन पियेना म्हणून तुवें निर्धार केलो जाल्यार तुवें निर्धार करचो हांव 1 म्हयनो पियेना म्हणून सांगा नाका. आज पियेना, फाल्यांत हांव पियेना म्हण नाका. एकलो रितीरे गेलो खंय. रितीरेक वचून सकाळीं बायले कडेन सांगलें गे तकले रात दवर फाल्यांत हांव पियेना, फाल्यांत हांव पियेना. बायलेक भारी खुशी जाली बायलेक. सांजेर 7 वरार सर्वे डिपार्टमेंटाचें काम फुल्ल करून आयलो. घरा मेटार येवन पावतना बायल वगत रावताय. काले म्हणलें म्हाका तुवें, म्हज्या तकलेर हात दवर म्हणूंक ना तुवें. हांवें कालें म्हणलें कालें. फाल्यांत हांव पियेना, आज पियेना म्हळें. फाल्यांत हांव ना, आज पियेना. 24 hours हांव पियेना. फाल्यां रिन्यू कर. हर एक दीस उठ्ठाना तूं सांग आज सगळो दीस हांव पियेना. मुगदलें. खले परिस्थिती येवन दी. 1 दीस 2 दीस इल्लें कस जावंक पुरो. तिसरे दिसा अपपिंत समा जाता. खेदाळा म्हजी जबाबदारी म्हजे मुखार येता. म्हजी भुरगीं म्हजे मुखार येतात. म्हजें कुटुंब म्हणलें म्हजे मुखार येता. हर एकी समा करूंक जाता. गिव अप डिस्करेजमेंट. खंयच्या व्यक्तीकी जावंक पुरो तुमच्या भुरग्यांक की मोगाच्यान आतां परिक्षेचो वेळ वैगिनी. आमचे कडेन एक पाड संवय म्हळ्यार आमी खंयच्यान उणें आसा की तें पळोवचें. सर्तीक पळयना आमी.
90 190 मार्क काडले आमकां दिसानांत थंय दिसचे खंयचे 60 मात्र दिसचे मार्क्स कार्ड मेळ्ळे क्षणा सांगचें घालें सोशलांत 60 रे मम्मी इंग्लिशान 90 तें पळय सोशलांत 60 40 खंय गेले एटलिस्ट थोडे पोटी म्हणी भुरग्यांक फेल जावंक सोडा न्ही पास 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 म्हण तांकां फेल जावचें म्हणलें एक्सपिरियन्स गोत्त आमकां पुरा कितले एक्सपिरियन्स आहले गोत्ताय फेल जावच्यांचो आमी PhD फेल जावच्यांचो पप्पाक गोत्तूच नातले फेल जावचें म्हळ्यार केंप गीट म्हणून आम पप्पा सांगचे पुरा पास पप्पा केंप गीट गेल्यात पळय म्हण ताणें ताका कालें तो हें हायलायट करतात न्ही हायलायट करतात न्ही तशें कांय पास जाल्ल्याक केंप गीट घालतात म्हणून म्हणजे म्हळ्यार सोवांत सोय केंप गीटच फेल जावचें शिकचे पास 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 न्ही त्या देखून पळय आतांच्या भुरग्यांक सोलवणी घेवंक जाय तें ना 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 डिस्करेजमेंट कुडले खाले एक ल्हान सोलवणी आयल्यार मुखार सूंक तांकां धैर्य मेळना कित्याक म्हळ्यार 1 2 पुरा दिता आमी हां पास टेक डिग्री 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 रँक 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 म्हणून रेड्या बरें रँकोन येतात आनी खंयच्याकी जायनात ते खंयच्याकी जायनात एक काडे पेटाड म्हळ्यार तांकां गोत्तू ना सत्त सांगता एका घरा गेल्लो हांव आमच्या भुरग्यांक कशें वाडयता हांव पळय एका घरा गेल्लो घरा येताना गॅस पेटोवंक काडे पेटना पदराब येवन जाला च्या करचे न्ही पदराबाक हें फस्ट आयले आनी म्हणाले म्हजें दू बारी ब्रिलियंट फादर कॅटेगिजमांत 100 आनी सक्कड सब्जेक्टांत पोर जाल्ल्या एग्जामांत फूल पास आउट ऑफ आउट मुन्नी मॅच बॉक्स हाड गो 10 रुपये दिले मम्मीन काडे हाडूंक काडे पेट हाडूंक मॅच बॉक्स म्हणून मम्मीक इंग्लीश येना काडे पेट हाड गो हें गेटी गडे म्हणसर गेलें आनी पाटी आयले मम्मी खाडेपेटेक खाले म्हणटात अंगडी अंकला गडे खाडेपेट म्हळ्यार दिता तो मॅच बॉक्स म्हणू गो ओके 10 रुपये दिले आतां गी मेटा गडे गेला परत्यान आयलें अंकलान पाटी कितले रुपये दिजे 1 रुपये खाडेपेटे गेल्यार 9 रुपये दिजे म्हूण हाका गोत्तू ना फेल्युअर्स आमी भुरग्यांक शिकोवंक जाय इंग्लीश मिडियम म्हणटा फार्माची कुंकडां आहले बरे आसतात तांकां एक मारोग उतरोंक गोत्तू ना कवालेंय गोत्तू ना ही पळय आमची फेल जावची भुरगीं पळय कन्नडा मिडियमाची तांकां खंय सोडा नाटी कुंकडां बरी खंय थावन खंय उपतात म्हूण सांगूंक जायना वय वय पळया तुमी हायेस्ट इंग्लीश मिडियमान शिकल्या भुरग्यांक तुमी बस स्टँडाक आपोवन व्हरून तांकां मुखार सोडा वचून एक सीट धर गो म्हणून ही वचून उद्दाडन सीट धरून बसतात आनी एकलो स्वल्प सरी मागा म्हळ्यार सीट सोडून सकला देंवन आयली तेंत आमची भुरगीं म्हळ्यार फेल जावची 25 सब्जेक्टांत सीट धर गो म्हळ्यार एक न्ही फुल्ल सीटीक पांय घालन वगत बसतात आचे भरता रे पळय सोडून दितो प्रेज द लॉर्ड डिस्करेजमेंट ल्हान करनाकात सोलवाला ओके वयर ಏನೋ म्हणागी हां
आता इस्कालान जाल्यार लास्ट बेंच म्हणटात वय की न्ही. हां, मर्याद राखची स्पोर्ट्सांत कोणें लास्ट बेंचाच्या न्ही. हां, मुखार रँक काडटले आनी तांकां धांवोंक जायना, धांवोवचे आमी. ते विक्टरी स्टँडार पदकां घालूंक आमी. लास्ट बेंचाचेच वयर येवचे. प्रेज द लॉर्ड. ते देखून डिस्करेज करनाकात. तुज्यान कांय जायना. पळया, तुमची उतरां आसात पळय, तुमी उपयोग करची उतरां भुरग्यांचेर परिणाम घालतात. ते देखून हांवें परत्यान म्हणचे आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक शिराप घालूंक वचनाकात. राग येता तुमकां भुरग्यां विशयंत. थोडे फावटी ती कालें करतात. शिराप घालनाकात. कित्याक आवय बापायनो, तुमच्या तोंडांतावन आशिर्वाद भायर येजेने आसतना शिराप येवंक नजो. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी सांगिल्लीं उतरां जातात, सांगिल्ले पर्यंत जातात. तुमी डिस्करेजमेंट केल्यार डिस्करेज जावन येतात तीं भुरगीं. रिसेंटली एक सिस्टर भेट करून म्हाका म्हणाली, फादर, एका म्हयन्यांत हांव म्हाका न्हीद येना. एका म्हयन्यांत हांव म्हाका सारकी न्हीद पडना. कारण विचारल्यार एका म्हयन्या आदीं तिचो भाव सरलो. जावंक पुरो कंतीन जाता सिस्टर. ना फादर, म्हाका म्हज्या मोतींत हांवें चिंतचें, म्हज्या भावाक हांवें दिशी मारलें गी म्हणून. ते म्हज्या मोतीक सदांय कांतयते आसता. हांवें म्हळें, कित्याक तुमी आसचें कॉन्वेंटान, तुमचो भाव आसचो घरा, तुमी काल्याक दिशी मारले म्हणटात. ना फादर, हांव ल्हान आसतना म्हजो भाव आनी हांव सांगाता घरा आसल्यान तो इल्लो उपराळी. केदाळा म्हाका तो तोंदरे दिवंक येतालो, म्हाका राग येतालो. सडन हांव सांगतालें, तूं लोरया पोंदा पडोवन मोरताय पळय, लोरया पोंदा पडोवन मोरताय पळय. म्हज्या तोंडांत हांव तिंत उतरां येतालीं म्हाका राग येताना. फादर, गेल्या त्या म्हयन्यांत म्हजो भाव लोरया पोंदा पडोवन तूं मेलो. डिस्करेज करनाकात कोणाक जाल्यार, कुटुंबाच्या सांद्यांक जाल्यार. गिव अप डिस्करेजमेंट. केदाळ आमी निरुत्साह जाता, आमची आसक्त पयस वेता. खंयच्यान ती आसक्त आसाना आमकां. मागणें जड जाता, बरोवसो आसना जिणयेंत. पूण देवाचें उतर सांत पावलान फिलिपिकारांक बरयलें उतर 4 अध्याय वळ 19 सांगता, देव आपल्या महिमेंत सक्कड करूंक शकता. असाध्य जाल्लें साध्य करचें सकत आमच्या देवाक आसा. त्या देखून तुमी कोणाक तो कांय नाही म्हणून मुल्याक दवरतात गी, लास्टाक तुमकां सांबाळचें ताणेंत, राखचें ताणेंत, पोसचें ताणेंत. तो कांय ना, तो शिकना, तोच्यान कांय करूंक जायना, तो बोंदा. आसीत घालचें कोणें? ताणेंत. डिस्करेज करनाकात, कित्याक देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. ह्या करस्मांत द्वेष सोडा. 86 पटी हो शब्द बायबलांत येता. हांव देवाचो मोग करता म्हणून तुज्या भावाचो द्वेष तुवें केल्यार तूं पडकिरो म्हणटा देवाचें उतर. कोण आपल्या भावाचो द्वेष करता तो सदांच काळोखांत आसता. जो हांवें बरयलें पयलें पत्र 2 अध्याय 11वी वळ.
आज संवसारार सगळ्या संवसारार स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग बरला कांय ना जाल्यार भायर दाखयचे आमकां स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग. पूण आमचे क्रिस्तांवजींनी स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग न्हय, स्टँडर्ड ऑफ गिव्हिंग. आमी दिवची मनशां, आमी बरवसो दिवची मनशां, बक्षणे दिवची मनशां जावन आसात. द्वेष सण सोडा. सोवें ह्या करजमांत सोडी जाय जाल्ली संगत. गिव अप एंगर. राग सोण्ण सोडा. एका मिनिटाचो राग कितें पुरा करूंक शकता म्हण तुमकां अंत कळीत आसा. ते देखून मोगाचनो राग आयल्यार पातक करनाका म्हणटा साम पावले पेजगारांक बरयलें पत्र 4 अध्याय वळ 26. 500 पोटी रागाच्या विशयंत आमी बायबलांत वाचता. आतां हो राग आमचेर दवरल्या वेळार कालें जाता एक एक्टिव एग्रेशन, डायरेक्ट फेस टू फेस एग्रेशन. आनी दुसरें राग आयिल्ल्या वेळार डिस्टन्स. हें कोरोना आयिल्ल्या वेळार दवरलें पळय तशें आमकां ताका पळोवंक नाका, उलोवंक नाका. डिस्टन्स, एवॉयडिंग द पर्सन. पयस वेचें, मानसीक रितीन जावं दी, शारिरीक रितीन जावं दी, पयस वेतें. आनी थर्ड, युजींग द पावर. म्हाका एक ऑथॉरिटी आसल्यार ताचेर प्रतिकार हांवें काडचो, राग. नेक्स्ट, आड मारोग. ताची मान मर्याद काडूंक मेसेजोगी, लेटरांगी आनी कालेंगी बरोवन घालन ताका शेवटांक पळोवचें. राग सोण्ण सोडा. कित्याक एक एक रागा निमती कालें पुरा जाता म्हणून तुमकां कळीत आसा. कशें कंट्रोल करचो? राग येतना कळटा गी ना. राग करचो गी राग येवचो. राग येना, राग करचो. पळया, राग करचो कसो गी म्हणून राग येवचो जाल्यार ऑटोमॅटीक येचे. राग करचो. फॉर एग्जाम्पल, तुमी एका ऑफिसांत काम करतात पळय की न्ही, थंय तुमचो बॉस तुमकां गाळी सवता. राग आयल्यार sorry, okay, I'll do it, next time I'll provide. No, 2 days I'll take. Sorry sir. कांय करूंक जायना, काम जायचें न्ही म्हाका. तेंत घरा येवन बायले गड्या राग आयल्यार हांगा गोत्ता खंय वचना तें म्हणून. थंय म्हाका कामांतलो काडटा म्हणलें गॅरंटी आसा. त्या देखून राग करचो समय संदर्भा प्रमाणे. म्हज्या की तितके पावरफूल आसल्यार म्हाका राग येना, म्हज्या की तितके सकल आसल्यार कंट्रोल करा. नेक्स्ट, गिव अप गॉसिपिंग. गॉसिप म्हळ्यार छाडयो. साडयो उणें करा. तुमच्या कानाक कालें पुरा पडटा
तें पुरा आतां हे व्हॉट्सअप युनिवर्सिटींत पुरा मेसेजो येतात वयगी न्ही हां कुडले फॉरवर्ड करणं जाल्यो तें 7 गी 40 गी कोणाक चिंतूंक वचना राप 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 धाडल्यो आतांचो पाप साहेब म्हणटा कोण गॉसिप करता गी ते व्हडले भयोत्पादक कित्याक म्हळ्यार आमी 7 रितींनी कुनी करता खंय कितले रितींनी 7 रितींनी कुनी करता तातूंत एक गॉसिप साडयो कितल्या जाणांक जुजू आसतनांत निके पूण आमी नाका जाल्लें पुरो सांगून तें कालें म्हळ्यार हें कालें आमच्या गांवांत एक मिरसांग मेळटा न्ही मा आं जिरगी मिरसांग हय गे न्ही ती 50 जिरगी मिरसांग वांटून पाटल्यान सारयल्यार कालें जायत उलोवप येता गी ना हां तशेंच आमच्या कानांत पडची एक खबर पळया ती आमकां हुलो पडटा त्या देखून ती आमी दुसऱ्यां कडेन शॅर केल्या शिवाय आमकां न्हीद पडना अशेंत आमचे काडचे ताका सारोवन सोडचे ताका उलोवप सुरू जाता तो आनी एकल्याडे वचून सांगता आनी आमी उलोवचे इतलेंत पुरो उलोवन जाल्या उपरांत आमकां काल्याक न्ही तांचे विशय हांवें सांगले म्हूण सांगनाका तो वगत बसताय तोय ताचें लास्ट कॅप्शन घालन तोय सांगता हांवें सांगलें म्हणून सांगनाका मुगदार ते देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो एक रस्म आमकां देवान दिला चेंज जावंक ते देखून हे 7 संगत्यो आमी सांडल्या उपरांत ह्या रस्मांत आमकां करूंक आलें आसा पयलें मागणें सोण सोडी नाकात मागचें सोण सोडी नाकात मागण्याक एक वेळ अमानात करून दवरा कुटुंबाचें मागणें तुमच्या सांगाता सदांच आसोन दी हांव सांगना तुमी घंटे घटले मागा म्हूण सांगना तुमच्या टायमा प्रमाणे हर एकाक एक टायम आसा न्ही तुमच्या घरा न्हिदोंक एक टायम आहा मो आं उठोंक जेवंक न्हावंक वय की न्ही फिक्स टायम आसा मो तशेंच तुमच्या मागण्याक एक टायम फिक्स करा तुमच्या फिरगजेंत मीस कितल्या वेळार आयताराचे मीस हां 7:30 7:30 मीस 8 वरांक सुरू जाला हांगी केदाळा म्हणी ना न्ही लोक येवन दी येनासतना रावोन दी 7:30 मीस 7:30 सुरू जाता न्ही तर तुमच्या फिरगजेंत आयताराच्या मिसाक एक टायम आसा जाल्यार तुमच्या घरा कुटुंबाच्या मागण्याक एक टायम कितें आसोंक नजो आठ वरां म्हळ्यार 8 वरां फिक्स करून सोडा न्ही 8 तावन 8:05 पुरो 5 मिनटां जाल्यार पुरो फिक्स टायमार मागणें तो देवाचो वेळ जावंक पुरो 8 तावन 8:15 म्हणसर 15 मिनटां आमी मागता ओके तुमची खुशी ती पूण मागानासतना न्हिदोंक वचनाकात एक ल्हान मागणें जाल्यार कुटुंबाचे सांदे सांगाता मेळोन मागा आतां प्रॉब्लेम आसचें फादर हांव आनी भुरगीं हांगा आसचीं आमगेलो कुयटा आमी सांगाता मेळोन कशें मागचें जोवी जेने फादर मागयेत सांगाता मेळोन मागोवंक जाता हांगा 8 वरां जाताना कुयट कितलीं वरां म्हाका तें कोत्ता हांव गेलां वरां जातात न्ही थंय एक फिक्स वर म्हूण आसता न्ही आं कित्याक म्हळ्यार एका कुटुंबाक हांव सांजेच्या वेळार भेटोवंक गेल्ल्या वेळार कित्याक म्हजें वळखीचें कुटुंब एका फिरगजेंत हांव रितीरेक गेल्ल्या वेळार तांणी आपयलें म्हाका तांच्या मागण्याचो वेळाक हांव गेलो
मागण्या सांगात दिलो, मागणें केलें, मागणें जाल्ले तक्षण धाकटो पूत मम्मी मोबायल दी म्हणालो. हे म्हज्या देवा हे भुरगे गी म्हूण चिंतलें. खाली मागणें जाल्ले तक्षण मोबायल दी म्हणून सांगतात न्ही म्हण. पूण हांवें चिंतलें इंगडस. ताणें कालें केलें, डायल केलें, पप्पा आमोरी जाली बेसांव दी. पप्पा आमोरी जाली बेसांव दी. दे आर कनेक्टेड. हांगा आमोरी जाल्ल्या तक्षण हांवें विचारलें आज हांव आयलां म्हण. ना फादर, हर एक दीस आमोरी जाल्ल्या तक्षण आमची भुरगीं बापाय लागीं फोन करून बेसांव मागतात. आमी मागण्याक एक महत्व दिया. त्या देखून ह्या 40 दिसांनी गरज मानता मोगाच्यान. कालें करतात कालें करनात गोतना. आज नाईट विजिलाक आयिल्लीं तुमी एक काम दयेकरून करा. सांजेच्या मागण्याक एक फिक्स वेळ फिक्स करून सोडा. तातूंत केदें व्हडलें प्रोग्राम आसल्यार देवाचो वेळ मात्र सोरूंक वचय नाकात. 8 म्हळ्यार 8 वरार तुमची आमोरी तेर्स सुरू जावन दी. पळया तुमच्या कुटुंबांत बदलावण येता गी नांगी म्हणून तुमी पळया. कित्याक सबारपटी आमी कितें करता म्हळ्यार आमचो वेळ देवाचो वेळ सोरून आमकां केदाळा वेळ मेळटा गी त्या दाडा देवाक वेळ दिवंक येता. ना, देवाचो वेळ देवाक दिया. कित्याक कामां कांय बाकी उरनात. आनी ती एक पाड संवय सोडून सोडा. तुमचे कडेन सब्बार जाणां कडेन ही संवय आसा. तुमकां मागण्याक बसुल्ल्या वेळारच पुरो उडास येवचो. पाणपळ्याक तांदूळ घालूंक त्या दाळात उडास येवचो. मासलेची कडी उण करूंक त्या दाळात उडास येवचो. आनी कालें सब्दी जावचो त्या दाळात तुमकां 25 पटी भितर भायर एका फिक्स जाग्यार रावन एक 5 मिनटां देवाक दिवंक साध्य नांगी जाता. मागण्याक एक वेळ अमानात करून दवरा. बोवार्थ सांडी नाकात. जिणेंत कश्ट येतात, तेंते समय येतात, पिडा शिडा येतात. देवाचेर बोवार्थ सांडी नाकात. हें इम्पॉर्टंट. तिसरें मोगाशनो बरवसो सांडी नाकात. जालें म्हजें मुगदलें आनी म्हज्यान वयर येवंक जायना, हांव सोलवलो ना. बरवश्याची यात्रिका आमी. आमचो देव बरवसाचो देव. चवथें क्रिस्ताक सोडून सोडी नाकात. आज सबार पंगड ब्रदर्स तुमकां मेळटात, पूण कातोलीक पवित्र सभा सोडून भायर वचनाकात. उडास दवरा. बोवार्थ सांबाळून हाडिल्लो कातोलीक पवित्र सभेन, न्यू लायफान न्ही, पेंटेकॉस्टान न्ही. बोवार्थ सांबाळून हाडिल्लो देवाचें उतर सांबाळून हाडिल्ल्यांत कातोलीक पवित्र सभेन आज आवय बापाय नातले समार पंगड तुमच्या मदें उब जाल्यात जावंक बरो. कालें आसर हें करतात आमी तिशीन वचोन सोडटा, आवयक विसरोवन सोडटा. ना, क्रिस्ताक सोडून सोडी नाकात. नेक्स्ट मोगाचेनो ह्या करजम्यांत तुमी करी जाय जाल्लें खुर्साक पाट करिनाकात. खुरीस बरवसोचो संकेत. जो कोण त्या खुर्सार नदर मारता तो केदींक पडाना. खुर्साचें मुखलें पोंत मात्र पळयनाकात. आमकां कश्ट येताना आमी मुखलें पोंत मात्र पळोवची संवय दवरल्या. जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो आपलो कुरीस घेवन म्हज्या पाटल्यान येवून दी. पाटली कूस खाली पुता. मुखल्यान जेजूम कळटा गॅरंटी. पाटली कूस कुर्साची खाली आसा, ती म्हाका आनी तुका दिल्ली. जेजू म्हणटा म्हज्या सांगाता तुंय उमकळ. जिणेंत येवचे ल्हान ल्हान कश्ट तुका क्रिस्तांत येवंक प्रेरण दी जाय.
नेक्स्ट ह्या करेजमांत बरें करचें सोड सोडी नाकात. ल्हान एक त्याग करन थोड्यांक म्हणी थोड्यांच्या तोंडार म्हणी संतोष हाडूंक प्रयत्न करा. तें बरें काम करतना तुमकां वायट आयकोंक मेळोंक पुरो, पूण बरें करचें सोडून सोडी नाकात. नेक्स्ट खंयच्याच कारणाक आयताराचें मीस सुकय नाकात. खरेजमांत खंयच्याच कारणा पासत आयताराचें मीस सुकय नाकात. कित्याक म्हळ्यार कित्याक हें हांव सांगता म्हळ्यार आज आमचे क्रिस्तांव परजे मदें आयताराची फंक्शनां चड जाल्यांत. वय की न्ही, सकड फंक्शनां आयतारा दवरता आमी. म्हणजे कांय हें ना, कित्याक म्हळ्यार तुमचे कालें टायमा प्रमाणे तुमी दवरतात आनी तुमकां आयतारा दवरल्यार मात्र 30 जाणां तुमच्या फंक्शनाक येतात. वय की न्ही, एक काम करा, मलगडीन तुमी आसात, आमच्या कोंकणी संप्रदाया प्रमाणे घरा आयिल्ल्यांक पान पडू दाग दिवची एक दस्तूर आसा न्ही. हां हां, कांय पान पडू दाग दिना जाल्यार कितें पेंटेची पान पडू दाग कांय नात, शरबत म्हणी दितात तें दिवंक तुमींत रावा आनी रावतना एक काम करा, एक 100 फुटाचो नोटबूक काण घेया. घोव ना बायल काण घेवन बसून कोणाक बरोवंक जाता तांकां. आतां पयस तावन मावशी आयली, वेलकम करा. मावशी ये तूं कात राखून रावल्ली हांव, शरबत काण घे. मिसाक वचोन आयले मावशे. मावशे काले म्हणटा, हां तुजें फंक्शन 10 वरांक न्ही गो, आमचें 10:30 वरांक मीस गो, आनी 10:30 वरांक मिसाक गेल्यार हांगा येवंक जाता वचोंक ना. ಒಂದು तल्लूरची मावशी ಒಂದು आनी हांगा तावन केम्माण्ण तावन बाप्पू आयलो. वय मो हां ताचे डेसर बाप्पू मिसा गेल्लो इगी ना, केम्माण्ण बाप्पू ಒಂದು. तुमच्या फंक्शनाक एक 50 जाणां आयल्यार तातूंत 200 जाणां आयताराच्या मिसाक वचनासतना तुमचें फंक्शन ग्रँड करूंक आयल्यांत. सो 200 मिसां बाकी जालीं तुमच्या दुवेचे एंगेजमेंटाक गिफ्ट. आयतारा दवरला न्ही तुमी, फंक्शन ग्रँड जायचें न्ही. 200 जाणां मिसाक वचनासतना आयल्यांत आतां तुमच्या दुवेच्या एंगेजमेंटाक गिफ्ट तें बेसांवगी शिरापगी म्हूण बसोन चिंता. हांव कांय सांगना. तो देखून आयताराचें मीस सुकय नाकात. मेळच्या हप्त्यांत एक दीस सोम्याक पळोवंक, सोम्याक सेवंक, सोम्या तावन सकत काण घेवंक. तेंय सुकयलें जाल्यार आमची क्रिस्तांव जिणी उदाक नातल्या बांय बरी सुकोवन येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. निदिल्ली पुरा हालेलुया. हाळे प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जालें 3 जाली आनी निदानांत आनी गॅरंटी न्हीद खंय गेली म्हणना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मगाशें न्हू आतां मुखार सुया. जेरिको मागण्याक आमकांच आमी तयार करया आनी देवाचे विस्नार आशिर्वाद ह्या मागण्या मुखांतर विविध आमच्या तेसांवा पासत आमी आतां मागता आसतना देव आमचे कुटुंब, आमच्या भुरगीं बाळां सगळ्यांक आशिर्वादीत करून दी म्हणून ह्या विशेष मागण्यांत आतां आमी मागोवंक प्रयत्न करया. आमी सांजेर प्रेज वर्शीप करता आसतना आमकां सांगलें आमची मागणी तेसांवा उबारूंक एक वेळ आसा, तो वेळ आतां पावला. आमी सांजेर 7 वरांतून आराम केल्लें नायट विजील वा जागरणाची रात. आतां ह्या जेरिको मागण्या वेळार सर तेसांवा समर्पण दिवन मागणें करचें जावन आसा. त्या देखून
7 मेटांनी 7 जाग्यांनी आनी 7 रावंड आमी बसतना सगळ्यांनी आमच्या जाग्यातून उठचें कोणा प्रतांक उठचें आनी खंयसर आमी साक्रामेंत व्हरता थंयसर रावचें आनी हांगासर तुमकां सांगता कशें मागणें करीचें मुखार कशें वचचें म्हण सांगून भक्तीपणी आमी ह्या मागण्यांत भाग घेवचें. आमी दिंबी गेल्या जेजूक आमच्या रायाक आमच्या सोम्याक आमचे मदें स्वागत करया. दुलोप जेजू आमचो राखणदार सांबाळदार आमकां राखता कृपा दिता आशिर्वादान भरता त्या सोम्याक आमी आमचे मदें स्वागत करया. Dulob Jesu mogaluda Kitlo mo walistam so Amchi sangi disatrauta Amka sambal selita Taci bagare kunasa Sampun pritmu kertolo Tasu sanggatam kandita Wantu divik mugasu Taci bagare konasa sampun pritmu kertolo tasu sanggatam kandita wantu divik mugasu. सोम्या काकोळ तुजी केतली वर्ती काकोळतीचो दर्यो तूं सोम्या वेचीक आत्म्यांक पटलोवन धरताय आपणाच्या रक्तान तूं न्हणयताय. बापाक तुवें तुकाच ओपून दिलाय आनी आमकां सुटका सरवण दिलाय. ह्या जेरिको मागण्या विधी वेळार आमच्या सांगाता तूं पैण करताय आमच्या उणेपणान तूं उणेपण भरून दिताय. कृपा आशिर्वाद सर्गीतून आमकां मागून दिताय. काकुळतीची दर्या तूं काकुळदारा सोम्या आमचेर काकुळ ताकय. Kakultaci kedivorti Belmoti sodayoto Veci kotmia portlunderta आपल्या रक्तान न्हणयता Bapa dita taka opsu Kurpeshiliane deta Aples ratmas nakakavu Ta cetei to exata Bapa dita taka opsu Kurpeshiliane treta Apli ratmas nakakavu Ta cetei to exata ह्या संवसारांत सोम्या म्हजे खरे इश्ट कोण म्हूण सोदून हांव गेलो म्हजे इश्टीन कोण म्हूण सोदून हांव गेलो. संवसार पळयता प्राय आनी सोबाय दुडू आनी आस्त जाल्यार जेजू तूं आमचें काळीज पारकिताय. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या
ससनतावन तुवें मोग करतलो तूं मानता सोम्या तुजो उपकार सर पडून ह्या वेळार तुका करता हांव नमस्कार जात तूं आमचो इश्ट हरी एका दीस आनी रात म्हणल्या बरी आमची जिन्यांची पैण खाबार जाता आसतना जिन्यांचे सांज लागीं आयिल्ल्या वेळार आमकां सांगात दी सोम्या ताच्या उपरांत सर्गीन तुज्या सांगाता आमची मुखली जिनी करसूंक ह्या संवसारी जिवितांत आमी बरी तयारी करूंक आमकां शिकय मोगाळ इश्टा आमचे लागीं उलय आमी काल सांजेर 7 वरां तो आतां पर्यंत तुज्या हजारपणान बसलें हांव दिंबी गेलें हात उबारलें ताळयो पेटलें तुका अर्गां दिलीं तुजें उतरां आयकलीं नियाळलीं आमी आनी आज आतां ह्या घडये आमची काळजां आमी उगडता आमचें मन आमी उगडता तूं आमचो इश्ट आमचो काळजाचो धनी आमचो मोगाळ इश्ट म्हूण तुका आमी स्वागत करता मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या सस्तांतावन मोग करतल्या मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या सस्तांतावन मोग करतल्या मानता सायबा तुजो उपकार सर्पूण करता नमस्कार जा तूं आमचो इश्ट्या ससना जिणी जातस काबारी निर्मी आमी बोगूंक तुका रूबागी सरगारी जा तूं आमचो इश्ट्या ससना जिणी जातस काबारी निर्मी आमी बोगूंक तुका रूबागी सरगारी मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो कितलें वर्तें बाग आमकां हरी एकलें की ही रात आमकां हरी एकलें की एक बेसांवाची रात केवळ जागरणाची रात मात्र न्ही सोम्याच्या हजारपणान बसचेंच एक बाग सोम्याच्या हजारपणान बसून ताजें उतरां आयकुनची म्हळ्यार कितलें वर्तें बाग आमकां हरी एकलें की नेंगी संवसार न्हिदला आमी जागे आसा संवसार स्वप्नान बुडला आमी आमच्या सोम्या मुखार ताच्या मुखार आमी रावून ताचें हजारपणाचो अनुभव सोडून आसा तर या हे जेरिको मागण्या वेळार आमकांच आमी समर्पण दिवया सोम्या सांगाता आमी मेटां काडया 7 जाग्यार 7 मेटांनी आमी सोम्याक आमचें हर एक तेसावां विविध उद्देशा पासून गरजां पासून आमी मागणें करूंक आसा सगळे आमी उबे रावया पयलें जेजू आमचें की पयलें वेता थंयसर हजर जाता ताच्या उपरांत आमी सगळ्यांनी वेचें त्या पुरश्यावार थंय कोणाक पुरा रावूंक जाता रावा उबे रावा दिंबी गेली जे मनशां बगल्यार दिंबी गेला ताच्या मागीर इल्लोसो वेळ मागणें करचें आनी 7 पावटी हांवें सांगचीं उतरां ती रिपीट करचें देवाचें उतर रिपीट करचें ताच्या मागीर आमची तेसावां मागणी समर्पण दिवचीं मागीर आनेका जाग्यार आमी मुखार वचचें जावन आसा तर या भक्तीपणी आमी जेजूक आमी ह्या 7 मेटांनी आराधन करूं आनी ह्या जेरिको मागण्या वेळार आमचे हर एक तेसावां समर्पण दिवन मागूंक प्रयत्न करया दुलोब जेजू मोगाळ उदार तूं कितलो मोवाळ इश्ट आमचो आमच्या संगी दीस रात रावताय आनी ह्या रात आमी मागणें करता आसतना आमच्या संगाता तूं रावलाय दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो
आमची सगळी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताची बागरेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो जेजू सांगता आम्ही या सांगता थोडंसं वेळ ताका लगी रावून मागणी करूया आमच्या काळीज आणि मौन जेजूक आमी समर्पण दिवया मोगासो ताचे बागरेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगासो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 7 मिनटां तो पयले मेट आमी काडून आसा म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय म्हजी दुखां तुज्या शिसल्यांत बरोवन दवरलय म्हणटा किर्तन 56 verses 8 ह्या किर्तनाची उतरां आमी मोती काडया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमकां कश्टांतल्या कश्टांच्या हर एका व्यक्तीक ह्या वेळार मोती काडा कोणाक परा तुमी विशेष मागणें करीचे म्हणशें भोगता कोणाक परा तुमी बोगसाणें दिवंक तुमी कश्टान आसात तांकां हर एकल्यांकी मोती काडा तुमच्या मोतयेन जें कितें असाध्य म्हणचें आसा हर एक ह्या वेळार मोती काडा आनी जेजूक समर्पण दिया आमचे जेजू आमचो मोग करता हर एक दीस म्हणले बरी आमकां राखता कृपेंत आमकां भरता आशिर्वाद आमकां दिता हर एक दीस रात म्हणले बरी सांगता आमकां तो कृपा आशिर्वाद वता काकुळताची केदी वर्ती काकुळतीचो दर्यो तो त्या जेजूक आमची हर एक कोणाक परा बुकसाण दिवंक कश्ट जाता त्या हर एका व्यक्तीक आमी समर्पण दिवया त्या हर एका आमच्या भाव भयणीक आमी समर्पण दिवया कोणा लागीं आमी उलोवचें सोडलां कोणा लागीं आमी राजी सदांच जावंक आसा आनी कोणाचे परा केसी कोर्टांत आसात ते हर एकी जेजूक आमी समर्पण दिवया बेगीन आमकां सुटका मेळचे बरी आतां आमी मागया काकुळतीचो दर्यो जेजू काकुळताची केदी वर्ती काकुळतीचो दर्यो तूं आमचेर काकुळताकय काकुळताची केदी वर्ती बेर मोतीचो दर्यो तो वेची गतम्या पटलुंगरता आपल्या श्रद्धा नाणयता बापा दिता ताका ओपसून कुरपेशिल्या नेटयता आपले रत्मास तांकां दावूं तांचे थंय तो एक जाता आमकां धैर्यान भरचें उतर हांवें कश्टांच्या वेळार म्हाका बोगसाण दिवंक कश्ट जाल्ल्या वेळार आमचे कश्ट आमचे देव समजून घेता किर्तनांत 56 8वी बोळ सांगता म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय म्हजी दुकां तुज्या शिसल्यांत बरोवन दवरलाय आमचे हात आमी वयर उबारया 7 फावटी ही उतरां हांवें सांगिल्ल्या उपरांत सगळ्यांनी सांगता म्हणचें कीर्तन 56 verses 8 सगळ्यांनी सांगता कीर्तन 56 8वी बोळ म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय म्हजी दुकां तुज्या शिसलेंत बरोवन दवरलाय म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय म्हजी दुकां
म्हजी दुखां तुज्या शिसल्यांत तुजे सिसलेन बरोवन दवरलाय. बरोवन दवरला म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. कस तुवें मेजलाय म्हजी दुखां म्हजी दुखां तुज्या शिसल्यांत बरोवन दवरलाय. सिसलेन बरोवन दवरलाय म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. कस तुवें मेजलाय म्हजी दुखां तुज्या शिसल्यांत बरोवन दवरलाय. दुखां तुजे सिसलेन बरोवन दवरलाय म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. कस तुवें मेजलाय म्हजी दुखां म्हजी दुखां तुज्या शिसल्यांत तुजे सिसलेन बरोवन दवरलाय. दवरलाय म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. कस तुवें मेजलाय म्हजी दुखां म्हजी दुखां तुज्या शिसल्यांत सिसलेन बरोवन दवरलाय. दवरलाय सोम्या सोम्या हांव तुजेर हांव तुजे पातयेणी दवरतां. पातयेणी दवरतां. बरवसो दवरतां. बरवसो दवरतां. म्हजी मागणी आयक. म्हजी मागणी कोणाक पुरा कोणाक हांवें बक्षाणें दिवंक आसा. बॉक्सांनी दिवंक आसा. तांकां हर एकल्यांकी घरी एक काळज जाता न्हू काळज जाता. बॉक्सोंक बॉक्सूंक म्हाका करपा दी. म्हाका करपा म्हजे लागीं उलय सोम्या. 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 आमची तकली बागव्या सो खास ह्या जगबाग आमच्या पासून विशेष मागणे आतां करतले. ताचे उपरांत आमी मुखल्या दुसऱ्या मेटाक आमी वेता. Sacramentadascia sumianches. Boksunk कष्ट मारल्यांक तुज्या हाती आमी ओपून दिला आसतना आमकां बोक्सूंचें बळ तूं दी म्हूण मागता. तुजे मुखार दिंबेर पडल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या दैवीक आशिर्वादान बरो नवी जिणी तांकां दी. बोक्सून तुज्या आशिर्वादाक पात्र जावंक जाय असली कृपा ह्या सोर भुरग्यांक दिवन तांचे कुटाम तूं अभिषेक कर म्हणून मागता हांव. आमेन आमेन आमेन. सकाळ समी दुसरे मेट आमी काडनासाव सोम्या सांगात आमचें पैन आमी आराम करनासाव. दैविका कोळतीचें कृपा आमकां हर एकल्यांकी मेळून दी. आशिर्वाद मेळून दी. आमी ह्या वेळा मागया कोण पुरा भियेतात. मस्तू बें आसा जावंक पुरो रीण आसा. मस्तू समस्या आसात. मुखार मेट दवरूंक मस्तू कश्ट जावन आसा म्हाका. भुरग्यांचें एग्जाम जावन आसा मस्तू बें म्हणशें म्हाका दिसता. हें सर बें आमी समर्पण दिवया आनी मागया जेजू सांगाता सकास मेटां काडया. ಯಾರಿಹರುವೆನಗೆ ಆಸರೆಗೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟರೆ ಬಾಳಲ್ಲ ಶೂನ್ಯವೇ. कोण मोगाच्यान आमी भियेता पर्यंत बेश्टताली मस्त जाणां संवसारांत आसात. तूं समस्येचेर नदर घाल नाका. जेजूचेर मात्र नदर घाल. ताका पळय. कश्टांची लरां आयिल्ल्या वेळारी उणेपणाची लरां आमचेर आयिल्ल्या वेळारी तो आमकां राखता. कोण आसा म्हूण तूं चिंतून आसय गी. म्हाका कोण आसा मुखार आदार. म्हज्या मुखलें जिवीत कशें म्हूण तूं खंत करनासय गी. म्हजी म्हणली कोण आसात म्हूण सोदून आसय गी. भियेनाका भावा भयणी. ह्या संवसारांत कोणाक कोणूच ना. तांकां जेजू आसा. ಈ ಭೂಮಿಯ ಮೇಲೆ ಯಾರಿಗೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಅವರಿಗೆ ದೇವರಿದ್ದಾರೆ. ದೇವ ಸಭ್ಯನಕ जेजू आसा. तुका बें दिसचें हर एक घडीत समर्पण दी. थोड्यांक तुमच्या मदें निर्धार घेवंक तुमी कश्ट नासा जावंक पुरो. गूण जायनातली पिडेन तुमी वळख जाला जावंक पुरो. कश्ट जावंक पुरो. तुमकां मस्त कश्ट जाता. बें दिसता. केदाळा मरण येता कोण ना. केदाळा म्हजी जिणी अखेर जाता कोण ना म्हूण भियेतात गी. हाती घेतलें काम कोंताक पावता गी ना गी पूण भियोन आसात गी. हें सर बें जेजूक समर्पण दिया. इसाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत 41:10 सांगता आमकां भियेनाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां. हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैत्यवंत उक्त्या हातान तुका सांबाळटां. भियेनाका भियेनाका भियेनाका. जेजू आसा. भियेनाका भावा भयणी.
ಧೈರ್ಯ ಜೀವನ ಎಂಬ ಈ यात्रे 2 दिसांचे पैण मात्र ह्या संवसारांत तें बरें करून करसिया नदर आमची जेजूचेर मात्र गेल्या आज तुमी तुमचे हात उबारलात कोणाक पुरा बे दिसता जेजू कडेन सांगा जेजू म्हाका मस्त पटी बे मनशें दिसता सवालां फेस करूं म्हाका कशें जाता भुरग्यांची चिंता आसतना म्हाका मस्त खंच जाता बे दिसता मुखार कितें गे म्हण सांगून म्हज्या कुटुंबाच्या चिंता आसतना मस्त बे दिसता म्हाका म्हज्या जिणेंत निर्धार घेता आसतना भियेता हांव समर्पण दी आनी आतां मागया ಜೀವನವೆಂಬ ಈ ಯಾತ್ರೆ ಒಂದು ಗಳಿಗೆಯ ಕನಸಿನಂತೆ ನಿನ್ನ ಸನಿಹದ ಭಾಗ್ಯ ಬಲು ಸ್ತುತ್ಯಾರ್ಹವು ಏನಗೆ इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 41 वर्सेस 10 सांगता भिये नाका ही उतरां आमी आमचे हात वयर उबारून सांगया दोळे दांकया इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत सगळ्यांक सांगाता इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 41 वर्सेस 10 इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 41 वर्सेस 30 भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा इसाया 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा इसाया 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुजें सवें आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा इसाया 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा इसाया 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजो देव तुजें सवें आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा इसाया 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा आमचे पासून विशेष मागणे आतां याजक करतले तकली बागवया आमचें बे आतांक कितें म्हण आसा जाल्यार खंत बेजार आसा जाल्यार ह्या वेळा समर्पण दिवया याजक बाब आमचे पासून विशेष मागणे आतां करतले Sacramento das sumiantes विविध रितीच्या बियांनी तुकाच आपलें बेन समर्पण केल्ले ह्या भुरग्यांचेर तुजी काकूळ दाखय परिक्षेचें बे शिकपाचें बे भविश्याचें बे पिडेचें बे खामाचें बे म्हण जातीचें बे अशें विविध बियांनी वळवळच्या सोर तुज्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण कर मागता आसतना
तुझ्या उंचयिल्ल्या हातांनी धैर्याच्या आत्म्यान ह्या भुरग्यांक भर. तुझ्या धैर्याच्या खुरपेच्या शेळ्यान हांकां रेवट. सोमया आमकां तुवें दिल्लो पवित्र आत्मो आमकां भिवकुरो करना. बगार धैर्यादी करता म्हणून आमी पात येता. सोम्या तुज्या अखंड आशिर्वादान ह्या भुरग्यांक धैर्यान भर म्हण मागता. आमेन आमेन आमेन. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तूं सह दवरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगार. मुखार तूं सह दवरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगार. जेजूक आमकां समर्पण दिवया. ह्या वेळार आमी मागया मस्तपटी आमचो बाबार्थ दंदळटा. मागणें करतना आमकां आडसाय म्हणशें भोगता. आज नाका फाल्यां परवां करया. देवा तुजें अवतार आज वाचचें नाका. मस्त लांब जालें. मस्त मागणें जालें आतां आज मागणें नाका म्हूण आमी मुखार मुखार घालून आसता. मस्तपटी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, सावलांत चडिल्ल्या वेळार आमचो बाबार्थ दंदळटा. मुखार वचूंक मौन आसल्यार आमकां बेमनशें दिसता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आतां आमी मागया सोम्या आमचो बाबार्थ तूं चडय. आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांत मागणें चडाचे, बाबार्थ वाडाचे. आमच्या कुटुंबांत आसलें भुरगीं बाबार्थान वाडोवंक जाय. केवळ तांच्या तकल्यांत जणवयेंत वाडल्यार पावना, बाबार्थान तांणी वाडाचें. देवाचे उतराची जणवय तांकां मेळाचें आनी तें खरें दिर्वें तांणी आपणायचें. आज पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी हर एकलीं उबे रावलां, दिंब्यार पडलां. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, तुमचें कुटुंब ह्या वेळार जेजूक समर्पण दिया. त्या कुटुंबांत बाबार्थाचें दिर्वें आसाचें. त्या कुटुंबांत भितर सरतल्या हर एकलें की दैवीक सकत ह्या कुटुंबांत आसा म्हणलें कळचें. तें जावन आसा बाबार्थ. त्या बाबार्थान बरोवलें कुटुंब कश्टा वेळारी, उणेपणा वेळारी धैर्यान कश्ट सोंसता, मुखार वेता. कित्याक म्हळ्यार जेजूच तांचो आसरो. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस परूस आमचो गवळी जावन येवं दी, आमकां राखून दी म्हण मागया गी. मुगाच्या भावनांनी भयणीनो, तुमच्या कुटुंब ह्या वेळार जेजूक समर्पण दिया. तुमच्या कुटुंबांत पिडेस आसात गी. मरण राखून आसले कितले गे व्यक्ती तुमच्या कुटुंबांत आसात गी. तरणाट प्रायात कित्याक जे म्हणचें भोगतले मसणां आसात गी. पिवणे आमल पिवणे वळख जाल्लीं, ड्रग्साक वळख जाल्लीं, मोबायलाक एडिक्ट जाल्लीं कितले गी जण तुमच्या कुटुंबांत आसात. मागण्याक येनातलीं, मागणें नाका, मीस नाका म्हणटलीं, देवच नाका म्हणटलीं तुमच्या कुटुंबांत आसात गी. हर एकलें की ह्या वेळार समर्पण दिया. हातोबार मागणें करीचें म्हणशें बगल्यार हातोबार मागा. कोणाचें पुरा नांव तुमकां मोतीक येता ह्या वेळार समर्पण दिया आनी मागा तांच्या पासून. तुमच्या मागणें जेजू आयकता मोगाचें न्हू, भिये नाकात. मार्काच्या सुवार्थ्यान 14 अध्याय वर्सेस 36 जेजू म्हणटा, आब्बा बापा सर संगती करून तुका साद आसा. एवरीथींग इज पॉसिबल टू यू. आब्बा बापा सर संगती करूंक तुका साद आसा. आनी आमी जेजूक पळोवन सांगचें, बापा तुका सर संगती करूंक साद आसा. आमच्या कुटुंबांत बावार्थ सडाचे ह्या दिसीजींत आनी आमच्या इगर्ज मातेंत देवापणे मेळाचे आमकां.
खंयतून मेळची आमच्या कुटुंबांतून उपजाचे बरो पाद्रेप बरो याजक बरी धार्मीक भयण खंयतून मेळची आमकां आमच्या कुटुंबांतून उपजाचे आमच्या कुटुंबांत आसा ती आमच्या तरणाट्यांक देवापणे मेळून दी आमच्या कुटुंबांतून देवापणे उपजून दी सोम्यांची सुवार्ता परगट करूंक आमकां याजकांची गरज आसा देवाचें बरी खबर देव आमचो मोग करता म्हणली बरी खबर दिवंक आमची पातकां बोगसूंक एक याजकाची गरज आसा आमच्या हर एकले पासून जेजूक आमकां दिवंक कुमगार रुपार दिवंक आमकां याजकाची गरज आसा तो याजक तुमच्या घरा आसा तर तुमचें कुटाम भावार्थान बरोवलें कुटाम जावं दी म्हण मागा मागणेचें कुटाम जावं दी मागणें जिवचें कुटाम जावं दी समर्पण दिवया सोम्यान सांगलें 3 सुत्रां आमी सांगता म्हणया आमचे हात आमी वयर उबारया सांगता म्हणजे मार्काच्या सुवार्तेंत मार्काचे सुवार्तेन 14वे अध्याय 14वे अध्याय 36 वर्ड 36 वर्ड मार्क Mark chapter 14 chapter 14 verses 36 verses 36 अब्बा बापा Abba Bappa सर संगती Sir Sankti करूंक Kurunku तुका साद आसा Tuka Sadyasa अब्बा बापा Abba Bappa सर संगती Sir करूंक Sankti Kurung तुका साद आसा Tuka Sadasa अब्बा बापा Abba Bappa सर संगती करूंक Sir Sankti Kurung तुका साद आसा Tuka Sadasa अब्बा बापा Abba Bappa सर संगती Sir करूंक Sankti Kurung तुका साद आसा Tuka Sadasa अब्बा बापा Abba Bappa सर संगती Sir करूंक Sankti Kurung तुका साद आसा Tuka Sadasa अब्बा बापा Abba Bappa सर संगती करूंक Sir Sankti तुका Kurung साद आसा Tuka Sadasa आमी दोळे दांकिया हर एकी आमच्या देवाक साद आसा मनशाक हें साध्य देवाक न्ही देवाक हर एकी साद आसा आमच्या कुटुंबान बदलावणी येना म्हण तूं चिंतून आसा की आज तुज्या घरा बचावी मेळटली सकाळ आमची तकली बगया आतां हें बेसांव तुमच्या घरांत कुटुंबांत आसलेल्या हर एकलेकी मेळोवन दी हें बेसांव तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एका पिडेस्तांक भलेकेचें जावं दी हें बेसांव तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एका भुरग्यांक तरणाट्यांक भावार्थान बरचें बेसांव जावं दी निराश जाल्ल्या तुमच्या भाव भयणीक कुटुंबादारांक कुरपेंत आशिर्वादांत बरवसो मेळचें बेसांव जावं दी येया ह्या जाका सांगता आमी मागया सर्वपदवेदर सस्सच्या देवा ह्या पवित्र सक्रमेंतान तूं खरोच आसर आसाय तुका असात जाल्लें कितेंच ना जेसू समर्पित हांव वावरतान दोंडरून गेल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक टेन्शनांत बरयल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक एक ना एक रितीन देवा थावन तुजे थावन पयस गेल्ल्यांक आज आमी समर्पण कर मागता सोमिया आमचें घर आमचें घराणें तुजे वस्तेचें घराणें जावं दी थंय भावार्थ वाडोवन दी हर एकले आमी कुटुंबाचे सांदे तुका साक्ष दिवंक तुजें बेसांव जोडून घेवंक तें जोडिल्लें बेसांव हेरा सांगाता वांटून घेवंक आमकां करपा दी आमचें हर एक टेन्शन तुवें पयस केलाय ह्या देखून तुका अर्घ दिता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सोर सांद्यांक जेजू तुज्या पांयां तळा आतां आमी समर्पित हर एकल्याचें नांव काण आमी मागता आसतना तुजे उंचायलेले हात विस्तारून धरून आमचें कुटाम बरवशाचें भावार्थाचें कुटाम जावन परिवर्तन कर आनी तुज्या बेसांवांनी बर म्हण मागता हांव आमेन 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 ಸಾಧ್ಯವೂ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯವೂ ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ ಅಸಾಧ್ಯವೂ ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಿಂದ ಸಾಧ್ಯವೂ ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯವೂ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯವೂ ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ ಅಸಾಧ್ಯವೂ ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಿಂದ ಸಾಧ್ಯವೂ ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ
ನಿನ್ನಿಂದ ಸಾಧ್ಯವೂ ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನಿಂದ ಸಾಧ್ಯವೂ ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ. ह्या वेळार आमी विशेष रितीन मागया खासदारी जोडयां पासून कुटुंबा जिवीत ताणें जिवन आसतना मस्तपटी तांकां सांगाता आसुनी उणेंपण मनशें भोगता. पुरो आमचें जिवीत सेपरेट जावया, डिवोर्स एप्लाय करया मनशें भोगता. खासदारी जिवितांत उणेंपण भोगच्या सर्व खासदारी जोडयांक आमी समर्पण दिवया. समेची विसनार आशिर्वादांचेर देवून येवं दी. हांगासर खासदारी जोडयां तुमी आसात, तुमकांच जेजूक समर्पण दिया आनी ह्या वेळार जेजूक समर्पण दिवन मागा. बरी सैरीक मेळून दी म्हूण सांगून, सांगातें मेळून दी म्हूण तुमी मागणें करनासा जाल्यार ह्या वेळार समर्पण दिया आनी मागा. आमच्या हर एकल्याचो मागणो आयकून समसो देव आमकां राखता, आमकां सांबाळटा, आमकां कुरपा दिता. आमच्या सांगाता तो दीस रात रावता, हर एक दीस म्हणले बरी आमकां आशिर्वादान भरता. तर त्याच सोम्याक आमी समर्पण दिवया. तो आमच्या आकांता वेळार सांगाताय रावता, आमकां कुरपा दिता, उलो मारले वेळार आमची मागणी आयकता. खासदारी जोडयेनो, मस्तपटी तुमच्या खासदारी जिवितांत उणेंपण मनशें भोगता गे, एकसूरपणां मनशें भोगता गे, नाका एक खासदारी जिवीत पुरो मनशें भोगता गे. आज जेजू तुमचें खासदारी जिवीत समर्पण दिया. तुमच्या कुटुंबांत कोणी तरी भाऊ भयणी खासदारी जिवितांत कश्टान आसात गे, तांकांय समर्पण दिया. खासदारी जिवीत तुमचें देवान दिल्लें एक वर्तें बेसांव आनी तो साबार लिसांवां शिकोवंक आसात आनी तुमकां सांगाता हाडलो जेजू तुमकां हर एक दीस म्हणले बरी राखता. तुमकां तो हर एक दीस म्हणले बरी कुरपेन भरता. तुमकां जाय आसली धैर्य सकत तो सिता. भियेनाकात, धैर्य घेया. तुमचे मदें कोणी तरी खासदारी जिवीत आराम करूंक आसात, बरी सैरीक मेळटात ना म्हूण चिंतून आसात गी, खंदीत आसात गी, आज ह्या वेळार मागा. तुमचें मागणें जेजू आयकता. तुमकां हर एकलें की तुमचें काळजाचें अत्रेक तो समजून घेवंक शकचो देव तुमचें मागणें आयकता. हांगासर खासदारी जोडी आसल्यार हात उबार मागा. तुज्या पती आनी पत्नी बसून मागा. परगांवांत हेर गांवांत ती वावर करनासत जाल्यार तांच्या बसून मागा. ह्या वेळार हांगासर तरणाटी आसात, खासदार जावंक सैरीक सोदून आसात. सबार कडेन तुमी विणवणें गेला, मागणें विचारला. तुमकां येदोळ बरी सांगाती मेळूना जाल्यार हात उबार आतां बोवार्थान म्हणले बरी मागा. किर्तनांत 120 पयली वोट सांगता, म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. किर्तन 120:1 सांगता, म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. आज आमी एका रितीच्या आकांतान बुडलां जाल्यार आमी आमच्या सर्वेस्पर देवाक उलो मारया आनी तो आमचे मागणें आयकता आनी आमकां जाप दिता. भवार्थान आमी मागया. सांगाता म्हणया किर्तन 120:1. Kirtan 120:1. किर्तन 120:1. Kirtan 120:1. म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेस्पराक हांव सर्वेस्परा उलो मारतलो उलो मारतलो आनी ताणें ताणें म्हाका जाप दिली. म्हाका जाप दिली. किर्तन 120:1. Kirtan 120:1. म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेस्पराक हांव सर्वेस्परा उलो मारलो उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप ताणें दिली. म्हाका जाप दिली. म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या आकांताच्या वेळार
वेळा हांवें सर्वेस्पराक हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप आनी दिली. ताणें म्हाका जाप दिली. म्हज्या कांताच्या वेळार म्हज्या कंताचे वेळा हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप आनी दिली. ताणें म्हाका जाप दिली. म्हज्या कांताच्या वेळार म्हज्या कंताचे हांवें वेळा सर्वेस्पराक हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप ताणें दिली. म्हाका जाप दिली. म्हज्या कांताच्या वेळार म्हज्या कंताचे वेळा हांवें सर्वेस्पराक हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो उलो मारलो आनी ताणें म्हाका आनी ताणें म्हाका जाप दिली. जाप दिली. म्हज्या कांताच्या वेळार म्हज्या कांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो उलो मारलो आनी ताणें म्हाका ताणें म्हाका जाप दिली. जाप दिली. मौनपणी रावया. सबार काजरी जोडी आमच्या मदें आसूंक पुरो. खाजार जावन भुरग्यांचें देणें मेळून दी म्हण ती मागणें करता जावंक पुरो. तांच्या पासून ही दैवीक काकूळट आमी मागया. देव आमचो बाप हर एकल्यांची काकूळ दाखयता आनी आमच्या भाव भयणींची काकूळ दाखोवन दी. आमच्या कुटुंबांत काजरी जिवीत आराम केल्ले आमचे भाव भयणी आसात. सबार वर्सां ती काजरी जिवीत जियेल्यात. तांकां आजुनूय भुरग्यांचें देणें ना जाल्यार ह्या वेळार मागया. आमचे याजक बाप आमचे पासून विशेष मागणें ह्या वेळार करतले. सर्गींच्या बापा, तुवें आदांक आनी एवेक रचलें आनी ती दोगांय तुज्या मुखार उबी रावली आनी सडा सगळो संवसार बरा. अशें लग्न जिवीत आनी कुटुंबां जिवीत तुवें अस्तित्वाक हाडलें. मोगळा जेजू, आजुनूय तुज्या पुतांक आनी दुवांक लग्नाच्या संस्कारा मारिफात तूं एकवटाताय. ती दोगांय तुज्या मुखार उबी रावतात आनी एकामेका पासवणी करतात. हांव तुका म्हजो पोती करून घेतां, पोतीन करून घेतां. सुखान तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुजो मोग करतलो, तुजो मोग करतली. तुका विश्वासी रावतली म्हणली बसवणी एकामेका करतात. आज आमी लग्न जाल्ल्या सर आमच्या भावा भयणींक तुज्या मुखार हाडटा. तांणी तांच्या लग्ना दिसा केल्ली ती बसवणी जिणी बोर जियोंक तुजो आदार तांकां तूं दी. प्रत्येक जावन आमी मागता लग्ना सक्रामेंतांत विंगड सरच्या जोड्या पासत मोगळा जेजू, तुवें आमकां सांगलां एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या पुतीन एक ओडटलो. ती दोगांय एक जातलीं. कितें मनशान, कितें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडी न्हय. मोगळा जेजू, हो लग्नाचो सक्रामेंताचो बांद कितेंच मोडूंक सोडनाका. विंगड सरच्या आमच्या भाव भयणींक सांगातो तूं हाड आनी एकामेका एकवटान माया मोगान जियोंक पुरपा दी. जो काजारी जोडे भुरग्यांच्या देण्या खातीर आशेतात, आवंडेतात. भुरग्यांचें देणें तांकां तूं दी. सर आमचे काजारी भाव भयणी तांच्या कश्टांत तशें सुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत माया मोगान जियोंक तुजो आदार तांकां दिवं दी. आनी अशें आमची कुटुंबां शांतीचें, समाधानाचें, माया मोगाचें जावं दी म्हूण आमी मागता. तुजे विस्नार आशिर्वादां आमचेर तूं घाल म्हूण आमी मागता. सुखान दुखान पिडेन भलायके रावता विश्वासी सौम्या आमी राकाम सोबा शेवट पर्या लाले माता भुरगीं तुजी विश्वासपणान वाळूंक मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाळू कुर्बेज मोगान आमकां वाळो कुर्बेज जियोंक समर्पण धैर्यान आमकां विश्वासपणान वाळूंक मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाळो कुर्बेज मोगान आमकां वाळो कुर्बेज जियोंक समर्पण धैर्यान आमकां.
ह्या वेळार आमी मागया आमच्या कुटुंबाचे साबार संदे परगांवांत आसात, हेर गांवांनी वावर करन आसात, शिकप जोडन आसात. आज आमी तांच्या पासून मागया. साबार पोटी ती घरा येता आसतना थंयसर आसली घडिल्ली नीज संगत आमकां सांगची नात. आमकां बरे बरे वस्तू, परफ्यूम हाडून खाण हाडून आमकां संतोश करतात. जाल्यार थंयसर ताणें जियेत आसतना कितले कश्टांनी एक सुरपण तांकां भोगता म्हूण आमकां कळचें ना. तर मोगाच्या भावनांनी बिणीनो, आपणाच्या कुटुंबा बसून दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांनी वचून काम करनासलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्याक आमी समर्पण दिवया. हो वेळ तांच्या पासून आमी मागणें करसूंचो वेळ जावन उपयोग करया. तांकां आज आमी करचें ल्हानशें मागणें, एक मोठवे विणवणेचें मागणें, तांकां विशेश आशिर्वाद तांकां लाभता. तांकां थंयसर कुरपा तांकां मेळटा. तांकां समर्पण दिवया. जेजू तांकां बरी भलायकी दिवन दी. आपलो गांव, आपलें कुटुंब, आपलें घर सोडून दुसरे कडेन रावचें म्हळ्यार एक सुरपणाची जिणी. आमी हांगासर कुटुंबा सांगात जियेता, थंयसर तीं एक सुरींची येतात. तांची म्हणली कोणूच ना. कितले म्हण आमी विडियो कॉलांत उलयात, कितले म्हण आमी कॉल करयात, जाल्यार तुमी कॉल दवरले मागीर, कॉल कट केल्ले मागीर एक सुरपण मनशान तांकां बघता. जाल्यार ती थंयसर आमचें कुटुंब बरें आसूं दी, म्हज्या भुरग्यांक बरें फुडार मेळून दी, घरा केल्लें रीण पुरा फारीक जावन दी म्हूण सांगून तीं कश्टार आसात. आज परगांवांत वावर करनासल्या सर आमच्या भाव भयणी पासून, तशेंच आमच्या कुटुंबांत आसल्या उद्यमी पासून आमी मागया. बिझनेसमॅना पासून आमी मागया. ह्या दिसांनी बिझनेस लॉस जावन आसा. आमी आमच्या कुटुंबांत खंयचे पुरा बिझनेस आमी आराम केला तेंय समर्पण दिवया आनी मागया. ह्या वेळार मागा. तुमच्या कुटुंबाच्या संदी परगांवांत आसा जाल्यार हातू बार तांच्या पासून मागा. त्या कुटुंबाच्या सांद्यांक कृपा मेळून दी, आशिर्वाद मेळून दी. ह्या वेळार आमी करचें हें मागणें तांकां थंय पावून दी. तांची पिडा जेजू गूण करून दी, भलायकी मेळून दी. कीर्तन 107:19 वोळ सांगता, आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताच्या आकांतांतली ताणें ताका निबारली. आज आमचो भाव आनी भयण परगांवांत वा हेर गांवांत वावर करनासत जाल्यार तांच्या पासून आमी मागया. ह्या वेळार जेजू तांकां बरी भलायकी दी, तांकां समाधान दी. तांकां कामांत मस्त टेन्शन जावन जिवचें नाका म्हूण जीवघात करचें चिंता पायिल्ल्या वेळार सांगात राव जेजू. तांकां एक सुरपण भोगिल्ल्या वेळार कोणूच ना म्हाका म्हणल्या वेळार जेजू सांगात राव. आमच्या आतां आमी वयर उबारया. कीर्तन 107:19 वोळ सगळ्यांक सांगाता म्हणया. कीर्तन 107:19 वोळ. कीर्तन 107:19 वोळ. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताच्या आकांतांतली ताणें ताका निवारली. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताच्या आकांतांतली ताणें ताका निवारली. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें ताका निवारली. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें ताका निवारली. कीर्तन 107:19 वोळ सांगता,
आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली तांणी ताका निवारली. आमच्या बाबाक आनी भयणीक तांच्या आकांतांत सर्वेस्परा उलो मारल्या वेळार तांकां सुटका दिवन दी, देरान भरून दी. ह्या वेळार आमी मागया. परगांवांत वावर करनासल्या तशेंच सर उद्यमी पासून कोण बरा बिझनेस करनासा, स्वंत बिझनेस करनासा, तांच्या पासूनय आतां विशेष मागणें आसतलें. आमचे याजक बाब ह्या उद्देशा पासून विशेष मागणें बेसांव ह्या वेळार हर एकल्यांचेरी मागून दितले. गांवांत आशिल्ल्या आमच्या भावंडांचो विशेष रितीन आमी मोगान उडास करता. कुटुंबाच्या उदारगते खातीर परगांवांत ते आसात, घरांत पयस आसात, वावर करतात, आपलो गाम पिळण कुटुंबाच्या उदारगते खातीर ते वावुरतात. मोगाळा जेसू तांचो आमी मोगान उडास करता. तांच्या बरोबर तूं राव, तांकां बरें काम दी, तांच्या कामान भद्रती दी, तांणी काडिल्ल्या वावराक बरो फळ तांकां तूं लाभय. मोगाळा जेसू सर कश्टांतले, अनवरांतले, पिडे शिडेंतले, वायट सक्तेंतले तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी शबीत तांकां तूं दवर. Jinienta canto bezarai na समाधान तुझे शिवाय दुखा मुझी पुसून तू काढ मुझे संगी सदां सुरा मुझा जेसू मोगाळ जेसू जिनियेन मुझा वेगीन स्तुये जेजू माका तुझा गोपांतली पय जेजू मोगान तुझा सोम्या पोटलून तुंदर जेजू. मागया आमी विशेष तरान सर्व याजकां पासून फास्ट संवसारान आमी जियेत आसतना हर एक फास्ट जायच्या म्हणजे संवसारांत देवापणी उणें जावन आसात. आमकां सक्रामेंत दिवंक, जेजूक आमचे लागीं हाडूंक याजकांची गरज आसा. आमकां निजा देवाची वळख करून दिवंक सेवा करची धार्मिकांची गरज आमकां आसा. आज ह्या वेळार आमी मागया उडपी दियेसीजेक देवापणी मेळोवन दी. ती आमच्या कुटुंबांतून उपजोवन येवन दी. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या भुरग्यांक तें एकल्याक म्हणी देवापणी मेळोवन दी म्हणून हर एक दिसा मागणें करया. आनी ह्या वेळार ह्या जागरणाच्या वेळार जरिको मागण्या वेळार विशेष ते सावन दवरून आमी मागया. तुमच्या भुरग्यांक कोणाक तुमकां याजक जावंक धाडूंक मन आसा, सकास एक मागणें करा. जेजू तुज्या सेवेक म्हज्या पुताक वा दुवेक आपय सोम्या. सबार जागेनी करेजमांत हेर दिसान रितीर दिवंक याजकांच्या सोदण्यार कितलेगी फिरगज विगार आसात. कितलेगी फिरगजेंत रितीर दिवंक याजकत नात. सुवार्ता परगट करूंक कितलेगी जागे आणखी राखून आसात. बरी खबर आयकूंक कितलेगी जण आणखी राखून आसात. बरी खबर दिवचे याजक ना जाल्यात. मोगाचे न्हू आमची इगर्जे ओडोड आसात थंयसर याजक ना जाल्यार मस्त उणेंपण मनशें भोगता आमकां.
एका गांवांत एक इगर्ज आसा म्हळ्यार देवाचें हजरपणाचें संकेत. आनी थंयसर एक याजक आसा म्हळ्यार थंयच वस्ती करता म्हळ्यार तें देवाचें आशिर्वादाचें संकेत. कित्याक म्हळ्यार याजका सरशीं आयिल्ल्या हर एकलेक तो बेसांव दिता. कोणाचें बेसांव? देवाचें बेसांव पुता म्हणटा, देवाचें बेसांव. आनी तसलें याजक आमकां जाय. देवापणे उपजोवन दी. कोण पण आमच्या कुटुंबांत याजक जावंक वचचे म्हूण सांगून चिंतून आसात तांकां हर एकल्यांकी पवित्र आत्मो प्रेरण दिवन दी. आमी एक देखी बरीत कुटुंबां जिवीत जियोवया आनी तांकांय प्रेरण जावया. आमच्या तरणाट्यांक देवापणे मेळून दी. सुवार्ता परगट करचे याजक तांकां जाय आसली कृपा जेजू मेळून दी, दिवन दी म्हूण आमी मागया. ह्या दियेसेजीन साबार प्रायवंत याजक आसात. थोड्यांची भलायकी बिगडला तांच्या पासून आमी मागया. उतर प्रायर आसले मस्सण याजक आसात. ह्या दियेसेजीच्या गवळी बाबा पासून आमी मागया. तांणी हाती घेवनचे हर एका योजनांत पवित्र आत्मेचें प्रेरण आसूं दी. ह्या दियेसीन वावर करनासलेल्या सर्व धार्मिकांक सर्व याजकांक समर्पण दिवया. तांच्या पासून आमी मागया. सगळें आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. तुमकां कोणाचें खंयच्या पाद्र्यापाचें याजकाचें धार्मीक भयणीचें नांव ह्या वेळा उडास येता तांचें नांव मती काडा आनी मागा. आज फळे कालतोन आतां पर्यंत आमच्या सांगाता जागे आसात, मागणे करनासात. ह्या पोनशेताचे रेक्टर बाब तांच्या पासून मागया. कलमाडी ह्या पोनशेतातोन साबार याजक धार्मीक उपजोवन दी, देवापणे लाबून दी. आमच्या आमच्या फिरगजेंत आसलेल्या याजकां पासून आमी मागया. फिरगज विकारां पासून मागया, धार्मिकां पासून मागया आनी सलूनच्या सर्व संस्थां पासून मागया. इसाया प्रवदीच्या पुस्तकांत 41:13 ओळ सांगता, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. आनी जेजू आज तुमचें हर एकल्यांचें आमचें मागणी आयकता आनी आमकां हर एकल्यांकी आमच्या दियेसीजींत देवापणे उपजोवनचें बरी करता. त्याच सुभावार्थांत ही उतरां आमी परत सांगता मेळून सगळें सांगया. इसाया प्रवदीच्या पुस्तकांत 41:13 सांगता म्हणया. इसाया 41:13 इसाया 41:13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव सर्वेस्पर
तुजो देव तुजो देव हांव तुजो हांव तुजो उजवा हात धरता उजो हात धरता हांव तुका सांगता हांव तुका सांगता भियेनाका भियेनाका हांव तुका हांव तुका आदार दितलो आदार दितलो. किर्तन आमी आयकली आमी परत आनी परत म्हणले बरी उसारले आनी मागणें केलें इजाया 41:13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो. आनी आमचो सोमी ह्या दिसेच्या सर ह्या जाकांक आदार दिवन दी. उतार प्राय आसलेल्या जाकांक भलायकेचें देणें दिवन दी. त्या उतार प्रायेची पिडा सोंसून व्हरूंक कृपा तांकां दिवन दी. तांच्या एकसरपणांत जेजू सांगात दिवन दी. तशेंच आमच्या गवळी बापांक बरी भलायकी दिवन दी. आमच्या देसीजतोन देवापोणी उपजोवन दी म्हण आमी मागया. ह्या जाग बाप आमचे पसून सर ह्या जागा पसून देसीजी पसून विशेष मागणें करतले. आमी सगळें ह्या वेळार कोणाक प्रसाद आसा दिंबी घाल भक्तीपणे आमी मागया. आमच्या देसीजी पसून आमी मागया हे आशिर्वाद आमच्या देसीच्या हर एका ह्या जागांचेर धर्मिकांचेर आनी सलोनच्या सर इस्कॉलां इगर्जेंचेर हर एका खामांचेर आनी हाती घेवनच्या हर एका योजनांचेर ही बेसावाय देवन दी म्हूण आमी मागया. मोगळा जेजू तुजे मिसांव मुंदारून व्हरूंक आपोस्तलांक तुवें विंचलें. तांच्या जाग्यार गवळीक बापांक ह्या जागांक तुवें विंचलें आनी तूं विंचिंत आसाय. आज प्रत्येक जावन आमी तुका अर्गां दिता. तुवें आमकां ह्या जाग दिल्ल्या खातीर. ह्या जाग आमकां जल्मोन मरता पर्यंत ह्या जागाची गरज आसा. जल्मल्ल्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवंक ते व्हड जावन येता आसतना ताका तुजे कूड आनी रगत दिवंक आमी पातकान पडिल्ल्या वेळार कुमसारीच्या सक्रामेंतांत आमचीं पातकां भुगसूंक लग्नाच्या संस्कारांत पती पत्नीक इगर्ज माते तें लग्नाच्या सक्रामेंतांत एकवटोवंक आमी पिडेन पडिल्ल्या वेळार पिडेस्तांची मागणी आमकां दिवंक आनी आमी मौन पावल्ल्या वेळार आमकां मातयेक पावंक ह्या जागाची गरज आसा. तुवें आमकां ह्या जागांक दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तांच्या मरेपात तूं आमच्या लागीं उलयताय. तांच्या मरेपात तुजें उतर म्हूण आमकां तूं सांगताय. तांच्या मरेपात तुजें हाजीरपण आमकां तूं कळयताय. आमी तुका अर्गां दिता. मोगळा जेजू आज तांच्या खातीर आमी विशेश रितीन मागता. सगळीं सोण्ण तुजो पाटलाव ते करतात. सेवा ती करतात पिरगजेन. तांच्या खातीर आमी मागता. तांच्या आपोवण्यांत तांकां दादोसकाय दी. तांच्या आपोवण्यांत तिरसाण दी. तांकां तूं सदांच राख आनी सांबाळ. तांणी केल्लें तें समर्पण तांच्या वर्दीच्या दिसा जिणी भोर जिवंक तांकां कुरपा दी. तुवें सांगिल्लीं ते दीस ती उतरां तांच्या वर्दीच्या सक्रामेंतांत लोकांनी भेटोवंक हाडल्यांत ती दानां घे. कितें तूं करताय तें समजून घे. तूं हातीं घेताय ताची देख घे आनी तुजी जिणी कुर्सार केळयल्या जेजू बरी जावं दी. ही उतरां सदांच तांणी मोतीन दवरून त्या प्रमाणे जिवंक तुजो आदार तांकां तूं दी. मोगळा जेजू प्रत्येक जावन आमी मागता आमच्या पाप सेवा खातीर आस्पत्र्यांत ते आसात तांकां बरी भलायकी दी. परतून तांणी पाटी येशें आनी पवित्र सभा तुज्या कुशेकाल चलोवन व्हरशें बरी भलायकी तांकां तूं दी. तुजी कृपा तांकां तूं दी. आमी मागता आमच्या गवळीक बापा पासत तांकां बरी भलायकी दी आनी दियेसीसी खातीर तांणी करचीं सर कामां तूं सुपळ कर. मोगळा जेजू आमच्या ह्या जगांतून मेळिल्ली सेवा आमच्या भुरग्यां मारिफात हेरांक मेळशी कर. आमच्या कुटुंबांत देवपणी उपजाशी कर आनी अशें
ह्या जगातान मेळिल्ली सेवा आमच्या भुरग्यां मार्फत हेरांक मेळ्ळेशी कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಇಂದಿಡೆನು ದೇವಾ. ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಇಂದಿಡೆನು ದೇವಾ. ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. सतव्या मेटान आमी मागया विशेष तरान आमच्या सर पिडेस्त भाव भयणींक जेजू भलायकी दिवन दी. आमच्या कुटुंबांत पिडेस्त जावन आसल्ल्यांक भलायकी, हांगासर विविध वेगवेगळ्या पिड्यांत कश्टान आसले आमचे आसात. आज तुमी आयल्यात जाल्यार तुमची पिडा जेजूक समर्पण दिया. जेजू आमची हर एक पिडा गुण करून दी. आमचे हर एक घाई आमचे तोनो गुण करून दी. मारेकार पिड्यांत कॅन्सर, हार्टाची पिडा, एड्स, HIV खंयची म्हणी पिडा आसा जाल्यार त्या सर आमच्या कुटुंबांत बळबळटल्या भाव भयणींक समर्पण दिवया. ड्रग्स आमल पियेवण्यांक वळख जाल्ली, एडिक्ट जाल्ली ती एक पिडाच. सुटका मेळोवंक कितलेगी वैज लागीं गेल्लीं, कितलेगी डी एडिक्शन सेंटरांत एडमीट जाल्लीं मुसण आसात. तांकां सुटका मेळूना. आज तांकां भलायकी मेळून दी म्हूण मागया. आमचे मागणें जेजू आयकून दी, तांकां जाय आसली कृपा मेळून दी. कितलेगी तरणाटे ल्हान प्रायारत चुकून पडल्यात, तांकां समर्पण दिवया. तुमच्या कुटुंबांत कोणी तरी पिडेस आसा जाल्यार एक हात वयर उबारा आनी तांचें नांव जेजूक सांगा. जेजू तांकां गूण करून दी म्हूण मागया. कॅन्सर पिड्यांत कश्टान आसलीं दोगांनी विशेष आज मागणें करूंक विचारला. तांकां जेजू पिडा गूण करून दी म्हूण ताणें विचारला. तांच्या पासून आमी मागया. तुमच्या लागीं आज नायट विजिलेक येता म्हूण सांगलें, सभा जाणांनी मागणें करा म्हजे पासून म्हणून सांगलां. तांचो उडास दवरा, तांच्या पासून मागा. बाबा आनी भयणी, तुका आनी म्हाका दिंबी घालूंक सकत आसा. उबे रावयेत, बसयेत, दोळे दिसतात, हात वयर उबारूंक सकत आमकां आसा. कितलेगी जाणांक म्हजे बरी तुजे बरी येवंक आशा आसली, तांकां येवंक जाल्लें ना. तुका आनी म्हाका ती कृपा दिला. तर आमचे भाव आनी भयणी हांगासर येवं दी. ताका अर्गां स्तुती करून दी. हांगासर येवन ती एक साक्ष जावन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या भाव भयणींक भलायकी मेळची बरी आमी मागया. सोम्याक आमी सांगया, सोम्या आमी सत मानता, आमी सत मानता. सोम्या, म्हजो भावार्थ खंय म्हणे उणें आसा जाल्यार म्हाका कुमक कर. जेजू म्हणटा मार्काच्या सुवार्त्यांत चॅप्टर 9 वर्सेस 23, सत मानताल्यांक सर्व संगती साध्य, ವಿಶ್ವಾಸಿಸುವವರಿಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯ. आमची जबाब जावन दी. सत म्हणटा सोम्या, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. मार्काच्या सुवार्त्यांत चॅप्टर 9 वर्सेस 24, सत म्हणटा दनिया,
म्हजो विश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. म्हज्या भाव भयणींक भलायकी मेळून दी म्हण आमी ह्या वेळार मागया. तांचें नांव मती काडा, जेजूक समर्पण दिया आनी सांगा जेजू तांकां गूण करून दी म्हण मागा. सगळें सांगता म्हणया मार्क चॅप्टर 9 वर्सेस 24. मार्क chapter 9 verses 24. Mark 9:24. Mark 9:24. सत मानता दनिया सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस करून तुझो अविश्वास पयस करून तुंच म्हाका आदार दी. तुंच म्हाका आदार दी. सत मानता दनिया सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस तुझो करून अविश्वास पयस करून तुंच म्हाका आदार दी. तुंच म्हाका आदार दी. सत मानता दनिया सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस तुझो करून अविश्वास पयस करून तुंच म्हाका आदार दी. तुंच म्हाका आदार दी. सत मानता दनिया सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस तुझो करून अविश्वास पयस करून तुंच म्हाका आदार दी. तुंच म्हाका आदार दी. सत मानता दनिया सत मानता म्हजो दनिया अविश्वास पयस तुझो करून अविश्वास पयस तुंच करून म्हाका आदार दी. तुंच म्हाका आदार दी. सत मानता दनिया सत मानता म्हजो दनिया अविश्वास पयस तुझो करून अविश्वास पयस तुंच करून म्हाका आदार दी. तुंच म्हाका आदार दी. जेजू म्हणटा मार्क चॅप्टर 9 वर्सेस 23 आनी 24. सत मानतल्यांक सर्व संगती सादी. तितल्यार भुरग्याचो बापूय दोळ्यान दुकां गळोवन जेजू लागीं अशें म्हणलो, सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार दी. जेजू बोवाडतान हांगासर मागणें करनासल्या पिडेस जावन आसल्या तुज्या भाव भयणींचेर भुरग्यांचेर काकूळ दाखय. तांची पिडा गूण कर. तांकां जाय आसली भलायकी देणें जावन तूं फावो कर. ही घरां वेता आसतना तुजें बेसांव स्विकार कर नसून दी. तर आमची जबाब जावन दी. खंय म्हणजे आमचो बाबार्थ दंदळ्ळो जाल्यार, आमकां बाबार्थ उणें जाता म्हूण कळ्ळां जाल्यार आमची जबाब जावन दी. सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस कर, तुंच म्हाका आदार दी. सत मानता दनिया म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार दी. सर पिडेस्तांक भलायकी जेजूतोन मागून आमकां दितात आमचे येजाक भाव. मोगाळा जेजू, तुवें आमचेर जायतीं बेसांवां घालाय. आमी जर तर आमच्या फाटल्या जिणयेक पळयता जाल्यार एक नदर घालता जाल्यार आमी मागिल्ल्याच्या चड मागनांतलें तुवें आमकां दिलाय. खंयच्याय संगतींनी तुवें आमकां उणें करूंक नाय. थोडे फावटी तुज्या कुर्सांत एक ल्हानसो वांटो तुवें आमकां दिलाय आनी तूं तुजो मोग करतल्यांक मात्र दिताय. आनी सोसूंक ही जाय आसली कुरपा आनी बोळ तूं दिताय. मोगाळा जेजू, ह्या घडये आमच्या कुटुंबाच्या सर पिडेस्त सान्यांक तशेंच सर आस्पत्रांनी वळवळच्या सोमेस्त पिडेस्तांक आमी तुज्या लागीं बावडतान हाडटा. बावडतान ते 6 जाणांनी आरी घराच्या पिडेक तुज्या लागीं हाडिल्ल्या वेळार त्या 6 जाणांच्या बावडता खातीर आरी घराची पिडा तुवें गूण केली. मोगाळा जेजू, त्याच बावडतान आमच्या पिडेस्त भावंडांक, आमच्या कुटुंबाच्या पिडेस्त भावंडांक, आस्पत्रेंत आशिल्ल्या भावंडांक आमी तुज्या मुखार हाडटा. तुजो गूण करचो हात तांचेर तूं दवर जेजू आनी तांच्या पिडेंतले तांकां तूं गूण कर. आमची कुशी न्ही, तुज्या कुशे प्रमाणे जावन दी. मोगाळा जेजू, तांची पिडा सोसूंक जाय आशिल्लें बळ तांकां तूं दी, तुजी कुरपा तूं दी. आनी ह्या तांच्या पिडेंत तुजें हाजीरपण वळखूंक तांचे दोळे तूं उगाड. हे तांचे पिडा आनी कश्ट खंयच्या एका तेसावा खातीर भेटोवंक तुवें कुर्सार भेटयल्या बरी. तुजे सर कश्ट आनी वळवळे तुवें तुज्या बापाक भेटयले आमच्या पातकांच्या बोगसाण्या खातीर.
देखून आमची पातकां भोगसली तशेंच आमच्या पिडेस्त भावंडांनी तांचे कश्ट संकश्ट आटविटे हे खंयच्याय कातेसां खातीर भेटोवंक तांकां कृपा दी सक्कडी सोसूंक तांकां बोल दी जेजू आनी तुजी खुशी वय जाल्यार तांच्या पिडेंतले तांकां तूं गूण कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैविक शक्तीन तुझ्या गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैविक शक्तीन तुझ्या गुण कर जेजू. Apor Jesus, Apor Jesus, दैविक शक्तीन तुझ्या Apor Jesus, Apor Jesus, Apor Jesus, दैविक शक्तीन तुझ्या Apor Jesus. जेजू सांगता हे जेरिको मागण्यांत आमी सांगता मागणें केलें. तर आज मोगाच्या भावनाय भयणीनो आनी थोडोसो वेळ आराधनांत आमी खर्चूंक आसा. आमकां आमी जेजूक समर्पण दिवया. ह्या वेळार आमचे सगळे कश्ट दूख खंत बेजाराय पिडा शिडा समर्पण दिता आसतना आमी एक ल्हानशें मागणें करया. जेजू आमकां सोसूंक ही कृपा दी, आमकां सोसूंक तूं कृपा दी जेजू. आनी आमचे तुवें दिल्ले ल्हानशे कुरीस कश्ट आमकां सोसूंक आमकां सकत दी. आमचेर पिडा आयिल्ल्या वेळार केवल भलायकी मात्र न्ही, कश्ट आयिल्ल्या वेळार कश्टांतून सुटका मात्र न्ही, बगार स्वस्थाना आमकां मस्त शिकोवंक मेळटा. आनी ती कृपा आमकां दी जेजू म्हूण आमी मागया. आज मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी आमचें कुटुंब आमी समर्पण दिवंक आसा. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या तरणाट्यांक भुरग्यांक आमी समर्पण दिचें. ह्या दिसांनी PUC 10वीची एग्जाम पुरा बरोवन आसात आनी मुखल्या दिसान थोडी एग्जाम आसा. हो म्हयनो जावन आसा परिक्षेचो म्हयनो. ह्या सर आमच्या भुरग्यांक समर्पण दिवया. मस्ताणांनी आज नायट विजल आसा म्हूण सांगिल्लें आमच्या भुरग्यां पासून मागणें करा म्हूण विचारला. तुमचीं भुरगीं परिक्षा बरोवन आसात गी, तांकां जेजूक समर्पण दिवया. जणवाय तांकां देणें जावन मेळून दी. केवल हांगाचें जणवाय मात्र न्ही, तांच्या काळजांत ती इल्लो मोग आसूं दी. एकामेकाक वळखून घेवंक, एकामेकाक मोगान पळोवंक. आमी संजय आमी काल हे नायट विजल आराम करतना आमी गीत गायिल्लें, एल्लರೂ ಸೋದರರೆಂದು बगेदू, हर एकले आमचींच, हर एकले आमच्या कुटुंबाचे सांदे म्हूण बगूंक तांकां कृपा मेळून दी म्हणी मागया. ह्या वेळार आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. परिक्षा बरोवन आसलेल्या सर भुरग्यांक जाणवाय कृपा आशिर्वाद जेजू दिवं दी म्हूण आमी मागया. दोनी आमच्या वयर उबारया, हात समर्पण दिवया. आमी स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कितेंय उणेपण नासतना ताणें शिकले हर एक तांच्या मोती घेवचे बरी कर. कोणाक पराय ह्या राती ह्या सकाळी मदना मागण्याची गरज आसा. कोण परा पैणार आसात, कोण परा कश्टार आसात, कोण परा जीवघात करूंक वेतात, कोण परा जीव हितून नाका म्हूण चिंतून आसात, कोण परा कितें बरा दुसरें डिसिजन करनासात. हर एकल्यांक समर्पण दिता. तुजे कृपेचे आशिर्वाद हर एकल्यांचेर देवून येवं दी. आमेन. हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्र आत्मा आमकां हर एकल्यांक कोमाव करता, आमकां मागणें करून शिकयता. तेच पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. सगळे आमी उबे रावया. पवित्र आत्मो आमकां मागणें करूंक शिकयता. आनी आज आमी नियाळ्ळें मागणें करीचे. घरा गेल्ल्या उपरांत आमी सगळें सांगता मेळ्ळें मागणें करीचे. आमकां मागणें करचें कशें म्हणलें पवित्र आत्मा शिकयता. आमकां आळसाय जाल्ल्या वेळार, मागणें करूंक कश्ट जाल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मो आमकां मागणें करूंक शिकयता. तर आज आमी मिसाचें बलिदान जावन आराधन जावन घरा वता आसतना आमी पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरिल्लीं व्यक्ती जावन दी. आमकां ती कृपा मेळून दी म्हूण सांगून हे गिता मरिफात आमचे दोळे आमी दांकया. थाळयो पेटोवन संतोशान म्हणले बरी पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें स्वागत कर. सगळें सांगता मेळ्ळें आमी गावया. पावन आत्मने इळिदू बा स्वामी,
ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ नम्मली इळिदू बन्नी. संगत मेळ थाळयो पेटोवन दोळे दांकून पवित्र आत्म्याक आमच्या मध्ये स्वागत कर. आमी गावया. पवित्र आत्मा आमचेर देव नेम दी, आमकां कृपा लाभून दी, आशीर्वाद लाभून दी. ह्या वेळार आमी मागया. ಪಾವನಾತ್ಮ ರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು, ಪವಿತ್ರ ರೂಪನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು, ಪವಿತ್ರ ರೂಪನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲಿ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು, ಪವಿತ್ರ ರೂಪನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲಿ. ಪಂಚಶತಮಾದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ, ಪಂಚಶತಮಾದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ, ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು, ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು, ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು, ಪವಿತ್ರ ರೂಪನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲಿ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು.
ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯಿಸುವಾಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪವಿತ್ರ ರೂಪನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು. ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. पवित्र देण्या फळांनी सगळ्या भुरग्यांक मागणे करून हर एक आशीर्वाद मेळो. तुझ्या फळांनी ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಹಾಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, सगळ्या मेगडी दिंबी गेलिया दोळे दांकिया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दवरया. सकाळ आमचे दोळे आमी दांकिया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आसूं दी. तूं जेजू लागीं उलयले आनी जेजू तुजीं उतरां आयकलो. ताणें आयकलां तुमचीं उतरां. तुजें बोगना तो समजून घेता आनी ताणें समजून घेतल्यात. कित्याक म्हळ्यार जो आमच्या सुवार्थेन 3ऱ्या अध्यायान आमी पळयता, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो. तो तुमचो मोग करता. त्या जेजूच्या हजरपणांत संजेर आमी कालच्या संजेर 7 वरांतून आतां 5 वरां जावन आयलीं. वेळ गेल्लो कळना. ताच्या हजारपणान बसल्यार तशें मोगाचें ना. ताच्या हजारपणाचें सकत ती ही सगळी रात आमी करसिता म्हूण मस्सणान चिंतूंक उरना.
म्हाका जाता गे जायना गे म्हूण चिंतलें तुका साध्य देवा खरी एकी साथ आसा बाबा आनी भयणी. For you this may be impossible. For your and my God everything is possible. आज तुज्या काळजाचे तुवें हात दवरले, दोळे धांकले, ताका अर्गां दी. ताज्या हजारपणान तो बदलावण आसा, ताज्या हजारपणान तो भलायकी आसा, ताज्या हजारपणान तो सुटका आसा, ताज्या हजारपणांत तुमचे हर एकल्यांचें मागणें, जणेकल्यांचें मागणें तो आयकता. ताजें हजारपण आज तुमकां परवशान भरला. ताजें हजारपण तुमकां धैर्यान भरला. ताजें हजारपण तुमकां मुखार वचूंक एक दिशा दाखयता, वाट दाखयता, कशें वचपाचें म्हूण तुमकां सांगता. जेजूक आमी समर्पण दिवया. काळजांतून ताका एक पिटी अर्गां दिवया आनी सांगया थँक्यू जिजस. अर्गां तुका जेजू. तुज्या हजारपणांत हांवें बसूंक दिंबी घालूंक उबें रावूंक तुवें दिल्ल्या कृपया बेसांवा पासून अर्गां तुका जेजू. थँक्यू जिजस. जेजू तुज्या हजारपणान बसले वेळार म्हाका मस्त समाधान म्हणशें भोगलें. म्हज्या कुडीक भलायकी लाभले म्हणशें भावार्थ म्हाका आयला. म्हजो बरवसो सडला. जेजू तुजे आशिर्वाद हांव स्विकार करूंक येता आसतना म्हजे लागीं तूं उलय. म्हज्या काळजान म्हज्या मोतीन तूं उलय. हांव घरा वेता आसतना हांव एक आशिर्वाद जावचे बरी कर. आनी कितें म्हण तुमच्या मोतींत काळजान तेसावां आसात जाल्यार आतां आमकां उडास येता जाल्यार सकास दोळे उक्ते करा. कोणाक पर आणखी कितें म्हण तेसावां जेजू समर्पण दिजें म्हणशें भोगल्यार दोनी हात अशें मुखार धरा जेजू मुखार आनी ताजे लागीं उलया, ताकाच पळया. आमी राती एक गीत गायलें भक्त पालका लोकरक्षका ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ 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 ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. हे देवडा सक्रामेंता आमच्या मदें तूं हजर आसय. आमची पिडा गूण करतय, सोसूंक कुरपा दितय, आमचो भावार्थ सडयताय, मागणें करूंक शिकयताय. आतां ह्या वेळार तुजे आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, घराण्यांचेर, हाती घेवच्या हर एका योजनांचेर आमी मागता. मगाळ भावन आनी भयणीनो, तुमचे मदें कोणाक म्हणी मुखार सकला येवन दिंबी घालीचें म्हणशें बगल्यार विशेष आशिर्वादा वेळार मुखार येवयात. थंयच दिंबी घालीचें म्हणशें बगल्यार थंयच दिंबी घालयात. मुखार येयल्ले वेळ जेजूक पळयचें, लक्षिल्ल्यान आशिर्वाद घेवचे म्हळ्यार सकयल तुमी दिंबी घालयात.
तुमकां कितें म्हण जेजू लागीं सांगूंक आसा उलोवंक आसा. वी वॉन्ट टू शेअर समथींग व्हेरी पर्सनल. तुजें काळीज उगण ताजे लागीं कितें सांगूंक आशेताय. तुज्या कुटुंबांत कितें एक समस्या आसा, मस्त रीण आसा, फारीक करूंक जायना तुका, मस्त कश्टार आसाय. बऱ्या कामांक तुवें एप्लिकेशन घालय, मेळूंकूच ना. मस्त मागणें तुवें केलंय, तुज्या काजारी जिवितांत भुरग्यांचें देणें ना. काजार जावंक सैरिके सोदून आसात गी, कोर्टान केसी आसात गी, वेगवेगळे सबार तिच्या पिडेन तुमी कश्टान आसात गी. तुका जेजू आपयता, तो तुजो मोग करता. ताकाच पळया, ओन्ली जीसस. आनी कोणूच आमकां सुटका दिवंक शकना. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. हर एक ताजे लागीं उलया, सांगा जेजूक. गुण करची सकत केवळ ताचे तें आसा. गुण करूंक सकता तो देव हांगासर आसा. ताचेर नदर घाला आनी तुमची हर एकल्याची मुखामळां परसळटली. लजेन तुमी तकली सकला घालची नात, कित्याक म्हळ्यार तुजो देव तुजी तकली लजेंत सकला घालूंक सोडचो ना. जाल्यार तुवें कितें करीचें, ताचेरच नदर घालीचें. हांगासर आमची भाव आनी भयणी मुखार आयल्यात. तांच्या पासून ल्हानशें मागणें करया. म्हणजे त्या सावां कितें म्हूण म्हाका कळीत ना, तुमकांय कळीत ना जावंक बरो, तांकां मात्र कळीत आसा. तर आमचे दोनी हात आमी वयर बारया, तांच्या पासून ल्हानशें मागणें आमी करया. जेजू आज हांगासर सबार म्हजे भाव भयणी मुखार आयल्यात आनी जिवितान सबार तेसावां घेवन तीं आयल्यात. आज हांगासर येता आसतना तूं तांकां रित्या हातान तो पाटी धाडचो न्हय म्हूण भावार्थान ती मागणें करूंक आयल्यात. तांचो भावार्थ तूं घट कर. तांकां जाय आसली कृपा बेसांव तूं फावो कर. जें कितें तें मागून आसात तुजी खुशी जाल्यार तांकां फावो कर सम्या. ताणें रित्या हातान घरा वचचें नाका. तुवें तांकां आपडलय, गूण केलय, तांकां मागल्लें मेळ्ळां म्हणलें समाधानेन, आशिर्वादान, ददोसकायेन ताणें घरा वचचें बरी जावं दी. घरा गेल्ल्या वेळार जेजून म्हाका आपडला म्हणली बरी खबर हेरांक सांगूं दी. ताच्या वरवीं तुजी सुवार्ता, तुजी वळख सबार जाणांक जावं दी. जेजू आज हे सर भुरग्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. काल संजेतून आतां पर्यंत हांगासर वेळ खर्चिल्ल्या सर्वां पासून हांव मागतां, तांकां हर एकल्यांक तुजे आशिर्वाद दी. तांकां तुज्या मोगान भर, कृपेन भर सम्या. तांच्या लागीं उलय. ह्या वेळार तांकां आशिर्वाद दी. येद्या वडा सक्रामेंता. येद्या वड सक्रामेंत सस्तानमा करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदाया. Solvon već askerišvi bavartače bol divja. Zășim bab tășin sputa ullasani स्तुतिसा. पदवी महिमा सस्ना सस्ना
एका स्थळ्या हरसिता तू काय धोकाच्या स्पिरिता समासमे नावार्ता आमेन. प्रार्थुया. देवावेचे सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या कश्ट सोडवणेचो फळ सदांच आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर आमी मान करूंक आमकां दयेन फाव कर. जो जेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना. जमल्या सम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घ्या उपकारांत तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिलपणी आस तुका अर्सिता दया माया तुझी नियाळता पातकीची नी बोगस म्हूण मागता आदार करपा बेसांव आशिता जमल्या सम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घ्या उपकारांत तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगोच्यानो एक कुटाम जावन ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती सोम्याक मेळोंक लागीं सरल्या. आयची देवस्तुती आमकां आमच्या बऱ्या उतरां आनी करण्याद्वारी देवाचें राज परगटूंक उलो दिता. जेजू ओपारींनी उलोवन चलत्या जिविताक म्हत्वाचें लिसांव दिता. हेरांतय बक्षणेच्या स्पिरितान आनी बऱ्या कामांनी उदार जावंक आनी पेल्यांची झडती करिनासतना रावोंक आपोवणें दिता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेत आसतना आमच्या बऱ्या उतरां आनी करण्याद्वारी जेजू क्रिस्ताक साक्षी जावंक कृपा आनी बेसांव जोडून घेवया. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावते परी आमी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर पगेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच संस्कार मरये सगळ्या देवता आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां ससनांच्या जिविताक पावो.
Amen. Sumia kakutker, Sumia kakutker, Krista kakutker, Krista kakutker, Sumia kakutker, Sumia kakutker. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकता. येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुझ्या मांडावळी प्रमाणे चलून तुझी शांती आमकां फावो जावं आनी तुझे पवित्र सभेक सवस्कायन तुजी भक्त करूंक मेळो. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सुमे तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतना रजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. हायलयिल्लें सडलें कसरो उरच्या तेच परी मनशाच्या उलोवण्यान ताश्यो सुकी दिसून येतात. कुंभाराचें आयदन बट्टेन घालून परकितात तेच परी मनशाची परिक्षा ताच्या उलोवण्यान जाता. फळां वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळोन येता तेच परी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मन कळटा. मनीस उलोवचे आदीं ताचे वाकवणी करिनाका कित्याक हेच हर एकल्याची परिक्षा. देवाचें उतार हें. देवाचे उडुपकार. सर्वेस्परा तुका दिन वाचूंक फावो. सर्वेस्परा
तुका दिन वाचूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वाचूंक तुज्या नांवाची कीर्त गाजोवंक फावो. फांत्यार तुजो मोग आनी रातीचे तुजे विश्वासीपण वर्णूंक फावो माहोना देवा. सर्वेस्परा तुका दिन वाचूंक फावो. नितीवंत काजरा माडा परी वाडतलो. लेबनानाच्या देवदार रुका भशेन वयर चडतालो. सर्वेस्परा तुका दिन वाचूंक फावो. सर्वेस्पराच्या घरांत रोयलेले ते आमच्या देवाच्या आंगणांत वाडतले. प्रायस्त तरी फळ दितले. सारान बरोवन पाचवे जावन उरतले. सर्वेस्पर नितीवंत म्हूण पासारतले. तो एकलोच म्हजें काडप ताचे तैना कापाट. सर्वेस्परा तुका दिन वाचूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वाचूंक फावो. सांब पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भवा भयणीनो, हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीक आमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. जैतान मरणाक गिळण सोडलें. ये मरणा खंय आसा तुजें जैत? ये मरणा खंय आसा तुजी कोंस? पातकस मरणाचें कोंस आनी नियमशास्त्रस पातकाचें बोळ. पूण आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त मरेपात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. देखून भावानो, तीर रावा, दंडळ नाकात. सर्व काळी सुम्याच्या कामाक लब्धून रावा. सुम्या थंय रावून तुमी काडटात ती वावट केदीस व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडुपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोळबाच्या अनेक बरी संवसारान तुमी परजळटल्यात. जिवीत दिता तें उतर तुमी उबारून धरतल्यात. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्वर तुमच्या सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो. एका कुरड्यान आनेका कुरड्याक वाट वरवेते. ते दोगी कणयेंत पडनात. एकसीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतोनी पूण परिपूर्ण तरबेती जोडिल्लो आपल्या गुरू सारको जातलो.
तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्यात दोळ्यांत असलेलें आडें तुका दिसना कित्याक? तुज्यात दोळ्यांतलें आडें पळयनातल्या तुवें तुज्या भावाक, भावा राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें? खापाट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळा उरवें पारकी येता. कांटेरीचीं अंजुरां काडूंक मेळनात वा सारंट असो दाखो कुंटूंकय मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतलें खोटेपणच भायर काडटा. काळजान कितें बरोवन आसा तेंत मनीस तोंडांत उसारता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, काल संजेर 7 वरांक आमी आराम केल्ली जागरणाची रात आतां पर्यंत आमी सबार नियाळ आमी आयकलात. सबार लिसांव आमच्या जिविताक सुमयान ह्या जगा मरिफात दिला. गितां मरिफात आमी समजून घेतला आनी आमच्या मागण्यांद्वारे तेसावांद्वारे जेजूक आमी आमचें हर एक समर्पण दिलां. आतां मिसल्ल्यांत जागरणाची रात अखेर जाता. मुखार कितें गी म्हूण जागरणाची रात अखेर जाता. आतां कितली जालीं वरां? 5:20 जालीं. दीस उदेलो आनी मुखार कितें? मुखार कशें? मुखार कितें करचें आतां? थोडी म्हणून कसो आतां सगळी रात न्हीद सोडला न्ही, वचून पयलें न्हीद काडची बरी म्हूण. वचून एक पयलें बरी एक न्हीद काडची. तें जालें न्ही. मुखार कितें म्हणलें भोव गरजेचें. त्या देखून आयची वाचपां आमकां सांगतात मुखार कितें गी म्हळ्यार मुखार आमी कितें करीचें? वचून सुवार्ता परगट करीचें. देवसार लागले एका व्यक्तीक जेजून गूण केलें आनी तो बरी मुस्तायकी न्हेसून बरो टिपटाप जावन जेजूला घेवन म्हणलो, हांवें तुजो पाटलाव करतां. जेजून सांगलें, नाका नाका, तुवें पाटलाव करचें नाका. पाटलाव करूंक आपयल्यान की 12 जाणां आसात, उरल्यांक जागो ना. तुका तुजें अनेक काम आसा. तुवें कितें करीचें? तुवें तुज्या घराक आनी कुटुंबादारां लागीं वचाचें. घराक आनी कुटुंबादारां लागीं, सैऱ्या लागीं वचाचें आनी देवान तुका कितें केलां तें तुवें हर एकलें की वांटून घेवंक जाय. म्हळ्यार वचून न्हीद काडची न्ही म्हूण न्ही, न्हिदाचें इल्लो वेळ. ताचे उपरांत आनी मुखार आमी कशें कितें करचें? आमकां कितें घडलें, कितें आमी अनुभव जोडला तें हेरान थंय आमी वांटून घेवंक जाय. म्हळ्यार कितें मोगाचें न्हू? सुवार्ता आमी आयकली, बरी खबर आमी आयकली आनी बरी खबर आमी हेरांक दिवंक आमकां जेजू आज आपण दिता. आनी कसली बरी खबर? बरी खबर दिवची म्हळ्यार केदाळ आमी उलोवचें न्ही. बरी खबर दिवची म्हळ्यार केदाळ आमी उलोवचें न्ही. आमच्या चिंतपातून आराम जाता म्हणटा जेजू. आमी कितें चिंताव तें आमी उलयता आनी आमी चिंतूंक खंयतून मेळटा आमकां. कितें आमी पळयता तें आमी चिंतूंक आराम करता. त्या देखून पळय किर्तनकार म्हणटा, नदर थंय हांगा घाल्यार तुमकां बेन दिसता, सुलवणी मेळटा. तुमची नदर मनशाच्या सक्तेचेर न्ही, बगार देवाच्या सक्तेचेर घालीचे. मनशाक मस्तो असाध्य जाल्यार देवाक हर एक साद आसा. त्या देखून आमी उलयत आसतना चिंतून उलयचें खंय. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवाचें उतर सांगता, उलयतना चिंतून उलयचें. कित्याक म्हळ्यार तुज्या उतरा वरवीं तूं कोण म्हण पारकियात. तुज्या उतरा वरवीं कोण म्हण पारकियात. इंग्लिशान आमी सांगता फेस इज द इंडेक्स ऑफ मायंड. न्ही गे, एकल्याच्या मुखामळ पळयल्यार मोतीन कितें आसा म्हण कळटा खंय. संतोश आसल्यार मुखामळार एक परजळ आसता. बेजाराय आसल्यार मुखामळार ती बेजाराय उठून दिसता. जेजू म्हणटा आमकां भितरतून कितें भायर येता तें भोव गरजेचें. मगाच्यान आमी मोगाचो अनुभव जोडूना जाल्यार
आमी देवाच्या मोगाचो कुटुंबांत आमकां एकामेकाचो मोगाचो अनुभव जोडूना जाल्यार आमी एकामेका मोग दिवंक शकना. अशें आसल्यार आमच्या कुटुंबां जिवितांत तूं एक सुवार्ता जायचें. मोगाची सुरवात तुजेतून आरंभ जायचे. मोगाची सुरवात बोगसणाची सुरवात मुजेतून आनी तुमचेतून आरंभ जायचे. तुमच्या कुटुंबांचे सांदे विंगड जाल्यात की दुसरे दुसरे कडेन आसात की सांगाता आडचें एक साधन तुवें जायचें, तूं जायचें. तशें जाल्यार मात्र हांव आनी तुमी एक सुवार्ता परगट करता, परगट करतले व्यक्ती आमी जाता. तसली कृपा आमी आज मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आज उंडो आनी वायन आमी अर्पीत आसतना मोगाच्या भावनांनी बिणीनो आमचें कुटुंब आमी समर्पण दिवया. कुटुंबांत आसलेल्या हर एका सांद्याक आमी समर्पण दिवया. जशें आमी उंडो आनी वायन अर्पिल्लो जेजो कूड आनी रगत कर आमकां वाडटा, तशेंच आमच्या कुटुंबांत परिवर्तन येवं दी, नवें जिवीत उपजोवन दी. कशें तो देवसार लागलो व्यक्ती नवी मुस्तायकी नेसलो, जेजूचें हजारपण हर एकी बदलावण हाडली. आज आमी नियाळ्ळें मागणें कुटुंबांत सगळ्यांकी सांगाता हाडटा. तें सांगाता मेळ केल्लें मागणें बोळादीक मागणें. तसलें कुटुंबां जिवीत आमचें जावं दी. म्हजी आनी तुमची जिणी एक सुवार्तेची जिणी जावं दी म्हण आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. ती उसारणी आतां आमी करया. सतमंतां देवाक, सरपदवीदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांबावलो, आमकां मरेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस असले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ले मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सरपदवीदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मस्बी करून घेतालो, सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पळय सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बोगसणे कुडीचे जिवनपण सृष्टाचे जिवीत. आमेन. मगळा भावांनो आनी भयणीनो, आमची थोडीं तेसावां तशेंच इगर म्हाजे तेसावां सांगाता आमचे कुटुंबाचे तेसावां समर्पण दिवन भक्तीपणी आतां आमी मागया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक सुवार्ता परगट करूंक गरज आसली कृपा दी म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणें आयक. बाप्पा आमचे मागणें आयक. आमच्या देशांत भास जातकात म्हणलो भेदभाव करिनासतना समेस्तांनी एकामेकाक मान दिवन जियेशे कर म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांनी मागण्याचो स्पिरीत चडय. आमी समेस्तांनी बऱ्या उलोवण्याद्वारे हेरांक मार्गदर्शन दिशे कर म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणें आयक. मिसांव गांवांनी वावुरच्या सर्व मिशनरींक तुज्या आशिर्वादान भर आनी ह्या मिसांव ठाण्यांत वावर करच्या हर एकल्याक बरी भलायकी, संतोष, समाधान लाभय म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणें आयक. येवकरिस्ताचे हे वेदी बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक आनी माया मोगान जियोंक तुजो आधार लाभय म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणें आयक. थोडसो वेळ मौनपणी आमची वैयक्तीक गरजां समर्पण दिवन मागया. दार आनी दयाळ आमची मागणी आयकातय. आमी तुजीं भुरगीं वेदी बोवारी आमी जमल्या. आमच्या काळजाचे अत्रेक उणेपणाचें जिवीत सबार आमची मागणी ते सावा तुका आमी समर्पण दिवन आसा. आमकां जाय आसली कृपा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां हर एकल्यांकी फावो कर म्हण आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सुमिया तुका दिव कितें हांव जावं काणीक म्हजी, हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता, उंडो दाका सोरू देणी तुज्या मोगाची. येसुया तुका दिव कितें हांव जावं काणीक म्हजी, हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता, उंडो दाका सोरू देणी तुज्या मोगाची. मुझे हे जीवन केलाय ते पावन
पवित्र मरुतरान तुझ्या मुझे जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुतरान तुझ्या म्हाका सांबेटोन दिता स्वादीक तुझे सेवेक सोम्या हांव लागता हातां बोटां धरून तुका हाडून येता उंडोदाका सुरू दे तुझ्या मोगाची सोमिया तुका दिवं कितें हांव जावं काणीक म्हजी हातां बोटां धरून तुका हाडून येता उंडोदाका सरू देण तुझ्या मोगाची. म्हज्या मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी अख्ख्या पयसाच्या दावांक सरस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या कळवळ्या बापा, तुजी भक्त करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो वुंडो आनी दाकांचो वायन तोच आमच्या हातांनी घालताय. ताचे वरवीं हे आमचें भक्तीचें इनाम सर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. आमी करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगटता. तीर बरवशान ताच्या महिमेवंतेण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजें स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो. तुका दिन वासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां बसो तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ तसो गोट परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोणावर तुवे आमकां सोडे लाय सोमिया. संसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सर्वणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड नरग सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुलत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाच्या माये संगाती आनी तुजो पोती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थना दीर्घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग्य आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्र्याकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतय आनी रसभट चलयताय ससनांच्या ससनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हे देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजो गवळी
कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पासवो सोरो मेळटात सुमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत सुमी म्हाका आपूण व्हरता सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हज्या जिवाक नव्या सुमी सदां घटाय दिता सारक्यानी नीट वाटांनी सुमी म्हाका सोलून व्हरता सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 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 सडवण दिताल्या देण्यान तुवें आमकां दोशी केलाय जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें हेच जेवणा वरवीं सर्गा तुज्या सश्टांच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं सर पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोडुका. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गाव संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सौम्या तुजो सांगार सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सौम्या तुजो आधार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गाव संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. सौम्या तुका हांव वर्णिता. सौम्या तुका हांव वर्णिता. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भगवान कृष्ण भलायकीचे माये हांव बसो विनंती कर. धैर्य सुक्रा हांव बसोत विनंती कर. तुम्ही समेस्त बडव्यान आणि भक्तान हांव बसोत विनंती करत. भाग्यवान भगवान कृष्णाचे कृष्णाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.